संसाराचो उजवाड तूं प्रकाश फांकयताय शेळयांक पोरो गोवळी तूं हिंडाक तूं राखताय वाटसत आनी जिवीत तूं निजवाड दाखयताय देवाचो पुसड वंडार तूं आमकां सोडयताय
तिने केलें. ताचे उपरांत मंगळूरच्या KMC फादर मुल्लरान श्रीनिवास आस्पत्र तिने थंयसर प्रोफेसर जावन भुरग्यांक शिकोवचें काम केलां. मंगळूरच्या सरकारी आस्पत्र वेनलाक आस्पत्रेंत 5 वर्सां बरो गौरवान्वित मोतीच्या पिडेची डॉक्टर जावन अपुरबायेची सेवा तिने दिल्या. प्रस्तुत फळनीर हेल्थ सेंटरांत ती क्लिनीक चलोवन आसा, सेवा दिवन आसा. युवजनाक, शिक्षकांक आनी विविध रितीच्या टेन्शनांत वत्तडांत ह्या मोतीच्या पिडेंत वळख जाल्ल्यांक वत्तड निवारण करची, ह्या कावन्सिलींग करचें काम ती करून आसा. ह्या बाकी संदर्भार तुमच्या सुमेश संच्या तर्फेन तिका आमी गौरवाचो मानाचो बरो येवकार पाठयता आनी हांगासर डिरेक्टर बाब मुखार येवन तिका फुलांचें जड दिवन ह्या सुबेद कार्याक मोगान स्वागत करतले. ताणें आवाज दिया. डॉक्टर तुमकां गौरवाचो स्वागत. मुकलो वेळ हांवें येदोळसू तुमकां कळयल्ले प्रमाणे बरो संबंध उतो करच्यांत वडिलांचो या आवय बापायचो आनी भुरग्यांचो पात्र ह्या विशीं ती संपन्मूल व्यक्ती जावन तिचो उलोवप आमच्या मुखार सदर करतली. मास्टर म्हाका देव बरें करूं. सो सर्वांक गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. हांवें सेपरेट जावन बसयलां. म्हाका पळोवंक जाय आसलें कोणान चड जोश आहा म्हणून. भुरग्यां थंयगी पेरंट्स आहा थंयगी म्हणून. सो गुड मॉर्निंग. पेरंट्स इल्लीं घट्ट आसात. सो सर्वांक कॉंग्रॅच्युलेशन्स. खुशी भोगता मग तुमकां आज. येस. सो एग्जाम्स लागीं येवन आसात. स्ट्रेस आसा. कितलें शिकल्यार पावना. लास्ट मिनीट चड एनर्जी भरता. तें उरलां हें उरलां आनी शिकोवंक आसा वय की न्ही. पेरंट्सांक चड वत्तड गी भुरग्यांक चड वत्तड. पेरंट्सांक गी मुसून पेरंट्स येवन आसा म्हाका बें दिसता, तकली गुंता, टेन्शन जाता, न्हीद पडना म्हणून, एग्जाम आसा म्हणून. हांवें चिंतचें आतां बरयतात कोण ना परिक्षा म्हणून. खंयची परिक्षा दितात म्हणून आमी न्ही आमची भुरगीं म्हणटात. सो आतां कळटा आमकां की पेरंट्सांकय वत्तड चडला म्हणून. आमी शिकतना आमच्या पेरंट्सांक वत्तड नासलो. आसले तुमच्या माय बाबाक ना न्ही. आजकाल तसो जाला संवसार. सो आजच्या मदगात आयचो टॉपीक आमचे पर्सनॅलिटी आमी कशें बेटर करचें, आमी संबंध कसो बेटर करचो आनी आमी इम्पॉर्टंट. यू आर इम्पॉर्टंट जायत गी. सो लेट अस मूव ऑन. सो ही एक प्राय आमच्या तरणाट भुरगीं तरणाटी आमी कन्नडान हादी हरवे वयसू म्हणटा. सो ह्या प्रायार आमी भुरगीं आनी व्हडीं दोगांयचे मदें आमी एक सँडविच्ड ग्रूप. ह्या टायमार आमची चिंतपां तुर्तान फास्ट डिसिशन्स काण घेता आमी. थोडे फाटी आमचे इमोशनल डिसिशन्स काण घेता आमी. थोडे फाटी आमची वल्नरेबिलिटी म्हळ्यार आमी विगी आमकां मोतीक आयिल्ले भशेन आमी चिंतता, दिसिल्ले भशेन आमी पाती येता. चिंतपाची सकत आमी तितली ताका युजफूल करना आमी. सो वॉट इज सीन इज बिलीव्ड. फिलींग डायजेशन हें बरें उणें आसता. सरता आमच्या बॉडयेंत रितीचे चेंजीस जातात. आमची हायट चडटा, आमची वडावड, आमचे स्कीन चेंजीस, हेअर चेंजीस मस्त आसता चेंजीस. सो हांव पातयता मसून भुरग्यांक इस्कालान शिकयतात, थोडे फाटी ट्रेनर्स येवन शिकयतात. सो तुमकां गोत्ता वॉट आर द चेंजीस हॅपनिंग, बायोलॉजिकल चेंजीस. हे चेंजीस जाता आमच्या बॉडयेंत. आमच्या मायंडी चेंज जावन आसता. आमी विगी इमोशनल जाता. आमची उलोवची रीत चेंज जाता. हाव वी लूक एट अदर पीपल चेंज जाता. सो पयले आमी फ्रेंड्स, बॉय गर्ल फ्रेंड्स आसतल्या. आतां आमी थोडे फाटी कावज येता, ऑपोजीट सेक्सा कडेन उलोवंक कावज येता. थोडे फाटी आमकां लज चड दिसता. सो लॉट ऑफ चेंजीस नासतना आमचे रिलेशनशीपूय चेंज जाता. रिलेशनशिप्सय चेंज जातात. आयदर विथ आवर एल्डर्स, विथ आवर फॅमिली, सिबलिंग्स आनी थोडे फाटी विथ आवर फ्रेंड्स. सो ह्या हंताक भोंवताना आमी एक क्वेश्चन विचारचें आमकांच. आर ग्रेड्स ओनली व्हेरी इम्पॉर्टंट?
सकाळी म्हणतात आर ग्रेड्स व्हेरी इम्पॉर्टंट झापिनांत इज इट द ओनली इम्पॉर्टंट थिंग इन लाईफ येस ऑर नो ब्रेकफास्ट केला लागी ना एक्झाम विचार सद्याक अर्ध्या दिसाक सोडा दिस इज लाईक अ रेक्रिएशन फॉर युअर राईट गे सो एन्जॉय एव्हरी मोमेंट लिव्ह इन द मोमेंट सो एक्झाम आसात परवा टेन्शन करनाकात सो बी हियर दिस इज फॉर द लेसन फॉर युअर लाईफ राईट गे सो रिमेंबर सो ग्रेड्स इम्पॉर्टंट न्ही लायफांत कित्याक हांव हें सांगता म्हणून मागीर तुमकां कळीत जाता सो थोडे फावटी आमचे जिवना विशयन आमचे ग्रेड्स डिसायड करनात थोडीं जाणां ग्रेड्सांत उत्तीर्ण आसतात 97, 98, 99 सो इम्पॉर्टंट दॅट 99.9 म्हणल्यार री एक्झाम बरोवनची भुरगीं येतात म्हजे कडेन 1%, 0.1% गेले म्हणून बट अल्टिमेट डिसिशन्स काडूनचे वा सेंटिमेंटाच्या सिच्युएशनांत वा फॅमिली इश्यूज आसतना तांकां हँडल करूंक 2% मार्क्स मेळनात सो ग्रेड्स आर नॉट दी ओनली थिंग इन लायफ समटायम्स थोडे फावटी आमकां कोणी सांगलें कोणी आमकां खंयचें इमोशनली शेअर केलें म्हाका कशी प्रतिक्रिया दाखोवची म्हाका कळीत आसना दॅट टायम तुमचे ग्रेड्स आर नॉट युजफूल थोडे फावटी तुमची दुसरी स्ट्रेंथ्स असतात मे बी पेशन्स लँग्वेज म्युझिक सो थोडे फावटी ते इम्पॉर्टंट आसता सो एकाडेमिक्स आमचे इम्पॉर्टंट आसना सो वी कॅनॉट क्वांटिफाय थोडे फावटी आमकां कोणी समजनात कित्याक मार्क्स असल्यार मार्क्स विचारतात तूं दुसऱ्यान खंयच्यान हुशार दुसऱ्यान खंयच्यान तुका बरें टॅलंट आसा थोडे फावटी कोणी विचारना सो वी फील लेट डावन नुस्तें नमनेचे इंटेलिजन्स असतात हांव हुशार न्ही म्हणून चिंतचे न्ही थोडी भुरगीं रांदच्यान हुशार थोडी गार्डनिंगांत हुशार थोडी जाणां खंयचेय टेक्निकल कामांनी हुशार सो वडिलां जावन आमी उडास दवरचें आनी आमी तरणाटी जावन उडास दवरचें इंटेलिजन्स डजंट मीन ओनली एकाडेमीक इंटेलिजन्स शिकप मात्र न्ही लँग्वेजी जावंक पुरो नॅचरल इंटेलिजन्स जावंक पुरो म्युझिक हाव वी टॉक कॉम्प्रिहेन्शन इमोशन्स हे पुरा 9 नमनेचे इंटेलिजन्स असतात मनशाक हांगा बसली हांव पाती येता थोडी जाणां मॅथ्सान जावंक पुरो शिकचे म्हणना लेक्का ऑटोमॅटीक येता थोडी जाणांक 9 घंटे ट्युशनाक गेल्यार लेक्का तितलेंत थोडे फावटी आमकां ऑटोमॅटीक म्युझिकाचें ध्यान आसता सो देखून खाली इंटेलिजन्स म्हणटाना शिकप मात्र न्ही आमचे इंट्रस्ट इम्पॉर्टंट खंयच्यान एक पॅशन इम्पॉर्टंट कांय इंट्रस्ट नासतना शिकल्यार तें शिकप खंयच्याकी पावना सो लर्निंग शूड बी इम्पॉर्टंट लर्निंग एंड ग्रास्पिंग सो लव युअर सेल्फ फर्स्ट उडास दवरचें लव युअर सेल्फ एक्सेप्ट युअर सेल्फ एज यू आर आमच्या मतींत डिस्टर्बन्सीस जावंच आसतात आमकां थोडे फावटी शिकूंक जायना कितलें बसल्यार कॉन्सन्ट्रेशन आमचें थंय आसना मायंड डिस्ट्रॅक्ट जावंच आसता आमकां कशें उलोवचें एक कडेन कितले रितीन इमोशन दाखोवचें थोडे फावटी ल्हान विशयान हांव सेंटिमेंटल जाता जावंक पुरो थोडे फावटी हांव बोबाट मारता जावंक पुरो थोडे फावटी हांव विविध त्या नमने त्या टायमार म्हाका तली प्रतिक्रिया दाखोवनूच आसली हांव दाखयता जावंक पुरो मागीर पश्चातापाक हांव वळख जाता जावंक पुरो सो आमच्या बॉडयेंत आमच्या मायंडांत कालेंगी कन्फ्युजन जाता ह्या टायमार आनी थोडे फावटी म्हजे राग दाखयतना हातान असली वस्त मोडटा जावंक पुरो वा हातांत कालें आसल्यार हांव कट करता जावंक पुरो वा कालेंग करता जावंक पुरो रागान थोडे फावटी आमचे एल्युमिनियम गोडरेज कबड आसता ताका हांव धाडयता जावंक पुरो मागीर 2 वर्सां बाद आजची पळयतना उगडास येता म्हजो राग असो आसलो आय वॉज सो इरिटेबल इतलो राग म्हाका कित्याक येता म्हणून सो एंगर डिस्प्ले थोडे फावटी डल मूड ह्या प्रायर मुडीनेस आसता आमी वय गे न्ही मुडी वडिलांक उलोवचें कशें म्हूण कळना आमकांय भोगता मस्त तरणाटी येता डॉक्टर म्हाका कालिंगी मुडी भोगता इंट्रस्ट आसना खंयच्यान ती कोणी कितले जोक्स केल्यार म्हाका हांसूंक नाका आनी हांवें अनलेस आय मेक माय सेल्फ हॅपी आय डोंट फील हॅपी म्हाका बोगोजे हॅपी जावंक जाल्यार मात म्हाका हॅपी करी डॅडी हांसयता मम्मी जोक्स करता धाकटे भयण म्हाका टिकलिंग करता जाल्यार म्हाका हांसूं येनात सो आय फील व्हेरी मुडी आय फील व्हेरी डल आणि आय एम नॉट एबल टू फील गुड अबाउट माय सेल्फ सो कालेंग एक नमून बघता म्हजे विशयन आय एम नॉट फीलिंग व्हेरी हॅपी सो ह्या भायर लव इज इन दी एअर वी विथ द टीम ल्हान आसतना लव विथ गॉड लव विथ पेरंट्स
later on love with friends, and at this age and after this, love will be everywhere. So because of our moods, because of our hormones. Wants and needs. Yes, slide हांवें सरताव घालचें because आमकां ह्या प्रायर आमची गरज्यो खंयचे, आमकां जाय खंयचें आनी म्हाका आशा खंयचें म्हूण कळना. पडली हर एक वस्त म्हाका जाय म्हूण बघता, पूण आमी उडासोरीचे वी हॅव टू कीप इन माइंड नीड्स अँड वॉन्ट्स. ते दोन चार्ट्स तुम्ही शिकताना चार्ट्स असतात न्ही तुमकां, होय की नाही, डिफरन्शिएट and charts opposite. So this is needs and wants. So गरजेचे म्हळ्यार आमकां लिमिटेड वस्तू असतात. वस्तू अति गरजेचे ते नासतना आमकां जिवनांत जायना. So that is needs. आणि essentials म्हणटात आमी, and it can be consistent. ते consistent असतात जिवनांत. पूण wants असतात पळय, मिनिटाक चेंज जातात, सेकंडांक चेंज जातात. आतां हें जाय, आतां तें नाका, नाका तें जाय, हें जाय. सो आमी चंचलता आमची डिसायड करता वॉन्ट्स. मस्त बडी बघता आमी एक अंगडी गेल्यार वे नॉट एबल टू डिसायड खंयचें खाणेंचें म्हणून. मम्मी राखता कावंटरांत, ये पुता एक पटी ये खाण येवन ये म्हणून. आमकां तें खाण येवंक जायना कित्याक आय एम नॉट एबल टू डिसायड वॉट आय वॉन्ट. दॅट इज वॉन्ट. गरजेचे म्हळ्यार एक पेन जाय, पेन्सिल जाय, रबर जाय. सो यू नो वॉट टू चूज ऑन. सो रिमेंबर ऑलवेज, नॉट जस्ट फॉर स्टडीज, जिवनांती मुखार कीप ऑलवेज अ लिस्ट ऑफ वॉन्ट्स अँड नीड्स. तेन्ना तुमच्यो गरज्यो उणी असतात, ल्हान वस्तून तुमकां खुशी पावता, अँड ऑलवेज मिनिमलिस्टीक जिवन इम्पॉर्टंट. आमी कोविडान पळयलां, कोविड आमकां येवन गेलें. कोविडा पयलें एक प्रोग्राम केल्लें पाद्रेबांनी. कोविड आयलें मार्च 22, ताचे प्रोग्राम जावना. सो तुमकां सन्मान करचें. सो यू कॅन इमॅजिन हाऊ मच विथ मिनिमलिस्टीक यू हॅव अचीव्ड, होय की नाही. विथ डिफिकल्टीज आमी शिकल्या, विथ स्मॉल थिंग्स वी अचीव्ड इन कोविड, वी वन ओवर कोविड, होय की नाही. सो दॅट इज वाय वी हॅव टू लर्न एवरी डे टू लिव्ह विथ मिनिमलिस्टीक. इमोशनल चेंजेस इन एडॉलसन्स कळ्ळें जातात. सेन्सिटिवनेस, ल्हान विशयांक रडोंक येवचें, ल्हान विशयांक कित्याक रडटा म्हणून गुंतना ऑटोमॅटीक दुकां येवन जातात. मम्मी म्हणटा बुकसून वास गोतय म्हणून, रडून जालेंत मम्मी अशें म्हणून घातलें पयलें, आतां कित्याक म्हणटा म्हण तेय मोतीक बघता. वाय, कित्याक म्हूण बघता. फिलींग व्हेरी अनसर्टन. फुडार कशें, ह्या प्रायर तो एक्स्ट्रीम असतात. आतां तुमचें एग्जामीन केल्यार अनसर्टनिटी मुस्तो आसता ह्या टायमार. कालें करचें, कालें सिलेक्ट करचें, वॉट टू टेक, वॉट टू डू, म्हजें फ्युचर कशें आसतलें, विल आय गेट, विल आय नॉट गेट, विल आय बी एबल टू डू वेल ऑर नो. सो लॉट ऑफ इश्यूज. पियर प्रेशर असतात. फ्रेंड्स म्हणटा हांव त्या कॉलेजीक येता, म्हाकाय तेंच कॉलेज जाय. फ्रेंड्स म्हणटा ती कॉलेज बरी न्ही, म्हजी ओपिनियन चेंज जाता. सो लॉट ऑफ पियर प्रेशर. मूड स्विंग्स ऑलरेडी उलयले आमी. दिसाक एक 50 मूड असल्यार 24 घंट्यांक 50 मुडी असतात. मॉर्निंग टू इवनिंग मूड स्विंग्स. सेल्फ कॉन्शियसनेस, सेल्फ कॉन्शियस. हांव कशें दिसता कोणना, हांव स्मायल करतांगी, स्मायल करतना कशें दिसता, हांसतना कशें दिसता, हास्या मुखारच रावचें हांवें, चडटा. थोडे फाटी रस्त्यार येताना एक गाडी दिसता, गाडये कडेन एक आरसो दिसता, त्या आरसा कडेन उबें रावन पळोवंक स्मायल कर. खंयची गरज ना, आतां मोबायल आसा, मोबायलांत एक सेल्फी काडून पळोवचें आसता. सो व्हेरी व्हेरी कॉमन दिस इज. सो सेल्फ कॉन्शियसनेस आणि गेटिंग सेक्शुअल फिलिंग्स. सो हांवें म्हळें हार्मोन्स आर एट द पीक. सेक्शुअल फिलिंग्स येवचें, डिस्क्रायब करचें कशें, हाऊ टू फायंड आउट, हाऊ टू इन्क्विजिटिवनेस, क्युरियोसिटी कशें हांवें ॲपार घालचें, वी डोंट नो. सगळे ॲप्स डावनलोड करचे, विडियोज पळोवचे, फ्रेंड्सां कडेन उलोवचें, सिनियर्सां कडेन उलोवचें, थोडे फाटी एक्सपिरियन्स करया म्हणचें. लॉट ऑफ थिंग्स कॅन हॅपन. इंटरपर्सनल थिंग्स विथ बिटवीन द स्टुडंट्स म्हळ्यार कालें एनवायरमेंट तितलें कंड्युसीव ना. क्लासीन म्हाका समज जायना, ट्युशना कडेन समज जायना. पेरंट्सा कडेन रिलेशनशीप संबंद तितलो बरो ना. 6th 5th मुसोर ओके क्लोज असली, मम्मा डाडा गेल्ले कडेन मम्माचो हात दवरूंक जाय, डाडाचो हात दवरूंक जाय. वॉन्ट पेरंट्स इल्लेले आतां ह्या प्रायर मम्मा सांगत आसल्यार इवन आय डोंट लायक, तूं घरा बस मम्मी हांव एकलींच येता, म्हाका मॅनेज करीत, तूं काल्यार म्हाका सांगाता फॉलो करता हेरे कडेन. सो दॅट ऑल्सो कॅन हॅपन. आनी पेरंट्स ऑलरेडी क्वेश्चन करतना आय मे नॉट लायक. सो रिलेशनशिप्स आमचे इल्ले प्रॉब्लेम जाता. रिलेशनशिप्स विथ फ्रेंड्स, with our
बॉयफ्रेंड्स गर्लफ्रेंड्स इश्यूज असतात, फायटींग ते इम्पॅक्ट असता माइंडांत. सिबलिंग कॉन्फ्लिक्ट्स, घरान दोगा तेंगा भुरगीं असतात, मम्मी ताकाच लायक करता म्हूण भोगूंक पुरो, ताका असो टायम स्पेंड करता भोगूंक पुरो, ताजी केस उगयतना मम्मी म्हजे केस उगयतली आतां उगयना म्हूण म्हाका भोगूंक पुरो, वा म्हाका तोंडाक दिना म्हूण भोगूंक पुरो. सो सिबलिंग कॉन्फ्लिक्ट्स very very common. Parents छोटे without their knowledge time spend करूंक सकनात वडिलां वाटो. ओके ती व्हड जाल्यांत याला बिकम बिगर, एक पटी म्हळ्यार जावंक पुरो, मम्मी तुमी बिझी रावा, डोंट कम एंड इंटरफियर, वा तुमकां तुमची गरज ना, इट्स ओके आय विल मॅनेज, गरज पडटा तुमकां विचारता म्हळ्यार जावंक पुरो. सो पेरेंट्स कालें करता ताका स्पेस जाय, ओके गरज पडटा आपयतलो म्हूण तांकां बघता. इमिडिएटली तुमचे मूड चेंज जाता, म्हाका मम्मी जाय, म्हाका डॅडी जाय, डॅडीन विचारचे, डॅडीन सोडीचे म्हाका म्हूण बघता, डॅडी विचारना त्या टायमार. सो तुमकां बघूंक पुरो देर इज लॉट ऑफ गॅप, म्हाका टायम दिनात, आय एम नॉट वॉन्टेड, हांव गरजेची न्ही आतां कुटुंबांत म्हूण मतीक येवंक पुरो. आनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज हांवें कशें आसचें, कालें करचें, नुसतं कन्फ्युजन्स, भायर कशें आसचें, घरा कशें आसचें, सगळीं एक्सपेक्ट करतात म्हजे तावन म्हाका दिवंक जायना. So being practical, being real, very important. ह्या संवसारांत आमी रियल ना. Life is all about removing the A, adding the E. What is it? REEL. Real. So we are in real. So real जावनंत असतात. Real, we don't know what is real. Everything is virtual. इश्यूज ऑफ पेरेंट्स, पेरेंट्सांचे स्ट्रेस असता, जबाबदारी चडल्या, थोडे फाटी पर्सनल टायम मेळना पेरेंट्सांक, टायमच मेळना उलोवंक एकामेका. सो एक नमोन घरांत एक फ्रिक्शन असता, हिटेड एनवायरमेंट असता, तुमचे विशयी डिस्कशन जावन असता, तुमच्या फ्युचरा विशयान तांचे स्प्लिट ओपिनियन असतात, थोडे फाटी फायनान्शियल प्रॉब्लेम्स असतात, तुमकां एक शिकप करूंक जाय तांचे कडेन ताकद आसना. सो डिस्कशन जाता तुमकां इरिटेट जाता, शिकचें गी ह्या विशयान चिंतचें गी काल्यांचें म्हण तुमकां कळना, तांकां कोणा कडेन सांगचें म्हूण कळना, दुसऱ्या कडेन डिस्कस केल्यार फायदो उठयतात, कोणा कडेन डिस्कस करचें, दुसऱ्या कडेन सांगल्यार तांचे ओपिनियन सांगतात. सो लॉट ऑफ इश्यूज आर देर. थोडे फाटी तांचे कुटुंबान समस्या आसूंक पुरो, तांच्या पती वतू या पतीने वतू समस्या आसूंक पुरो. सो इश्यूज बिटवीन द पेरेंट्स कॅन डिस्टर्ब द एडॉलसंट्स एज वेल. दुसरे कसले इश्यूज आसात, थोडे फाटी कर्फ्यू असता. कर्फ्यू म्हळ्यार मस्त भुरगीं म्हणटात म्हजे कडेन, आमकां कोविडान नायट कर्फ्यू ना, आमच्या घरान कर्फ्यू मस्त तेमतान आसा, इतल्या वरार ये, इतल्या वरार जेवीजे, इतल्या वरार यूज करून वचो. सो दीस कॅन हॅपन, यू मे फील कर्फ्यूड. थोडे फाटी गॅजेट यूज करून वचो म्हूण आसूंक पुरो, टीव्ही इतल्यान पळयचे म्हणून, भायर फ्रेंड्स आवट इतल्यान उलयचे म्हणून, स्पिरिच्युअल इश्यूजांत इतल्यान मागचे. मस्त पेरेंट्स म्हणटात म्हजे भुरगो चड मागना, पयलें कितलो हात जोड मागतालो, आतां मागूंक ताका इतलें इंट्रस्ट ना. सो भुरग्यांक बघूंक पुरो की दॅट इज माय लायफ, हांव आयडेंटिफाय करता, आय विल सॉर्ट इट आउट. कोणी म्हाका सांगून वचो मागचें कितलें कालें म्हणून. सो दे कॅन बी अ डिस्क्रपन्सी, असल्या विशयांत थॉट्स डिस्कनेक्टेड जावंक पुरो. इश्यूज अबाउट सेल्फ, म्हजी आयडेंटिटी, हांव कोण, म्हजें अस्तित्व कळ्ळें कुटुंबांत, हांव कोण, म्हजी आयडेंटिटी कळ्ळें, हांव घरांत भुरगो गी, हांव व्हड गी. थोडे फाटी मम्मी म्हणटा तूं व्हड जालाय, तुवें तुजें चिंतीचें आनी तुवें धाकट्या भशेन चिंतीचें, तूं व्हड जालाय म्हणटा. तित मम्मी हांव खंयचें ओपिनियन सांगतना तूं आनीक ल्हान बाबा, तुवें उलोवन वचो म्हणटा. सो म्हज्या मायंडान कन्फ्युजन, हांव ल्हान गी हांव व्हड गी म्हणून. जाता की जायना, जाता की जायना, मार पडना दिशेन पळयतात ते, रायट गे सांगीत. सो मस्त भुरगीं म्हणटात येवन, हू एम आय? Am I small or am I big? When they want, I am big. And when they say, I am small. Who am I? So, तुमच्या भुरग्यांतय हे बरं थॉट्स असतात. थोडी फाटी बुरसोत काडून तांचे कडेन इसारा ती सांगतात. फेअरनेस, थोडी फाटी पार्शियलिटी बघता भुरग्यांक. मम्मी पार्शल असता, डॅडी पार्शल असता, म्हजी सायड काण घेनात, कालेंक केल्यार थोडे फाटी धाकटो भाव उपात करता जावंक पुरो, म्हजी पेन्सिलान स्क्रिबल करता धांवता जावंक पुरो, आनी व्हडल्यान किंकराट मारता. मम्मीन कोणाक आपोवचें, कालेंक केलें रे तुवें म्हणून, वय की न्ही. हांगा बिरमोद भुरगीं म्हणटात हांवें कांय करूंक ना, तो उपात करून धांवलो, नांव म्हजें. सो समटायम्स दीस कॅन हॅपन व्हेरी व्हेरी कॉमनली.
एब्यूज थोडे बटी काल एक भुरगें आयिल्लें चिकोंक ताका कस्ट हिंदी आनी मॅथ्स कस जातात हांव एक कडेन उलयली हांव मागीर ती म्हणटा कालें करचें म्हजे नवरो शिकोवना हांव 10th शिकल्या आमकां शिकोवंक जावना आमची आशा ताणें शिकचें ताणें ताचो फुडार सांबाळचें म्हजी भयणीची भुरगीं इंजिनियर म्हज्या भुरग्यांनी इंजिनियर जायचें म्हणून भुरग्याचे मार्क्स विचारले हांवें हिंदींत 2 मॅथ्सांत 1 कन्नडा फेल केदाळे सोशलांत काय येना सो प्रिंसिपलान धाडला आतां कोणाक शिकयचें हांवें आनी कोणाक समजयचें सो थोडे बडी बापाय म्हणटा तूं जल्मान घातल्यारय बेटर आसलें तूं अशें जल्मोन म्हजें नांव पाड केल्यार कांय फायदो सो मेनी अ टायम्स आमचे एक्सपेक्टेशन्स असतात टिचर्सांचे असतात भुरग्यांचे एक्सपेक्टेशन आसता हांव तुमकां दर्शोवचें न्ही पूण हांवें म्हाका माहिती मेळिल्लें हांवें तुमचे कडेन शेअर करचें भुरगीं थोडी बडी उली न्ही आमकां एक्सपेक्टेशन आसा हांव तेंत करता म्हणून प्लॅन बी सेकंड पार्ट और नेक्स्ट ऑप्शन ना एकच ऑप्शन थंय आमी थोडे बडी मार्क काडल्यात डिसऑनेस्टी व्हेरी कॉमन आमचे थंय डिसऑनेस्ट आसता वडिलांत हांव डिसऑनेस्ट आसता सो कालें करचें म्हूण कळना सो डिसरिस्पेक्टफूल एंड ब्लंट आर वी ब्लंट येस ऑर नो जापिनाच सो थोडे बटी आमी पटक्क करून जाप दिता मम्मी डॅडी काले म्हणटात ना हांव करना हांवें काल्यां करीचें मागीर आमकां बेजार जाता मागीर सकाळ आमी बुक्स दवरता उठोन आमी करता दॅट इज अ गुड सायन दॅट आय एम फिलींग बॅड थोडे बडी ब्लंट जावन उलयता कित्याक आमचे आयडियाज आसतात आमचे ओपिनियन आसतात कोणी म्हाका समजना म्हणून आमकां बगताना पटक्क करून जाप दिता राग सडनली राग येताळे दोर पळयता कानान तावन अशेंच जाता म्हाका पुरा कडेन तावन दोर येता खंय तावन कळना तावन तांबडें आसता उलोवंकूच नाका राग येयल्यार उलयता थोडे पटी उलोवंकूच नाका म्हाका सायलेंट उलय रे मम्मी कुटून दसता उलय सांग म्हणून तर आमी फुट्टा प्रेशर कुकर ओपन जावन ब्लास्ट जाल्ल्या भशेन सो राग पाड न्ही तो एक इमोशन राग पाड न्ही राग येनातलो मनीस ना आनी राग येनातल्यार बरोय न्ही पूण राग इतलोच लिमिटार आसचें रागान थोडे फाटी आमी कालें म्हणटा आमी कालें करता वा दुसऱ्यांक दुखोवचें इतलें राग येवन वचो राग एक्सप्रेस करा पूण राग एक्सप्रेस करची रिती आमी प्रॅक्टीस करीचे डू यू ओन रिस्पॉन्सिबिलिटीज येस ऑर नो येस वी नीड टू ओन रिस्पॉन्सिबिलिटीज फॉर एग्जाम्पल ते एक बारीक बरे गुण या प्रायर थोडे फाटी आमचे घरचें काम जावंक बरो ल्हान हांव एग्जाम बरयता म्हणून हांवें काम करनासर रावंक जायना वय गे न्ही आमी एग्जाम बरयता म्हणून थंय मोबायल आसल्यार आमी पळयना वय गे न्ही 5 मिनटां तशेंच 5 मिनटाचें कलींग काम सेट करचें टेबल जावंक पुरो बुक्स आटी करून दवरचें जावंक पुरो वा काले मनी म्हजें टेबल क्लीन करचें मम्मीन आयदनां दवरल्यान ती जमो करून जाग्यार दवरची 5 मिनिट्स दॅट ऑल्सो इज रेक्रिएशन थोडे फाटी धाकटो भाव आसा ताचें उस्तरान दवरचें वा ताका इल्लें शिकोवचें एग्जामी टायमार थोडे फाटी आमचें काले मनी ताका एंटरटेन करचें जाल्यार मम्मीक इल्लें टायम मेळटा पेपर्स आसात पेपर्स सायड करून दवरचें दीज आर द रिस्पॉन्सिबिलिटीज तुमी करीचे ते जाल्यार काय जाता तांणी पुरपुरचें उणें जाता तो कांय करना तें उणें जाता आयकोनचें तुमी खंय मनी कॉलेजीक वतात फ्युचर भायल्या गांवाक वतात भायल्या इस्कॉलांक येतात कोणें करचें थंय येवन तुमीच करीचें तुमीच सॉर्ट आउट करी तुमचे वस्तू ती येना थंय सो स्टार्ट प्रॅक्टिसिंग नाव इट विल नॉट टेक मोर टायम बट शो युअर रिस्पॉन्सिबिलिटीज आनी जर तर पेरेंट्स मोदे येतात तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी करना जाल्या वेळार तुमी मोदे येतात जाल्यार तुमच्या भुरग्यांचें डेव्हलपमेंट जायना जाल्यार तुमीच कारण मस्त पेरेंट्स आसात न्ही प्राय न्ही व्हडना व्हड जाणां करतलीं तांणी हें करतलीं म्हणून तुमी फाटींग घालतात जाल्यार यू ऑल आर रिस्पॉन्सिबल इन केस तुमचीं भुरगीं मुखार वचून काम करूंक जायना जाल्यार सो उडास दवरा आमच्या भुरग्यांक आमी मॅच्युरिटी दाखोवची मॅच्युरिटी म्हणून काळें तुमी सांगचें न्ही तीं करतात तांकां मन आसतना करतात तुमी सांगूनच रावल्यार तांकां करूंक मन जायना सो आसतावन तुमचीं भुरगीं करतात वय गे न्ही करतात गी ना व्हडल्यान ब्रेकफास्टाक कालें गेलें सकयल खावंक दिवना पाद्रेबान सो यू ऑल हॅव टू डू युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी यू विल डू इट येस सो ओनली गर्ल्स आर आन्सरिंग सो क्रश और हाऊ डू आय मिस्टेक इट पेरेंट्सांक नवें ती स्लायड भुरग्यांनी आयकलां जावंक पुरो थोडे कडेन
सो क्रश इज एन ऑब्सेशन. आता ह्या प्रायर इमोशन चडटात. कालें पळयल्यार क्रश जाता, कोणाकी पळयल्यार म्हाका क्रश येता. म्हाका बघता हें मोग, हें म्हाका हाचे कडेन मोग जाला. आय लव दिस सिंगर, आय लव दिस डान्सर, हे ग्रूप आसा, आय लव दॅट ग्रूप. सो क्रश कॅन बी एनी टायम टू एनी वन, एनीबडी. टिचरा कडेन क्रश जावंक पुरो, एनीथींग सुपरफिशियल ऑफ द पर्सन म्हाका लायक जाता. ताणें मायक धरची रीत, ताणें हातान सिंग करची रीत जावंक पुरो, ह्या टिचरान शिकोवची रीत जावंक पुरो, त्या मनशाचे आउटवर्ड एक्सपिरियन्स म्हाका एक मन स्थगीत करता. आय फील टोटली मेस्मरायज्ड. शिकताना, वाचताना, पळयन करतना म्हाका सगळें तें दिसोंक पुरो. I can go down on my academics, I can go down on my functioning. So, थोडे बटी ते मनीस आउट ऑफ सायट जाता, दिसना तो मनीस. ताचे मनशाचे व्हिडिओज उणे जाल्यात, रील्स उणे जाल्यात, तो मनीस दिसना जावंक पुरो. म्हजो बॅचमेट जावंक पुरो, तो ट्युशन मेट जावंक पुरो, तो दुसऱ्या कॉलेजीक गेलो. I may forget him eventually. So, crush is such feeling. Infatuation, crush. I like that person. So, everybody, a short-lived relationship can jata. We want to have a partner. Recently, Tishila, Kasargod iskala gille ka iskana. Te burgi bosele 60-67 burgi asle 9th and 10th achi. Around 67 and 30 people had relationships. आणि म्हणतात माझ्याकडे की त्या रिलेशनशिप जाय म्हणून विचारताना वी वॉन्ट टू हॅव अ पार्टनर, वी वॉन्ट टू हॅव एन एक्सपिरियन्स, वी वॉन्ट टू शेअर विथ समबडी. शेअर करूंक कोणी नात. सो आय वॉन्ट अ पार्टनर. आम्ही ऐकला पार्टनर असल्यावर पुरा शेअर करियेत म्हणून. सो डू नॉट get misconstrued that partner asche sharing akmat. You can share with your friend, you can share with a senior, you can share with someone who's genuine. ह्या प्रायर मुस्तूर डिफिकल्टीज असतात बिकॉज तुमकां गोत आसा यू नीड टू बी फोकस्ड. थोडे क्लासमेट्स तमाशे करतात, एबा तुमकां गांधी घे म्हणून तुका कोणी नात, फ्रेंड्स, गर्लफ्रेंड ना, बॉयफ्रेंड ना, गुड फॉर नथींग. मुसोरे करूंक पुरो. थोडे पटी बघूंक पुरो दॅट आय नीड समवन टू टॉक टू, आय नीड हॅव अ स्टेटस सिंबल, शो ऑफ करूंक थोडे पटी जाय. आय नीड टू पुट अ स्टेटस सिंबल, आय एम नॉट सिंगल एनी मोर आसूंक पुरो. समटायम्स आय मे फील that I need to be fit with my friends. माझ्या ग्रुपान सगळ्यांकी पार्टनर असत, म्हाकाय जाय बघूंक पुरो. सो आय ट्राय टू कंपेअर माय सेल्फ विथ अदर्स. वॉट आर द डिस्ट्रॅक्शन्स तुमकां गोत आसा. एनी टायम वेन यू हॅव अ रिलेशनशीप आमचे परफॉर्मन्स उणे जाता. ते मात न्हय आसता, भायर खेळोंक मन जायना, फ्रेंड्स जावन टू ग्रुपान मिंगल जावंक मन जायना. कित्याक ताजे विशीं चिंतूंक म्हाका एक सुरें बसूंक जाय. रुमान बसता, न्हीद पडना सोमा, बूक आसना. So मुझे हेल्थ इपार्ट जाता. And remember, not just that, breakup जाल्यार, ह्या प्रायर breakup जाल्यार तुमचे effects will last longer. The after effects are longer. It is my experience. मुस्तू भुरगीं आसात, PUC येतात, 10th येतात, 8th breakup जाल्यार, 9th जाल्यार 10th जाल्यार तांकां उडास वचना. They feel inferior. ट्रस्ट इश्यूज येतात. आय फील इन्फिरियर बिकॉज म्हाका बगलेंगी म्हाका कोणी मनी मोग करता. फर्स्ट टायम म्हाका लव जालें पूण तें ब्रेकअप केलें ताणें. आतां म्हाका कालिंगी जाता, हांव कोणाक पळोवंक शकना, कोणाक उलोवंक शकना, कोणी लागीं जाल्यार म्हाका धांवंक जाय. कॉन्फिडन्स ना, कोणाक पातयेचें म्हूण कळना. सो दीज थिंग्स कॅन हॅपन ॲट दीस एज. सो रिमेंबर, relationships have an age. You can have relationship probably when you are totally bloomed. आता एक तुम्ही बोंगो आसले भशेन, फुलाचो बोंगो सोबीत, just about to bloom. So do not harm yourself with this mentally or physically. So problems are all around. म्हाकाच कितें समस्या म्हणून हांवें चिंतचे न्ही. थोडी राग येता, बेजार जाता, इमोशनल जाता, स्ट्रेस भोगता, रडोंक येता. ऑल दिस इज कॉमन. सो ट्रस्ट इश्यूज कॅन कम अप. कोणाक पातयेवचें? मम्मीक पातयेल्ली हांव मम्मी कडेन शेअर केल्लें पूण मम्मीक डॅडीक सांगलें. थोडे पडी बघूंक पुरो, डॅडीक विशय पुरो शेअर केल्लें, डॅडीन सगळ्यांक सांगलें, ग्रुपार घालें. कजन्साक सांगलें हांवें, कजन्सांनी दुसऱ्यांक सांगून सगळ्यांक कळयलें. फ्रेंडशिपा भशेन म्हाका एक गर्लफ्रेंड आसा म्हणून हांवें कोणाक सांगिल्लें, ताणें सगळ्यांक सांगलें. सो थोडे पडी ट्रस्ट इश्यूज आमच्या ह्या प्रायर येताना आमकां फ्युचरांत कोणाक पातयेवचें, कितलें पातयेवचें म्हूण कळना. आनी ट्रस्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हें पातयेणी जिवितांत मस्तू गरजेचें. आजकालचे संबंध मस्तू समस्या जावन आसात जिवितांत.
कॉलिग जावं भाऊ भयणी वट्टू ट्रस्ट इश्यूज येवन आसात कित्याक आमच्या ल्हानपणांत आमकां ट्रस्ट इश्यूज जाल्यात जावंक पुरो कोणाय कडेन सो आमकां कोणाय पातयेवंक जायना कोणी म्हाका धोका दिला जावंक पुरो कोणी म्हाका चीट केला जावंक पुरो सो आय फायंड इट डिफिकल्ट टू ट्रस्ट इन द फ्युचर उडास तोरा ह्या पर्यंत चूज युअर फ्रेंड्स वायजली टॉक टू समवन whom you trust तुमच्या विशयी सगळ्यांकी सांगायची म्हण गरज ना कित्याक यू डोंट नो हू विल ब्रेक युअर ट्रस्ट सो इट बिकम्स जनरल दॅट people break my trust. So remember, trust is very easy to break, difficult to get. Addictions. So तुमकां गोता आसा आमच्या दक्षिण गोंयांत एडिक्शन सट्टे आसा पण मोस्ट इम्पॉर्टंटली इट इज अ गॅजेट एडिक्शन मोबाईल एडिक्शन्स आमी सफर जाता तातूंत खंयची एडिक्शन सुलभ गांजा जावंक पुरो अल्कोहॉल जावंक पुरो स्मोकिंग जावंक पुरो खंयचेय आमकां सोडोवंक सुलभ एज डॉक्टर्स बट इंटरनेट एडिक्शन मस्त कश्टांचे एस्पेशली गेम्स रील्स यूट्यूब एडिक्शन्स आनी गेमींग तुमकां गोता फ्री फायर जावंक पुरो पबजी जावंक पुरो हे विशय आमकां मस्त कस जातात एस्पेशली म्हाका गोता शिकोवंक आसा हांव चिंता हांव एग्जाम येतना हांव तें पुरो सोडटा हांव शिकता जायना तूं एका वेळार एडिक्ट आसाय जाल्यार तुका जावंकूच जायना मोबायलाक हांव पयस रावंक तुका एग्जाम टायमार कट डावन करूंक मस्त कश्ट सो टायम लागीं आयला तुमचे मोबायल यूज उणें करा ट्राय करा टू ग्रेड युअर सेल्फ अँड तुमी प्रॅक्टीस करा इंडिव्हिज्युअलिझम व्हेरी इम्पॉर्टंट कॉन्सेप्ट हांव कोण म्हण चिंता येतो म्हजी आयडेंटिटी काल म्हण चिंता येतो सो तुमचे स्ट्रॉंग सेन्स ऑफ सेल्फ कॉन्फिडन्स बेटर करूंक ट्राय करा तुम्ही आयडेंटिटी क्रिएट करा आता आज पळय तुम्ही बरे शिकल्यात तुमकां कोणी फोर्स करूना तुमची गिन्यान तुम्ही यूज केलें आनी तुमी हांगा बसल्यात आमच्या जिवितांत आमी कोण आमचें अस्तित्व आमी क्रिएट करचें आमींत दुसरी कोणी क्रिएट करूंक जायना सो ऑलवेज ब्रश युअर सेल्फ पॉझिटिव्हली तुमचे टॅलेंट्स एसेट्स तुमीच फायंड आउट करा no use nothing I am good for you are good for something find out what it is only you will know what you are good for तुमचे सेल्फ कॉन्फिडन्स सदांय बूस्ट करा आज वाचूंक जायना नो प्रॉब्लेम फाल्यां बेटर डे मे बी टुडे इज नॉट अ गुड डे टुमॉरो इज अ बेटर डे सो डोंट गिव अप तुमकां इंडिव्हिज्युअलिस्टीक एटिट्यूड ना जाल्यार ऑलवेज यू वॉन्ट इन ग्रुप्स म्हणल्यार यू स्टार्ट बिकमिंग डिपेंडंट ऑन युअर फ्रेंड्स थोडी बडी आसात मम्मींत जायची एग्जाम हॉलांत आय नीड माय फ्रेंड ऑल द टायम ते एकले वचूंक जायना आय डोंट नो आय एम नॉट कॉन्फिडंट मस्त कस जातात सो क्रिएट अ सेन्स ऑफ इंडिव्हिज्युअलिस्टीक एटिट्यूड्स इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर युअर प्रोफेशन फॉर युअर रिलेशनशीप अँड टू टेक डिसिशन्स मम्मी डिसिशन काण घेचे म्हण मुसतना म्हणटात हांवें कालें करचें म्हण मम्मी काण डिसिशन डॅडी चिंतो दी म्हाका गोतूना इंत भुरगीं प्रोफेशनल कोर्साक वयताना सेकंड इयरान पडले तक्षणा म्हाका गोतूनातले इतले डिफिकल्ट मम्मीन आनी डॅडीन सांगलें म्हण हांवें घाण गेलें म्हण येतात सो मुस्तपटी मम्मी डॅडी म्हणटात म्हाका गोतूना ताणें सांगलें तूं काण घे डिसिशन हांवें काण गेलें आमकां गोतूनातलें डॉक्टर आतां इतले 25 लाख 50 लाख बरोवंक आसा ताणें कोर्स क्विट केल्यार हांवें कालें करचें सो रिमेंबर टेक युअर डिसिशन्स दे वील हेल्प यू दे वील बी विथ यू Don't say to me chinta okay manan sit think decide they will sit with you as your support system what is this slide read it loud I can't hear you I am and what is the next thing yes I am important don't run away what is happening आजकाल आमचे उद्वेग चडल्यात अनसर्टनिटी चडल्यात कालें करचें म्हणून कन्फ्युजन एक नमून प्रेशर कुकरा भितर घाल्ल्या भशेन बोगाप दोन तोंडी पळयतना पुरो धांवतात रेसान आसात हांगा पेरंट्स सांगात रेसान धांवल्या आनी टिचरांय धांवतात एनवायरमेंट केदाळे बिसी एंड बिसी बोथ सो कालें करचें म्हूण कळना मस्तपटी भुरग्यांक बगता लेट मी रन अवे सो आमच्या देशांत हें सडलां लगभग 12,000-12,500 भुरगीं तुमच्या प्रायेची आत्महत्या गोळोक जावन आसतात तुम्ही न्यूजपेपरार वाचल्यार तुमकां कळटा वयगेने एवरीबडी डजंट नो वॉट टू डू नेक्स्ट सो एक नमून हेल्पलेसनेस वर्थलेसनेस आय एम गूड फॉर नथींग तरी पेटी हांवें घालें म्हणा जावंक पुरो घरा
माझी मम्मीक हर्ट केला. आय हर्ट बिकॉज ऑफ मी माय मदर इज अपसेट. म्हजी धर्मान म्हजे डॅडी घेतले कस्ट. म्हजे धर्मान डॅडी घेतलो डबल ड्युटी करता, ओटी करता, बायल्या गांवांत गोळटा. म्हजे धर्मान कश्ट जातात सगळीं. हांव कांय करूंक जायना. म्हाका 50 मार्क्स मेळटात, 45 मेळटात. हांव प्रेजेंट ना. हांव नातल्यार बरें. थोडे फाटी बघता म्हजे हांव कोण म्हूण कळना. म्हजे फ्रेंड्स तमाशे करतात, म्हाका कालें चिडयतात. सो हांव काले मनी करता, म्हाका वाचूंक नाका. थोडे फाटी बघता हांव एकसूर आसा आनी मस्त भुरगीं गॅजेटा वरवीं एकसुरी बसतात, रुमांत लॉक करून बसतात. एंटरटेनमेंट कितलो वेळ तशेंच. एंटरटेनमेंट फोन, हाऊ लॉंग कॅन यू यूज इट? यूल गेट बोर्ड वन डे. नथिंग इज गोइंग टू बी ग्रेट. So most YouTubers, most social media activists, they also are committing suicide because content is getting empty. That was my identity. I was known for that. I don't have any other hobbies. So who am I? Lot of things can happen. So remember, polish every facet. Have multiple plans. Never give up. थोडे बटे राग. पोर एक ब्रेस्तर एक भुरगो ICU एडमिट आसा. ताणे हात कट केला. ही वॉज गिविंग एग्जाम्स, प्रिपरेटरी एग्जाम्स. आनी ताजें एक्सपेक्टेशन आसलें हांव लास्ट मिनीट शिकलां 2 म्हयने पुरो म्हणून, मार्क्स बरे येवनात. सो मम्मीन सांगलें कालें पता, वॉट इज दीस? तूं अरे पडी सारताय, तुका बायक दिता म्हणून हांवें तुवें कित्याक केलें? ही कट इज आर्म. राग आयलो ताका. मम्मीन तशें कित्याक म्हळें. So I said, what did she say? She said, हांवें दिता म्हणलें बायक. That means mom will not give me a bike. So आमी रागान तीर्मान करता. आमी रिडींग बिटवीन लायन्स करता. मम्मीन सांगो ना, मम्मीन सांगलें हांव दिना बायक ना. बट वी स्टार्ट थिंकिंग, deducing, maybe she said that, maybe she meant that. So आमी ओवर थिंकिंग नुसतं करता. समटायम्स आमी एक सबस्टन्स काडून घेता जावंक पुरो. थोडे फाटी आमी गेम्स खेळटा जावंक पुरो. गेम्स खेळटाना सम चॅलेंज असतात. मोस्ट चॅलेंजान सांगतात आमकां, इफ यू डोंट विन यू डू दिस, you do that. Many a time we see recently suicides because of challenges. Why? Because we don't know. We give in to that. आमी बोलता कोणाकडे शेअर करूंक वचना. आमी जोर करता कोणाक सांगचें म्हणून. So remember, there are people to listen. आमी आयकूंक मनीस आसात. So don't give up. Don't never give up. Career. ही सिडी पळयतात न्ही तुमी. So career and self both are important. खंयची एक चड इम्पॉर्टंट न्ही. But self is also more important, we can say. But without a good career, without a good future, we feel very, very insecure. How can we cool our nerves? Ata exam येवन आसा, I am very tensed. So believe in yourself. तुम्ही शिकल्यात, बरें शिकल्यात, तुमचेर पातया. Don't try to be perfect. नुसतंपटी आमी दुसऱ्यांक कंपेर करता. ताणें अशें वाचलां, हांव अशेंच वाचीचें. तुमचे मेथड्स चेंज करनाकात. आनी पेरंट्सांय सांगून रावनाकात सद्याक. तांकां सद्याक आतां लेट देम बी. लास्ट दीस आयल्यात लागीं दे वील हँडल इट. डोंट कीप थिंग्स बॉटल्ड अप म्हळ्यार कालें. भितर जमो करून दवरचें न्ही. ते दांगणेन घाल्ले गुर्दी उसळटा. एक दीस उसळटाना प्रेशर सट्टा. तुमचे टाइम, स्टडी टाइम दवरा. मस्तूने टाइम, मस्तू चड टाइम बसून वचनाका. थोडी भुरगीं चेरार बसले 16 घंटे 17 घंटे बसतात चेरार. आय डोंट नो ते चेर शिकता की तुमी शिकतात कळना. एका मनशाक इतलोच वेळ शिकयत, ताजे की चड वेळ बसून वाचूंक जायना. उठनाका थंय तावन म्हणटा थोडे फाटी पेरंट्स. बसून करचें घालें. सो स्टडी फॉर सम टाइम. एक वॉक करा, ग्रीनरी पळया, नेचर पळया, पाटयेवन बसा. Learn to take breaks in between. जायत घे. Maintain a good lifestyle, healthy lifestyle. सकाळी ब्रेकफास्ट करचें, वेळार उठचें. एग्जाम जाल्या उपरांत मेंटेन दॅट लायफस्टायल. इन्फॉर्मेशन, करेक्ट इन्फॉर्मेशन काडून घेया. गुगलांतून इन्फॉर्मेशन हरे पटी करेक्ट आसना. हें तुमकां मात न्ही, तुमकांय. भलायके विशयन जावंक पुरो, करियरा विशयन जावंक पुरो, आनी खंयच्या कंपनी विशयन जावंक पुरो, कॉलेजी विशयन जावंक पुरो. खंयची माहिती इंटरनेटान आयिल्ली सगळी सारकी न्ही. कित्याक थंय माहिती कोण दिता तें इम्पॉर्टंट. तुमचे सोर्सेस कोण म्हूण पळया. सोर्सेस थोडी फाटी रॉंग असतात, इन्फॉर्मेशन रॉंग असतात. ताका फसवून पडनाकात. आनी लीव प्लेंटी ऑफ टायम टू रिवायज. तुमचे प्रिपरेटरी जावन आसात. So like getting enough time to revise. भुरग्यांक एक बडी exam मूग जाता म्हणून जाला न्ही गे. I just want to finish it off. कित्याक pressure is there, it's building up.
Stay focused. Okay? Stay focused. Distractors must asat. 2-3 preparatory म्हणताना distractors येतात. So potting alnakat. Tomorrow I will study. आज break काढून घेता. No. Finish today's work today. आणि not to get carried away. नुसतं भुरगी म्हणतात आता take this course, that course, don't take that, the scope, don't get carried away. चिंता बसा, डिस्कस करा, सगळ्यांक आपया तुमच्या घरच्यांक आणि डिस्कस करा, तांचे ओपिनियन काढून घ्या. फायनली फॉलो वॉट युअर हार्ट सेज. These are eliminate your distractions म्हणून ये. Lot of times I get distracted with the mobile. I want to see it. I want it. कालिंगी एक बघता. I want to listen to music. Music काक मात नाही असता. Then I start going into other things. If you are okay, 10 minutes म्हाका पळोवंक जाय, 10 minutes तूं self systematic आसाय, okay. But तुका सोय ना, तूं मोव कर, एक 10 मिनटांचो 10 घंटे यूज करते जाल्यार don't use it. Accept the way you are. दुसऱ्या भशेन जावंक शकनाकात. ताणें इश्ल्यान पोनी घालें, हांव इश्ल्यान पोनी घालता. ताणें हें ड्रेस घालना, हांव अशेंच घालता. Don't follow. Be yourself. Be real. And learn to adjust with your new changes. मस्त चेंज जाता भितर. Changes accept करा. Adjust with your change. It will be easy to adjust with others. तांचे adjust जावंक तुमकां सुलभ जाता. तांचे ideas, opinions are because of the experience. ती सांगतात, सजेशन दितात. You take it, listen to it. But follow ultimately what you're supposed to do. सगळे आयकून फॉलो कर म्हणून सांगिना. But listen to them. ते तुज्या कालार, that's आमच्या कालार अशें जायना, तें पण आमकां सांगनाका. No. Sometimes listen. It may make a difference. And remember, others may say, you do be like me. Follow me. You'll be different. Don't do that. Keep your identity intact. तुम्ही कोण, you are beautiful as you are. Don't change your identity. Be grateful. नुसतं पटी आमकां उडा सोरना. Gratefulness म्हणा कालें. I think again I can give you example of COVID. आमी कोविडान तावन भायर आयल्या, उरल्या, हांगा आयल्या. So we beat that COVID. So we should be grateful. We should be grateful to our parents. We should be grateful to God. That is a different thing. But be grateful to the people who are taking care of you, your teachers, your guides, your mentors, seniors. कोणी जावंक पुरो. Bus servetana, conductors, drivers, they're taking care of you. Be grateful. Be grateful for the people who organize this. So if you cannot know, कशें grateful जावचें? हांवें कशें, म्हाका गरज ना. एक काम करा, तुमचे पल्स पळया. ते पल्स बीट जाना तुमकां कळटा. Yes, I need to be grateful. Because the gift of life is something very, very, very precious. So, as a caring child, I mean, कालें करी येता. थोडे parents सांग वाटो time spend करा. ओट्टूक जेवा. टेबलार आडा जेवण सगळ्यांक ओट्टूक बसून उलोवन जेवा. That is very important. Family ओट्टूक बसून जेवचें, जोक करचें, तमाशे करचें. थोडे फाटी आमचे प्लॅन्स करचे. Manage your plans well. Okay, discuss करा. तांची भुरगीं जावन उरा. तांकां कशें विश आसता थोडे फाटी. तांकां आशा आसता, मम्मीक आशा आसता, सांगाता वचूंक मार्केटीक. ओके, नाका म्हण नाका. सांगाता वच मम्मी वटू. You feel good. At that moment you may feel very angry. मम्मी का लाग आपयता म्हाका अरे फाटी. It's okay. Maybe half an hour she'll be very happy. You can share something with her. कालिंगी मिरेकल जावंक करता घडयेक. डॅडी आपयता. कालिंगी बिझी आसा डॅडी, पंप समा कर. ऑफर कर. 10 minutes तुजे वेस्ट जायनात. Dad, you have to time spend केलें. You learned a new technique. ते कशें समा करचें म्हणून तूं शिकलोय. पण सकाळी डॅडी ना, खंय आसा, पयस आसा. मम्मीन कोणाक आपोवच्या बदलाक तुवें तें केलें तें काम. So you learned something new. Remember, media use आमी उणें करया. Instead of that, let us spend a real time, not a virtual time. आनी पेरेंट्स outings. खंय म्हणी फ्रेंड्स आवटू येताय. हप्त्यांत एक पेटी फ्रेंड्स आवटू, एक पेटी मम्मी डॅडी खंय म्हणी व्हरन आउटिंगाक. खावचें मात न्ही. हें काडून दी, तें काडून दी. रादर यू जस्ट टेक देम आउट. बीच सायड ओटूक बसचें, उलोवचें, हांसचें, तितल्यान पावता. पेरेंट्स, तुमची भुरगीं व्हड जावन येतात. ही प्रायर मस्त चेंजीस असतात. सो हांव अशें आसतना अशें आसतलीं, ह्या प्रायर हांव अशें आसतलीं जायना. आमची प्राय, तांची प्राय, वातावरण, मिडिया, विंगड रितीचे चेंजीस आसात बोवारी. सो देखून तांचे सद्याक आतां रिलॅक्स्ड एनवायरमेंट जाय तांकां.
तांकां जाय शांत, तांकां जाय समाधान वातावरण. इल्लें टेन्शन आसता आतां एग्जामीच्या विशयन, फ्युचरा विशयन, तांकां समाधान करा. डोंट वरी, मुखलें मुखार पळया. डोंट वरी म्हूण आसचें. तुमी टेन्शन, तुमचे उद्वेग प्रोजेक्शन करचे नाका, तांचे दाखोवचे नाका. थोडे फावटी तुमी चिंतात हांव रुमान टेन्शन करता, तांकां कळना म्हणून. तुमची भुरगीं तुमकां पारकितात. भुरग्यांक तांचे आवयचे इमोशन्स कळटात न्हू? येस ऑर नो? सो तांकांय कळटा मम्मी कशी बघता, मम्मीचे मुखार टेन्शन आसा की ना म्हणून. थोडी भुरगीं बागेर येतात. हांवें पेरंट्सांक उलयलें पण भुरगीं येवन सांगतात मॉम इज व्हेरी टेन्स्ड, मम्मीक मस्त टेन्शन जाता. मम्मी केलें सांग अशें टेन्शन करनाका, म्हाका बेन दिसता मम्मी टेन्शन करतना. सो तांकांय हुस्को आसता पूण तांकां दाखोवंक नाका. भुरगीं केदाळे दाखयनात, तांचे इमोशन्स दाखयनात, तांकांय मोग आसा. सो रिमेंबर, तुमकां केअर ना, तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी ना, तुमकां कांय फिकीर ना म्हणून तुमी अशें सांगचें न्ही. थोडे फावटी तांकां खेळूंक जाय, भायर वचूंक जाय, एक वॉक करमेचें भुरग्यां वांगडा 10 मिनिटां 20 मिनिटां एक रावंड मारा. सो तांकांय बेटर भोगता आनी रिस्ट्रिक्शन्स दवरनाकात. इतलेच वरां 7 वरार घरा पावचे, 7 वरार उबे रावन आंबोरी म्हणचे, 7 हात जोडीचे, नो. इल्लें फ्री रावा, बी फ्लेक्सिबल. इल्लें फ्लेक्सिबल जाया, थिंग्स कॅन चेंज. एंगेजींग विदिन द फॅमिली इज इम्पॉर्टंट. एक्सरसाइज करतात गी, बोटांक मात एक्सरसाइज न्ही आजकाल. सो भुरगीं आमची काउच्ड पोटेटो जाल्यार आमचे पर्यंत, आमकांय ना एक्सरसाइज, तांकांय ना. सो एक हप्त्याक 4 पाटी मनी एक वॉकाक वयचें, 30 मिनिटां 40 मिनिटां वॉक करचें, भुरग्यां वांगडा वॉक करचें. टायम स्पेंड करता, आमचें उलोवणय जाता आनी न्यूट्रल टॉपिक्स उलोवचे. कितलें शिकलाय, कितलें उरलां, ताचें कशें शिकोवन जालें खंय आनी कालें घाण येताय, हें पुरान न्ही. टॉपिक्स न्यूट्रल. एनवायरमेंटा विशयन कितलें जाय तितलें उलोवंक आसा. सेल्फ रिलायन्स, रिमेंबर. टायम मॅनेजमेंट. टायम सगळ्यांक 24 hours, कोणाय 25 hours नात. सो लर्न टू मॅनेज युअर टायम. हातान आसलो टायम वेळ पाड करनाकात. कश्टांचें काम आतां मुग्दोवचें. मुग्ध जाल्यार आपण टीक करचें, लिस्ट करचें. हर एका मनशाचें लिस्ट इम्पॉर्टंट. वडिलांकी सांगचें हांवें लिस्ट दवरा, तुमकांय सांगचें कीप अ लिस्ट. वेन यू फिनिश टीक इट ऑफ. टेन्शन जायना. थोडे फावटी पाटींग घालची सवय फाल्यांक करता, हें नाका म्हाका कसो जाता फाल्यांक करता. डोंट डू दॅट. फिनिश ऑफ टुडे अँड मेक द मोस्ट डिफिकल्ट, मोस्ट इम्पॉर्टंट टास्क्स फिनिश टुडे. Easy tasks you can do it tomorrow. Right? Can you be productive? आम्ही बसून वाचताना इतलो घंटे वाचचे म्हणून चिंती नाका. Maybe half an hour I am productive enough. So not required. Longer duration doesn't mean you are studying too much. म्हजो पूत कितलो वेळ बसता, that's not important. It is important to be sitting there, maybe 20 minutes, 30 minutes, being productive is important. आणि एक बाउंड्री सेट कर घरा. हो जागो वाचचो, वो जागो बसचो, वो जागो खेळचो म्हणून. सगळ्यांनी सगळ्यांक काम करूंक जायना. यू कॅनॉट सिट इन द टेबल, तेंत खावचें, तेंत बसचें. एक मम्मी म्हणटाली न्हावूंक बाथ टब जाल्यार तेंत वाचूंक हा म्हणून. कित्याक ताजे रुमांत जेवणची वस्तू, खावचे वस्तू, खेळची वस्तू, मोबायल, फोन पुरो एकच बेड्डार आसा आनी बुकां वयर तो न्हिदता. That doesn't happen. So you have to have a different station and you too be flexible. इतलेच मार्क्स जायचे म्हणून बसनाकात. Study hard, do your best, rest is left to God. You are believe in God, no? So believe that you do your best. Result is not in your hand. Sometimes time matters, the person who corrects also matters. So remember, keep a plan A, plan B, plan C. Life on 3 plan andoriche. थोडे फावटी नाका जाय चिन्ह येतात. If I don't, I may quit. Don't say that. Remember, thoughts may come. चिंता येवंक पुरो. बसया, मम्मी डॅडी उठ बसा, सांगा. खाली नेगेटिव्ह बघता, कोणाकडे उलयचें बघता, कावन्सिलिंगाक वचचें बघता, उलया. तांकां आतां एक अवेअरनेस आयला. दे ऑल्सो विल हेल्प. प्रेयर, इट नर्चर्स. प्रेयर म्हळ्यार हरे बडी आमी वचून इगर्जेकच वचचें म्हणना. Maybe I may sit somewhere, sit and converse with God. Before starting your day, before starting your work, sit for 10 minutes or maybe 5 minutes. Sit and talk to God. अशेंत हात जोडीचे, अशेंत म्हणून सांगना. Remember, our God is someone who listens to us. So let us talk, let us give all our
tensions, worries, ourselves to Him. Let us say that, okay, let me do it. Everybody must peace melter. It is my personal experience. That you give your surrender together, everything gets better. Sometimes we don't know the purpose. Ami kalya karta muna. So sometimes you can find purpose in prayer. So my last take-home slide for today. Okay? So what are the things? Am kale amche tarnat pornar, ami kale pura, amka bogong puro, amka kale zaung puro, amka kashe asong puram kalna. So eka gadiyan amka kashe situation yung puro. Todepati amka ek kedale bezar bokta. Todepati amka ganche imkoro mon zaina, am unhappy kedale. Amka mood swings येऊन असतात कंचे प्रेजन म्हणून बघता काही म्हणे दावी अंगुड्यावर असून बसया एकलोत असता बेटर म्हणून बघता नाका जालें चिन्ना देवाविशयन वांजेलाविशयन आमच्या अस्तित्वाविशयन नेगेटिव्ह लाईफाविशयन येऊन पुरो जीवन नाका म्हणून बघूंक पुरो क्लिनिनेसाविशयन येऊन पुरो अंगात असं जे हात मेळे जाले गलीज जाले हात धुयचे हांवें घडये घडये नॉब्स चेक करूंक पुरो स्विचेस चेक करूंक पुरो एक बडी चेक केल्या पावाना घडये घडये चेक करूंक पुरो थांबून म्हजो टायम वेता हात चेक कर थोडे बडी नानयेंत हांव घडये घडये हात धुवंक पुरो थोडे बडी खंय गेल्या कडेन अशें करता हांव मात्र 2 पिटी समाज हांव ना 3ऱ्या पिटीन करता हांव आनी डाउट्स येतात मोतयेंत थोडे पटी आमच्या हेल्था विशयन आमकां डाउट्स येवंक पुरो कोंकणी काडटाना कोवीड गी हांगा चेस्ट पेन आसतना हार्ट अटॅक गी आणि स्ट्रोक गी गूगल चेक करूंक पुरो सो आय एम बी व्हेरी हायपोकॉन्ड्रियाकल थोडे पटी न्हीद येना भूक लागना आणि न्हीद येनासतना हाड्यान धडधडतना आयसीयूक धांवता घडये घडये कॅज्युअलिटी वचून आयसीयूत दवरतात म्हाका एका दिसा कित्याक हार्ट अटॅक जाता गी इतली फायलां काडून थोडे पटी येवंक पुरो तुमी हॉस्पिटलाक थोडे पटी कालेंगी बघता पासयो मारून आसता सगळ्यांक घरांत जागरण सगळीं उठून बसतात रातीक कित्याक ताका एक बॅ शिकोवंक जायना एग्जाम टायमार पुरो ब्लँक एग्जाम हॉलान ब्लँक तकली घेवन पडल्यार जावंक पुरो थोडे पटी मुस्तू राग आसता जावंक पुरो वा इंटरनेटांत हांव मुस्तू गुन्यांत गेलां जावंक पुरो सो एनी ऑफ दीज सिम्पटम्स तुमकां केदाळे जर तर आसा वा तुमच्या सेरसांबारा कोणाक आसा तुमकां बघता तुमची पेरेंट्स आसात आनी पेरेंट्सांक दयेकन एक रिक्वेस्ट तुमची भुरगीं उसारतना मुस्तूक कडेन पळयता उसारतना पेरेंट्साचे फर्स्ट आसता आन्सर तें पर आमकांय आसलें तें व्हडले विशय न्ही कालें शिकताय म्हणून तुका तितलें डिप्रेशन येजें वा इतलें पुरो तुमकां करतना तुमकां डिप्रेशना कालें येतात आमकां डिप्रेशन येजें कित्याक आमी कश्ट काडटा आमी व्हडा तुमकां कांयच जबाबदारी ना तर डिप्रेशन कशें येता सो अशें आमी सवालां घालची न्ही तुमकां इतलेंच काम आसता त्या भुरग्यांक तुमी आयकुचें बसून तांकां टायम दिवचें ती उलयता आसतना तुमी अनडिवायडेड एटेन्शन ताका दिवचें अनडिवायडेड म्हळ्यार तुमी मोबायलार आसतात तुमी काम करता आसतात त्या कामान तुमी बिजी आसतना तुमकां डबल ड्युटी करूंक जायना सो गॅस आसल्यार स्विच ऑफ करचें कालें काम करतना तें सोडचें मोबायल आसल्यार मोबायल बदीक दवरचें आनी तांचें आयकुचें तांकां टायम दिया ती सांगतात तांकां तुमची एडवायस नाका भुरग्यांक विचारल्यार ती सांगतात एडवायस ना गे बेडा एडवायस दिवची साबार आसात हांगा आसता आमची एडवायस टू देर कालें सांगतना आमकां एडवायस दिवची सो दे डोंट नीड युअर एडवायस दे नीड युअर इयर्स तुमचे कान जाय सो तुमचे कान दिया तांकां समजा सोल्युशन थोडे पडी आसना सोल्युशनाक ती विचारना ती उसारोंक तुमचे कडेन येतात सो त्या टायमार तांकां आयका तुमकां कांय करूंक जायना एक कावन्सिलरा कडेन वचचें विचारचें उलोवचें तांकां पावता सो उडास दवरा आमचें जीवन मोस्ट इम्पॉर्टंट फर्स्ट इज हेल्थ नेक्स्ट इज मेंटल हेल्थ हॅपीनेस आनी फॅमिली मार्क्स are not very important in life. Being a better person is important. Samjhale no? Did you all get the message? So who's important? Who's important? What learn? Who's important? So remember that. Exam is paile, exam is uprant. This should be the thing. I am important. Kala no? Hoy ki nahi? Yes. So for the विजय आणि सिब्बंदी आणि तुमकां सर्वांक म्हाका हांगा येवकार दिल्ल्याक आनी आयकल्ल्याक देव बरें करूं.
तुमकां हे सेशन कशें लागलें? एकच तो बरें ना जाल्यार ना उलयचे फाटल्यान. तुमी टेंथ जालें, सो कशें बगलें व्हडांक भुरग्यांक उपकारा पडचें म्हूण बगलें की या बेंचू बिसी माडूं म्हणटात थोडे कन्नडान, तशें बगलें. कशें बगलें? इल्लें फाटल्यान उलय आपणें. कशें बगलें? आनी कितें पावना ताज्याक तें पेटो जोर भोव मारता. कशें बगलें? व्हडांक आमी इल्लें उलोवंक शिकायचें, बरें वायट न्ही. देखून बरें बगलें. आतां तुमकां इम्पॉर्टंट हें सेशन संबंद कसो बांदून हाडचो, खंयचे गरजेचे वेळार कितें करीचें, कितें करून वचो. कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी मस्त भुरगीं आनी एडोलसेंट युवा जाणां म्हाका संवसारच नाका म्हणून रावची सुरू जाल्यात. नाकाच नाका म्हणून ना, आसून कशें फेस करचें म्हणलें डॉक्टरान आमकां सांगून दिलां. तुमकां कसली सवालां आसा जाल्यार तिका आतां दुसऱ्या जाग्यार वचूंक आसा. आनी एक सेशन दिवं तुमकां व्हडांक ह्या भुरग्यांक हर एक वर्सा ती येता आमच्या वडिलांक आनी भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिता. आनी कोणें तिचें मार्गदर्शन घेतलां ती उसल्या पावंडाक पावल्यान आनी ती भुरगीं आमच्या सांगात आसात. देखून आमी देवाक अर्घां दिता तिचे पासत ह्या मिसांवा पासत. ही एक आमच्या युकॅट युवा जणांच्या मिसांवाचे एक कार्यक्रम जावन आसा. देखून आतां तुमकां कसलीय सवाल आसल्यार 5 मिनिटाचो वेळ आसा. 5 minutes we have time. If you have any question related to these topics, you can ask. So don't worry. कोण कितें सांगता म्हणल्यार आमकां वरी करचें नाका. म्हाका कितें जाय हांवें धैर्यान विचारचें. If it is wrong also you should ask. If it is right also you should ask. But you should ask. देखून खाली आयकोवचें मात न्ही, आमी उलयचें. तुमकां एग्जामाच्या विशयान जावं पुरो, पेरंट्सा विशयान जावं पुरो, कुटुंबा विशयान जावं कांय भोगता जाल्यार हेनी सवालां व्हडांक जाल्यार तुमी विचारा. कोणी सुरू करियेत. 5 मिनिटाचो वेळ आसा. एनी क्वेश्चन. कित्याक आमचे रिसोर्स पर्सन एक धाकटेन सगळ्या भुरग्यांक ऑटो मिक्स जाता, ती पेरंट्स ऑटो मिक्स जाता, तिका मस्त विशय कळीत आसा. अँड वी आर गेटिंग ए बेटर हेल्प. देखून तुमकां सगळी संगती समा आसात म्हणून हांव सांगना, थोडे आमकां मार्गदर्शन गरज. देखून तुमी विचारचें. 5 मिनिटाचो वेळ. कोणी विचारीत. हात वयर घालचें, विचारचें. अशेंशें बगता म्हाका कशें करियेत. भियेनाकात. आमी तशें हांगा कोणीच ना. आमी एकामेका कुमो करची. हय इल्लें चिंतूंक वेळ आसा. चिंतयेत. चिंतून सवाल विचारयेत. भुरग्यांक कश्ट जाता जाल्यार व्हडान विचारयेत. मौन रावल्या काले मग ते एकत्र पुरो समजाला नाजाल्यार काही समजोना म्हणटात आमच्या विशयांत. इल्लें उलयल्यार हांवें इल्लें थिंक करून सुरू केलां म्हजें भुरगें बरें जायचें म्हणून अर्थ. ओके कसलीय संगती. ती व्हेरी गुड. तुजें नांव सांग, फिरगस सांग आनी तूं क्वेश्चन विचार. नांव, फिरगस. हांव फेल्सी फिरेरा पोंदरेबेल पिरगजेता. आतां एक युट्यूबाक एडिक्ट म्हूण जाल्यार ताचे भायर कशें येवं येतालें. ओके पयलीं सवानाकान घेंगे डॉक्टर. या एक क्वेश्चन युट्यूबाक एडिक्ट जाल्ले मस्त आसा ह्या दिसांनी. तातूंत कशें आमी कंट्रोल करचें आनी भायर येवचें सवाल. दुसरी बेगी सवालां पयलीं विचार तें जाल्यार आमकां सुलाव. भुरग्यांक तुमकां तें आसल्यार तो बरें फादर जालें. ओके तुमी अनेक सवाल विचारूंक चिंतयेत. हांव डॉक्टरा कडेन ते आन्सर करूं. सो यूट्यूब आनी खंयचेय अशें एट्रॅक्शन्स आसतात आमकां मस्त बडी. ट्विटर आनी यूट्यूब रील्स, म्युजीक विडियोज हाका पळय मस्त बडी एट्रॅक्टिव्ह म्हणून बघता आमकां. सो वी कीप चेंजींग अँड वी कीप गेटींग एडिक्टेड. आतां एडिक्शन म्हळ्यार सडताव नुसतो वेळ आमी ताका उपयोग करचो. थोडे फावटी इल्ले वेळ पळयतात, भुरगीं तेंत पळयतात पूण नॉट अ लाँग टायम. आनी आमी थोडे फावटी आमचे मिसकन्सेप्शन आसतात. खाली यूट्यूब पळयल्यार दॅट मिन्स दे मेज बी एडिक्टेड. समटायम्स इट इज सींग फॉर अ लाँग टायम आनी ताजे तावन भायर येवंक जायना. आमी पयस दवरल्यार एक नमून मासली वेळ उदकांत भायर घालता तशें करतात भुरगीं. मे बी दे फील दॅट वे. थोडे न्हीद पडना, थोडे फावटी झगडटात.
थोडे फावटी मारूंक घेतात. So in case they are that kind of an aggression जाल्यार they need help. Second, ल्हान एक small addictions असतात, इल्ले वेळ पळयतात मम्मा म्हाका जाय प्लीज म्हणटात, पूण then they can manage it जाल्यार then you have to give them distractions. आतां एक हातावन आनी एकाक डिस्ट्रॅक्शन. फॉर एग्जाम्पल युट्यूबाच्या बदलाक घरांत एट्रॅक्टिव्ह उलोवणें वा ताका घरांत काले म्हणनी रिक्रिएशन्स काले म्हणनी एट्रॅक्टिव्ह किचनांत काले म्हणनी करूंक दिवचें, नाल्यार यू गिव देम सम टास्क्स वीच मेक देम फील दे आर एबल टू फील देयर टायम. सो टॉक टू देम, भायर व्हरचें तांकां, तूं येयलें गेम खेळटा तांचे ओट्टू. This can make them feel little away from that addictions. But what we see as doctors as extreme addictions, म्हळ्यार extremely violent जावचें, because हातान भायर काडल्यान फोन नुसतो राग, थोडे फावटी मारूंक येतात भुरगीं, थोडे फावटी अशें येतात उबे रावतात मुखार. सो शॉक आसतात, पेरंट्सांक ट्रिटमेंट दिवचें पडटा की ते शॉकार असतात, म्हाका अशें उबे रावलें गे म्हजें भुरगें म्हणून. सो दीस कायंड ऑफ एन एग्रेशन वी सी. थोडे फावटी निदानान भुरगीं वेट लॉस आनी प्लीज एक लिटरली थोडी जाणां पडून पांय धरतात, म्हजे फोन एक दी म्हाका तें नासतना जायना, सगळें खाणगे, जेवंक नाका खावंक नाका, पूण आय वॉन्ट माय फोन. This kind of addictions also we see. देखून म्हळ्यार आजकाल डॉक्टरांक if you ask which is the most difficult addiction म्हळ्यार it is the mobile addiction. So it is in our hands. ते एक jail आसले भशेन, always associated to a jail. Jailant the key is with the jailer, but with this addiction the key is with us. ती सावी आमचे कडेन आसा. So we should know when we can come out of it, how much to use it, we have to decide. थोडे फावटी आमच्या फॅमिलींत कले दुसरे एडिक्शन्स असतात, डॅडीक जावंक पुरो, मम्मीक जावंक पुरो, वा आबाक. Some addictions must be there. भुरग्यांक तेंत एडिक्शन हे जेवण ना. Genetically we are bound to have different addictions. So म्हाका गोत आसता म्हाका ते हांव डायवर्ट जावन आसा, तातूंत हांव वचून आसा, आय एम गेटिंग ग्रिप्ड इन दॅट म्हणटाना आय नीड टू नो वेन टू पुट अ फूल स्टॉप. सबार भुरगीं येता, डॉक्टर आय डोंट यूज फोन, म्हाका कळ्ळें, हांव तातूंत वचून आसा, हांवें कंट्रोल केलें, वस्तू संतोश भोगता. सो भुरग्यांक थंय कॅपॅसिटी आसा, डेफिनेटली कॅपॅसिटी आसा. देखून हांवें म्हळें रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग. भुरग्यांनी जर आपलीं कामां, आपणे एडिक्शन्स वा तुमी सांबाळलें, सांगची घडये सांगचें गरज आसना. सो वी हॅव टू मॅनेज दॅट. दुसरी क्वेश्चन, आय थिंक भुरग्यां जावन आय एक्सपेक्ट मोर क्वेश्चन्स. पेरेंट्स डेफिनेटली विल आस्क क्वेश्चन्स, बट तुमचे कल इश्यूज. येस, गुड. म्हजें नांव रिया, हांव अलंगार फेर्गेजेतावन. म्हजें 10th स्टँडर्ड ऑलमोस्ट मुग्दोंक आयला. सो तातूंत सायन्स, कॉमर्स, आर्ट्स आनी काले करूनचे म्हूण म्हाका गुर्तुना. लायक मुस्त क्वेश्चन्स रायज जातात, लायक मुस्त कॉलेज तावन येतात, तांचे कॉलेज प्रमोट करूंक. सो हांव तरी आपली चिंता की सायन्स कडे तातूंत बरें स्कोप आसूं काय, या कॉमर्स या आर्ट्स खंयचे कडूनचे म्हूण म्हाका गुर्तुना. सो वॉट कॅन आय डू, मॅम? Nice question, and I'm sure 80% have the same question, correct? But she had that, this I have to answer, so benefited everybody. So आमकां सगळ्यांक गोत आसना आमी नेक्स्ट कालें करचें म्हणून. Maybe 20-25%, 30% are knowing that म्हाका कालें करूंक जाय, what I am inclined to do. पण सगळे आमकां इंटरेस्टिंग भोगता. हें खाण गेल्यार डॉक्टर, इंजिनियर, हें खाण गेल्यार लेक्चरर, नाल्यार आय गो इन टू CA or accountant or गल्फाक. So we have different plans, but you have to know where your interests are. For at the moment you are finishing, see your marks. Okay, when you finish, decide, sitting in some place, take ideas. What is better? And career options also. What is your inclination, you have to see. Some of you all may feel accounts means it's simple, maths is simple maths. No, it is accountancy, economics asta. Or if you want to go into commerce line, you have to go into probably CA, articleship, competitions are more. Science mentana, you know, either you want to do teaching or you want to go to professional courses. So are you ready for it also, you have to see. Makazatagi. My capacity asagi, financially things you have to see, and your interest also you have to decide. And remember, whatever you choose, you have to do it with 100% passion. So deciding for yourself will be your interest, your choice. Many people will give many options. So if you go to an ice cream parlor, kitli option asate. Todi bhakta eka scoop an zaina, pura scoops kaane taun, hoy ge nahi. But ultimately you will take one scoop.
So its life is like that. You have to decide, your heart says what I want to take, what I am good at, what I am good at. And finally, you have to like and you have to go ahead. There are so many people, science can't get that. I had a student, science can't get it. Within 2 months, there was an option you can change. She changed. After changing again, she's come in December, I want to change back. So ashe indecisiveness aslar, you find it very difficult because you keep losing time, you keep losing your interest. So wait for some time, focus what is the most important now. One step at a time. What is the most important now? Relaxing with the exams. After exams, next is when you choose, sit and discuss. Sit and see options. Draw diagrams. What are the scopes? This is what are the scopes. And there are also career guides. Sometimes good sign last minute also. Go with your parent to a career guide. Tumche aptitude test kara and then choose it. Okay? All the best. Any last question? Adekli thi kasa. Sala. त्याचे नाव बिरगस क्वेश्चन. म्हणजे नाव अनिता बरेट्टो मॅडम त्या फिरके येताना म्हणजे शिकता व्हेरी गुड इन स्टडीज बट मॅथ्स शिकताना म्युझिक घालणं वर्कआउट करता मार्क्स कट्टा काही प्रॉब्लेम ना तांतो काही म्हणे प्रॉब्लेम असा गे आम्ही तांकां अलाव करीत घेत तशें डावट आसा म्हळ्यार दोगांय भुरग्यांक म्हणजे सेम म्युझिक घालचें आनी तांणी मॅथ्स शिकचें तांतूं काय म्हणे. दुसरी सवाल आसात की आता मुस्तनात. ओके पयल्या भुरग्यांक. ओके. Good morning, Father. I'm Michelle. I'm a teacher of Felicitation. I'm especially maths exam. I'm full blank जाता. म्हाका stress जाता. मागीर हांव wrong answer बरोवन येता. ह्या problem जाता आनी म्हाका कशें भायर येवें. ओके नेक्स्ट. हांव जॉन क्रास्ता बेळा भुरग्याचो. आतां तुमी सांगले grades are not important. पूण आमी एग्जामाचे रिजल्ट येताना आमी पयले पळोवचे तुज्या भुरग्याक कितले A+ म्हणल्यात म्हणून. आजकाल आमची सोसायटी आमी तेच फोकस करता. खंयसर गेल्यार A+ कितले आसा तेच आमी फोकस करता. तरी करून पेरंट्सांक एका तराचें टेन्शन. आजकाल तर म्हज्या भुरग्याक आतां हांव मास्टर म्हज्या भुरग्याक सकाळीं विचारता तुजे मास्टराचे भुरगे ताका कितले A+ म्हणल्यात म्हणून. पूण त्या देखून आमी सोसायटी आमची ते एक्सपेक्ट करता. त्या वेळार आमच्या मतीन टेन्शन आसा. त्या देखून ह्या आमच्या एक मेथड आसा की तांतू बदलाव वयची म्हणजे बघता म्हाका. ओके एनी ओके. म्हज्या फ्रेंड या पेरमनंट फिगर्स दिताना मोस्टली आमी सायन्स मॅथ्स एग्जाम वचून बेज दिसता शिकून येतात पूण एग्जाम हॉल वचून पॅनीक जाता शिकले पुरवडा जाता तर त्याला कशें करचें. ओके इतल्यार आमी सवाल रावया. पूण तुमकां अवकाश आसा हांव सोडिना अशेंच तुमकां अवकाश आसा. डॉक्टर आमकां केदारय अवेलेबल आसा आनी कोणाकय अशेंच तुमकां मुखार जायते जाल्यार म्हाका तुमी सांगा हांव तुमकां सांगाता आपयता. आमी सांगाता मेळया 3 वरांचो या 2 वरां आमी सांगाता मेळून समालोचन करियेत वाराडा माट्टारी करियेत या पर्सनली तिका म्हज्या मुखार तिगे लागीं उशयेत जायत की. ओके सवालां गेली उडास. एक सवाल म्युझिक करेक्ट. सो हांव पर्सनली सांगचें जाल्यार हांव म्युझिक आसतना वा जे एनवायरमेंट कशें आसता तशें शिकतालें. सो जर तर भुरगो मार्क्स कम्फर्टेबल आसा ताका आनी इज परफॉर्मिंग ओके डिस्ट्रॅक्शन जायना लेट देम स्टडी द वे दे वॉन्ट. थोड्या भुरग्यांक सायलेन्स जायना. सो इंडिविज्युअल पॅटर्न्स थोडी जाणां रातीक वाचिनात सकाळीं वाचतात. थोड्यांक बेगीन न्हिदचे सकाळीं उठचे थोड्यांक सकाळी रातीक लेट बसतात. आय टोल्ड यू ऑल गिव देम द्या कम्फर्ट. इतले तो हांव उठ्ठली तुमी उठा ना अशें हांव शिकतलें हांव गोट्यान शिकतलें हांव भितर रुमान शिकतलें नॉट इम्पॉर्टंट. लेट देम बी कम्फर्टेबल. सेकंड क्वेश्चन अबाउट द किड्स. मॅथ्स सायन्स ब्लँक आय अंडरस्टँड. सो एग्जाम घेताना फर्स्ट आमच्या मायंडान आसता मॅथ्स इज डिफिकल्ट. मॅथ्स नीड्स मोर पोटेन्शियल. मॅथ्स नीड्स मोर फोकस. Science is most important subject. We start with that mindset and we go to the exam hall. Paper eye length, I start looking like this. Why can I? Our mind is cluttered. Everything becomes like jargons. So wait for some time. There is something called a preparatory time. Paper eye length, take 5 minutes. Look at the paper. And in the side of the paper, answer sheet, you'll have rough work, right?
rough work asane. So the rough work, whatever is there, you start writing in the pencil the formulas or something, right? In case of difficult things, what you want to keep a note, make a note in the paper with a pencil, so that in case later on when you come to that topic, you may forget, you may think I've forgotten. So before you forget formulas, write at this side and take a deep breath before you start the exam. In a deep breath kan gaya, ek se budak piya, ani just pray and answer. Don't worry, it is science and maths exam doesn't mean that. Think it is a preparatory exam. I know everything. So why should I get tensed? I will not get tensed. This is a preparatory exam. I will write just like how I am practicing at home. कूल रावन बरयल्यार जाता. आतां हांव गाडी चलयतना टेन्शनान गाडी चलयल्यार खंय मनी कोणाक वचून डॅश. सो कूल अँड रायट. इट्स जस्ट एन एक्झाम. सरान म्हळें सोसायटी म्हळ्यार कोण? आमींत. तुमी लास्टाक आन्सर तुमीन दिलें. आमी आमचें पर्स्पेक्टीव चेंज करचें. मार्क्स कितले म्हूण आमी विचारचें, सवय उणी करचें. थोडे फावटी आमी विचारचें आसा, मास्टर पूत, डॉक्टर पूत, इंजिनियर पूत, आनी दोगांय येचें मासल्यार आमी चिंचें तो भुरगो बेस्ट पुरो 100 गूण. सो हें आमी सगळ्यांनी चेंज करचें. मार्क्स येस आर इम्पॉर्टंट, मार्क्स आर नॉट इम्पॉर्टंट म्हणून सांगून हांवें, बट वी शूड नॉट गिव क्रायटेरिया ऑर इम्पॉर्टन्स ओनली टू द मार्क्स. डेव्हलपमेंट इम्पॉर्टंट, हें इम्पॉर्टंट. मस्त भुरगीं फोकस करतात एग्जामीचेर आनी मार्क्साचेर मात्र, दुसरें डेव्हलपमेंट काय येना. फेलियर्स म्हळ्यार काय गोतूना भुरग्यांक, हाव टू फेस फेलियर्स गोतूना. उणे मार्क्स मेळ्ळेंत क्विट जायना म्हाका. सो हे आमी एटिट्यूड्स आमी चेंज करूंक आसात. वय एज टिचर्स, एज पेरंट्स आमी चेंज करूंक आसा. आमी चेंज करूंक आसा. सोसायटी आमचे तावन जाता, आमी चेंज केल्यार सोसायटी चेंज जाता. येस, आम्ही सगळ्यांनी कूल आसाचे आणि आम्ही कशें आसाचे आणि तुम्ही कशें आसाचे म्हणून एकामेका समालोचन कर. हे सेशन भोव इफेक्टिव्ह आणि अपुर्बायेचें जावंक पावलां. तुमच्या क्वेश्चनांनी तें कळ्ळें. देखून हे सेशन आमकां दिल्ल्या आणि आयच्या दिसा आमच्या खातीर हो वेळ अमानत करून दवरल्या. फाल्यांच्या दिसा तो आसलो ह्या सरकाराच्या कुस्ती लागून आमचे फाल्यांचे कार्यक्रम कॅन्सल करचे पडले. तुमकां फाल्यां थोड्या परीक्षा आसा आमी जाणाव, जाल्यारय तुमकां मार्क्स मात्र क्रायटेरियांनी देवाचें उतर आमचें जिवीत प्रमुख. फोकस ऑन युअर लाईफ अँड गोल ते इम्पॉर्टंट म्हणून आमकां देवाच्या उतराच्या आदाराचेर हे सेशन दिल्ल्या डॉक्टर कॅरोलिन डिसोजा आनी आमकां कदाळय कुमोक करच्या तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. ताळयांच्या आवाजान ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मिसावान बरें मागता. आमच्या आतां उडासाची काणीक जावन हे मोमेंटो तुमी स्विकार करी जाय म्हूण तुमच्या लागीं विनंती करता. आमच्या स्टुडंटान हे मोमेंटो तिका दिवचो. येस, थँक्यू सो मच. थँक्यू डॉक्टर, थँक्यू तुमच्या सिब्बंदिकी. मगाच्या भुरग्यानो हाका सकड़ा की आनी एक मुख्य जावन आसा आमच्या लागीं आसा जे देवाचें उतर वाचचें. कितल्या जाणांकडे तुमचोच म्हणलो बायबल आसा? हातूर गेला पर्सनल बायबल. आय हॅव माय पर्सनल बायबल आसा. हातूर गेला. व्हेरी गुड. असल्यार पावना. कितली जाणां तुमी सदांय 15 मिनिटां बायबल वाचतात? मी फस्ट मेळून घालें फायदो दोतोनीन. म्हाका जाय आसलें हें. जर देवाचें उतर तुमच्या लागीं ना जाल्यार भिवचें नाका. चूक जाल्यार ओडणी, पण आसता न्हू. तुमचो म्हणलो बायबल, पेरेंट्स तुमचो म्हणलो बायबल सगळ्यांकडे आसूंक जाय. पूर्व आमी अभियान सुरू केल्लें. म्हजो म्हणलो बायबल आनी एक यू कॅट बूक म्हज्या म्हणलो आसा जे सदांय 15 मिनिटां तो वाचिचेच आनी तें करा. तुमचे पुरा समस्यांक पर्याय मेळटा. आय गिव यू द विटनेस. ऑल ओव्हर इंडिया, ऑल ओव्हर द वर्ल्ड. आणि कोण हातूंत केला तांकां हे समस्या येनात, देवसराचे सकत लागना. देखून पयलें काम आमचें हें युवजनाची दोतोर, युवजनाची बायबल आनी मागणें. फकत आमच्या बापान मान मरे पावना, पूण देवाचें उतर वाची जाय. तांतूंत तुमकां पुरा कावन्सिलींग सोल्युशन मेळटा आनी येवकारिस्त आदार दिता. देखून आज आमी अर्गां बलिदान भेटोवंक आमच्या मदें आमचे गुणेव्रत गवळी बाप येदोळस येवन पावल्यात आनी हेर याजक आनी आमचे मुखेल सोयरे आयल्यात. देखून आतां 5 मिनिटाचो विराम जायजेच. कित्याक म्हळ्यार उडवता तुमी बसल्यात. कोणाक रेस्टरूमाक वचचे बेगीन वचून येया, उदक पियेचे उदक पिवन येया. आतां आमी बसले कडेन बसचें, अशांत बसया. मिसां उपरांत मास्टर आमी तुमकां सांगता
नंबरा प्रमाणे बसोंक आसा ते तुमकां तो सांगतलो आनी उरिल्ली मांडावळ करतलो त्या वेळा मिसाची तयारी करतना 5 मिनिटां तुमकां विराम आसा मिसाची तयारी करता आमी तुमी भायर वचून आसल्यार वचून येया व्हडली आमसोर ना लेट अस टेक इट इजी देखून भायर उदक पिवंक रेस्टरूम म्हज्या लेफ्ट सायडीक थंयसर आसा भुरगीं तशेंच पूण तुमी खंय जागो आसा थंय बसचें भितरले बसका पयलो स्विकार करा देव बरें करूं मिसाक तयार आमी करया आनी हांगासर कोण बसून आसा थंय बरें मागणें करा पवित्रत्म्याची कृपा मागया आनी बरें मीस अर्गां बलिदान आमी भेटोवया.
आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो आज आम्ही मंगळूर डिओसिसीन 10व्या वर्गाच्या क्रिस्तांव शिक्षणाच्या परीक्षेत उंचले अंक मेळिल्लीं भुरगीं आनी वडिलां शिक्षकां एक कुटाम जावन संतोषान देवाक अर्घां दिवंक हे वेदी बोवारी सांगाता जमल्या. आज आमी प्राचीन काळाचो दुसरो आयतार संभ्रमतांव. आयची देवस्तुती आमी जेजूच्या रुपांतरपणाची देख घेवन जिणी परिवर्तन करूंक उलो दिता. भावार्थी शिक्षण जिणी बदलूंक आनी क्रिस्ती मौल्यांनी जियोंक वाट. फाटल्या 10 वर्सांनी सर्वेस्परा देवान हे भावार्थी शिक्षण आमकां लाबोवंक आमच्या याजकां वडिलां तशेंच शिक्षकां मुखान कुमो केल्या. ह्या वर्त्या देण्या पासत देवाक आमी आज अर्घां दिवया. आमची दोतोन बरीकन समजूंक तशेंच जिणयेन कार्यगत करूंक पवित्रत्म्याच्या बळान आमकां साध्य जालां. ह्या मुखान आमकां उंचलें स्थान मेळ्ळां. ह्या सर उपकारां खातीर देवाक आज आमी अर्घां दिता आसतना फुडल्या जिणयेन आमी शिकिल्ली दोतोन जियोंक आनी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक कृपा मागया. ह्या अर्घा बलिदाना वेळी आमी अनेक वर्तो संभ्रम चलयतांव. मंगळा ज्योती संस्थो आरंभ जावन 2023 इसवेन ह्या वर्सा 50 वर्सां संपतात. दुसरे वातिकान विश्वसभेन लिल्ली देवस्तुती आनी पवित्र पुस्तका विशीं शिकोवन आनी मार्गदर्शन मंगळूर डिओसिसीन जारी करच्याक अदीक मानादीक दोतोर देवादीन बाजील सोजान 1973 इसवेन ह्या संस्थे मुखान सुरवात केल्ली. ताच्या मार्गदर्शना खाल फाटल्या 50 वर्सांनी बिस्प लुईस पाऊल सोजाच्या तशेंच बिस्प पीटर पाऊल सेल्डानाच्या प्रभावीत मुखेलपणाखाल भावार्थी जिवितान देवस्तुती शेतान आनी पवित्र पुस्तकाच्या मिसां वावरान मंगळूर डिओसिसींत आमच्या कुटुंबांनी
जायती वाडावळ जाल्या. क्रिस्ताक साक्ष दिवचो समुदाय म्हणलें सोपण जायत्या मापान जारी जालां. ह्या खातीर आज आमी देवाक अर्गां दिवन हें बंगराळे वरस उक्तावण करता. देखून ह्या मिसा वेळार ह्या संस्थेच्या बरेपणा खातीर वावुरलेल्या पासत आनी ह्या वर्साच्या कार्यावळीच्या यशस्वे पासत मागया. मुखार भावानो आनी भयणीनो, लांब प्रस्तावन आमकां आयच्या दिसाचो महत्व कितें गी म्हणून आमकां बरें करून सांगलां. तें आमी मोतीन दवरून हें अर्गां बलिदान परतून परतून आमी तें आयकलें. हें अर्गां बलिदान देवान आमकां दिल्ल्या बेसावां खातीर, देवान आमकां सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर आनी आमी ताचें मिसांव जारी करूंक विविध रितींनी आमकां आदार दिल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया. ताची बेसावां आमचेर, ह्या संस्थाचेर, हांगासर हजर आशिल्ल्या भुरग्यांचेर आनी तांच्या वडिलांचेर देव भरपूर ताची आशिर्वादां वतून दी म्हूण मागून हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. फावो त्या तरान भेटोवच्या खातीर आमची पातकां वळखून देवाची काकुळटांनी बोक्सांनी मागया. संगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत म्हगे सदां जावकार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सासणाच्या देवा, तुज्या प्रितीवंत पुताक आयकोंक तुवें आमकां फरमायलाय. तर तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमची अंतस्करणां नितळ करून तुज्या मुखामळाचो परजळ बगूंक आमा सोमेस्तांक पावय म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान आब्राहामाक म्हणलें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायच्या गोत्र्या मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो
आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातले एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराब घालतल्यांचेर हांवें शिराब घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राहम भायर सरलो. देवाचें उतर हें. देवाचे मोडकाय. सो तुझे राम सुविश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवो तुझी दया. सो तुझे राम सुविश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवो तुझी दया. सर्वेस पोराचे उतर सगळी ताची कर्तुआ विश्वासी पोरणाची. न्याय निधी सो सर्वेस्पोर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगार संसार सगळो भरला. सो तुझे राम सो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवो तुझी दया. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली बाया भक्त आसलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुखळ्याच्या काळार तांचोची वाटायता. सो तुझे राम सो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवो तुझी दया. आमी सर्वेस पोराची वाट पळेत आसां. तोच आमचो आदार आनी आमचेर डार. सो तुझे राम सो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवो तुझी दया. सो तुझे राम सो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवो तुझी दया. सो तुझे राम सो विश्वास सर्वेस पोरा तशी आमचेर देवो तुझी दया. सांत पावलोन तिमोथेक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भोवमोगाच्या इश्टा देवाचे सक्तीचेर पातयेवन स्वार्था परगडच्या कश्टा वावटीन म्हजे सवे भागीदार जा. देवान आमची चडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें. आमच्या करण्याक लागून न्हय, बगार आपणे केल्ले मांडावळी आनी कृपे खातीर. ही कृपा वेळा काळा परवींच क्रिस्ता जेजू मरिफात ताणें आमकां दिल्ली आनी आतां आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांत ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नास केली आनी स्थापीत केल्लें जिवीत आनी अमरपण स्वार्थे मरिफात उजवाडाक हाडलें.
देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी प्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी प्राया प्रकाश बरीत कुपातावन बापाचो ताळो आयकोन आयलो हो म्हजो मोगाचो पूत ताचे तुमी आयका वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी प्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी प्राया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या आपल्या कष्ट मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दिसांनी जेजू पेद्रोक जाकोबाक आणि ताच्या भावा जुवांक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतार जालो. ताचें मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताचें वस्तूर उजवाडा बरी धोवें जालें. आनी आपले मुइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तो वळू पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोमिया आमी हांगाच आसचें कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा 3 तांबू मारतां, एक तुका, एक मुइजेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपाण तांचेर धांपण घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. ओ म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकोण सीस इतले भियेले की ते धरणीर वमतेच शेवटले. तो वळू जेजू तांचे सशी येवन तांकां आपोवन म्हणालो, उठा, भियेनाकात. तांणी आपले दोळे उबारून पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवून येताना जेजून तांकां ताकीद दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यान तो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकात. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो, भयणींनो आनी भुरग्यांनो, कॉलेजींत शिकोवचो एक प्रोफेसर बरें पयशे आशिल्लो ग्रेस्त. ताका पळोवंक ताचो स्टुडंट विद्यार्थी गेलो. ताका पळोवन आनी रावचें घर पळोवन अजाप जालो. मिस्त्री म्हणालो तो, येदो व्हडलो मनीस तूं, पयशे तुजे कडेन कांय उणे नात, हे देशा घरांत कांयच सवलत्यो नातिल्ले बऱ्यो आशिल्ल्या ह्या घरांत तूं जियेताय मू, कित्याक अशें जालें? आनी ते दाडा हो प्रोफेसर आपणाचें बोट वयर दाखोवन म्हणालो, हांव हांगासर एका तंबान म्हणलें बरें आसा,
टेम्पररी हाऊस होम, पूण म्हजें नीज जावन परमनंट घर थंय आसा. आनी देखून त्या घरा खातीर हांवें वावरी जाय आनी त्या घराक तें घर मेळोंक हांव वावर करनासा म्हणून तो म्हणालो. करेजमा आमी सुरू केला प्राजीत काळ. आनी प्राजीत काळ त्याच खातीर आसा. आमी त्या आमच्या सासणाच्या घराक आमी हांगासर आसतना तयार करच्या खातीर आमकां हो काळ 40 दीस मागणें, प्राजीत, दान धर्म, जिंजवार हे सगळे अभ्यास करून आमी सासणाच्या जिविताक देवा सांगाता सासणाक जिवच्याक आमी तयार करीचे म्हणलो उद्देश तो. एक हप्तो जालो, आज दुसरो आयतार. आनी ह्या वेळार आमकां देवाचें उतार आमची जिणी आमी कशी मांडून हाडिचे म्हणून आमकां तें समजयता, आमकां वाट दाखयता. पयलो आयतार आदलो आयतार ताळण्या विशांत आमकां शिकोवण मेळिल्ली. जेजूक देंवसरान उबार दोंगरार व्हेलें आनी थंय तावन सगळ्या संवसाराचो वैभव ताका दाखयलो आनी म्हळें तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सगळी हांव तुका दिता. देंवसराचें ताळणें जेजूक. आनी जेजू त्या ताळण्यांक कबूल जालो ना. सलंग असो सैतना म्हणून ताणें देंवसराक धाडलो, ताळण्याचे जैत व्हेली. आज दुसरो आयतार आमकां आनेका विशांत म्हळ्यार आनेक उबार दोंगरार जेजू ताच्या तेगा शिसांक आपोवन व्हरता आनी थंयसर आपणाचो वैभव तांकां तो दाखयता. तो थंयसर तांच्या मुखार सगळोच तो बदल्लो. ताचे मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळें. ताची मुस्तायकी ताणें न्हेसली ती नितळ दोवा बरी धवी नितळ ती उजवळटाली. तो परिवर्तन जाल्लो, रुपांतर जाल्लो आनी हें ताच्या शिसांक ताणें दाखयलें. आनी मुखार तांची जिणी कसली जावन आसतली म्हणून थंयसर एक इशारो ताच्या शिसांक तांकां मेळ्ळो. देवाक पळोवंक कोणाक साध्य ना. देवाक पळयल्ले कोणी ना. आनी देखून आमी पवित्र पुस्तकांतच बळयता मोइजेन देवाक पळोवची आशा उसारिल्ली. देव मोइजे कडेन कुपान तावन मोडान तावन तो उलयतालो आनी ताच्या परजेक इस्रायल परजेक खंयच्या वाटेन ताणें व्हरा जाय, कितें तांकां सांगा जाय, आपणाची खुशी तांकां कशी थंय कळयचें हें पुरा मोइजे मुखांत्र देव कळयतालो. देव मोइजे कडेन इतल्या सळावळीन उलयल्लो तें पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता. पूण मोइजेन आशा उसारली तुज्या मुखां म्हूण म्हाका पळयचें म्हणून. त्या दाळा देव म्हणलो म्हाका पळोवन कोणी वाचुल्लो ना, देखून हांव पलाण्या जाग्यार पाशार जातना म्हजी पाट मात्र तुवें पळोवची म्हणून अशें म्हणालो. एलिया आनी एकलो मोइज आनी एलिया जेजू सांगता रुपांतर जावच्या वेळार आशिल्ले. एलियाक देव दिश्टीक पडटा आसतना तो तक्षण सरपडलो आनी आपणाचे मुखामळ ताणें आपणे न्हेसल्ल्या शेल्यान ताणें दांपलें आनी म्हणालो तो हांव निरापराधी, हांव अपराधी जर देवाक हांव पळयन हांव नाच जातलो अशें म्हणून तो थंयसर सरपडलो. एलिया देवाक ताणें पळोवंक ना. जेजून एकल्यान मात्र देवाक पळयलो कोणूच ना. पूण ताचो पूत
तो ताणें म्हणलें हांव बापा तावन आयलां ह्या संवसारांत आसा हांवें संवसार सांडून बापा सरशेन पाटी वयता. जेजू जावन आसलो मुखामळ बापाचें आनी बापाक तो परगट करूंक, बापाची कुशी कळीत करूंक, बापा तें आमी कशें पावजे म्हूण आमकां शिकोवंक तो आयिल्लो. बापान ताका ह्या संवसारांत धाडिल्लो हो जावन आसा देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आनी ताचें रुपांतर जाल्लें तें घडीत आमी पळयता. जेजूक आमी पळोवंक ना पूण जेजूक जेजूच्या मुखामळ पळोवंक आमकां अवकाश करून दिला. आनी हे पयले सुवातेर येवकरिस्तांत उंड्या आनी वायनाच्या रुपान ताका आमी घेतना जेजूचो अनुभव आमकां जाता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. आनी दुसरें जेजूक जेजूच्या मुखामळ पळोवंक जेजूनच खंयसर मेळटा म्हूण सांगलां. कोण दोग या ते म्हज्या नांवान सांगता मेळटा थंय हांव सर आसा. आनी ताणें कळयलां हांव मुखेल्लो ताणेल्लो उक्तो आसलो बंदीत आसलो, तुमी म्हजी भेट केली, तुमी म्हजी भेट केली. ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी कितें केलें म्हाका तुमी केलें. जेजू थंयसर तांच्या मदें आसा. देखून आमी दुर्बळ्यांक बुकेन आसल्यांक कश्टांत सांपडलेल्यांक रिणांत बुडोल्यांक आनी पिडेंत वळवळच्यांक दुखांनी रडतल्यांक जर तर आमी तांकां भेट दिता, आमी तांकां कुमो करता, आदार दिता, धैर्य दिता, सेवा दिता, आमी जेजूक हें करता. देखून मदर तेरेजान दिल्ली एक जाप तिचे कडेन विचारल्या वेळार मदर तूं आनी तुजी सिस्टरां ती वाटेर पडोल्यांक अर्दो जीव जाल्ल्यांक कश्टां बुकेन आनी उक्तें आसल्यांक तुमी व्हरून तुमच्या आश्रमांत कित्याक तांची सेवा करतात, तुमकां कितें मेळटा म्हूण म्हणल्याक जाप दिल्ली मदर तेरेजान. तसल्यांक आमी सेवा दिता आसतना आमी आमच्या सोम्याची सेवा करता. तसल्यांक आमी कुमो करतना सोम्याक आमी कुमो करता. तांच्या मुखामळाचेर जेजूचें मुखामळ पळजरचें आमी देखता. आमकां तित सोमी जेजू क्रिस्त कितल्या पुरबाचें उतार. तांच्या मुखामळाचेर सोम्याचें मुखामळ परजळचें आमी पळयता आनी आमकां तेंच जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त. म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें म्हणलें तें वांजेलाचें चिंताप मदर तेरेजान काण गेल्लें आनी तशेंच तिणें ती सेवा दिल्ली. आमी जेजूक पळोवंक आमकां कितले अवकाश आसपाक मेळटात. तुमच्या शेजारा तुमी वावर करचे कडेन तुमी जिवचे कडेन अशें जायते कडेन आसल्यांक आमी भेटता आसतना आमी सोम्याक भेटता, आमी सोम्याची सेवा करता. दुसरें जेजू उलयल्लें आयकोंक आमकां आनी एक अवकाश. जेजू खंयसर उलयता, जेजू उलयता आमकां ताच्या उतरां मुखांतर वांजेलाचें वाचप देवाचो शब्द आमकां जेजू कितें सांगता, जेजूची कुशी कितें, जेजू आमचे कितें अपेक्षिता म्हूण ताच्या उतरां मुखांतर आमी समजता. देखून हें तुमी मोगाच्या भुरग्यांनो दोतोनींत तुमी हें शिकलात. आज हांगासर तुमकां प्रायज मेळटा. देखून तुमी आयल्यात जाल्यार तुमी वावंट काडल्या, तुमकां हांवें शाबास म्हणाचें. पयल्या कुमगाराचे दोतोनी तावन इलेंत जेजूची वळख आमकां मेळिल्ली. जेजू कितलो बरो, कितलो खालतो, कितलो मोगाळ, कितलो दयाळ. कश्टांत आसल्यांक ताणें बुजयलां, दुखांत आसल्यांक ताणें बुजोवन धैर्य दिलां, पातक्यांक ताणें बक्षिलां,
पत्रावन जुशी मारिजे म्हणून त्याचे कडेन आडल्यांक ताणें तुमचे पैकी पाताक नातुल्लो पयलो फातर उडोवन दी म्हणून तांकां थंय ताणें धाडिल्लें आनी अशें पातक्यांक ताणें बुकेल्लें 5,000 लोक ताका आयकूंक आयिल्लो बुकेन वळवळचे पळोवंक तो म्हणलो हांकां हांवें फाटीं धाडल्यार ते वाटेर पडटे देखून आमी तांकां जेवंक वाडीचे म्हणून 5 उडे आनी 2 मासल्यो अजाप कर तांकां ताणें ददोशी वाडिल्लें अजापांक करन ताणें तांकां तांची दूख तांची बेजाराय तांची बिडाशिडां ताणें निवरायली वो जावन आसा जेजू आमचो सोमी ताका आमी पातयेवन आसा आनी ताका तुमी दोतोरेंत शिकल्यांत दोतोरेंत 10th जावं PUC जावं हांगासर ती दोतोरांचेर जायना ती मुखार वसाचें कशें मुखार वचें तुमचे कडेन आसा वडलो तुमचे कडेन पाद्रापणी सांगलें तुमचोच सुमुळ्ळो बायबल बूक आसा गी म्हणून तुमचोच सुमुळ्ळो वांजेल बायबल आसाचें आनी खंय गेल्यारय तुमी तो बूक तुमचें सोवें तुमी तो दवरीचें वांजेलाचें वाचप म्हाका एक स्त्री चली बरीच कश्टांनी देजस्प्राळ जाल्ली म्हूण ते म्हणाली म्हाका खंयचें केल्यारय लॉसूच जातालें म्हाका जीव काणगणया म्हणून म्हणलें बरें जालें पूण एकल्यान म्हाका सांगलें तूं देजस्प्राळ जायनाका निराश जायनाका वांजेल वाच आनी तुका थंय समाधान मेळटलें म्हणून त्या उतराचेर हांवें पातयेवन वांजेल वाचूंक धरलो फादर आतां म्हाका इतलें समाधान आसा हांव न्हिदोंक वयच्या पयलें इल्लो म्हणी वेळ काण घेवन वांजेल वाचता भुरग्यांनो तुमकां परिस्थिती थोड्यो म्हणी तसली येवंक पुरो आनी त्या वेळार आमकां खंयचें आसा कितें आसा धैर्य कितें बळ कसलें आमचें तें साधन वेपन जावन आसा देवाचें उतार आमकां वाटेक दिवो आमच्या मोतीक उजवाड हें देवाचें उतार आमी वाचूंक प्रयत्न करीचे दोतोन तुमची मन दर्शन वचाचे देवाच्या उतरां मुखांतर आनी अशें तुमी आज कितें बरें करी नाम जोडटात तें तुमकां उडास जावं दी हांवें शिकिल्ल्याचो फळ वो आनी वो फळ म्हज्या जिणेंत हांवें जियोवन सोम्याच्या मोगाक सोम्याच्या सेवेक हांवें साक्ष दिवंक आसा म्हणलें तो निर्धार तुमी काण घेवन तुमी मुखार वयचें तुमच्या आवय बापायक प्रेजेक्टरान हांवें अभिनंदन पाठयचें तुमच्या प्रोत्साहा वरवीं तुमचीं भुरगीं अशें जावंक कारण जाल्यार त्या भुरग्यांक स्वता सोडनाकात आनी मुखार तुमी तांकां बोधबाळ दिवंक आसा तुमी तांकां मोदें मोदें इसारूंक आसा तुमी गरसोन गेल्यारय तशें देवाचेर पातयेनी देवाचेर विश्वास आनी देवाच्या उतराचेर आमचें गमन आमी दिवन आमचें जिवन त्या प्रमाणे रुपीत करून आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवची तसली बरीं क्रिस्तांवां आमी जाता जाल्यार आमचो देव आमच्या सोवें आमच्या बगलेक आसतलो आनी आमकां हर एका रितींत आमी मुखार वचूंक आमकां धैर्य बळ दितलो आमी कितें करता तातूंत आमकां सक्सेस यशस्वी आमकां तो मेळाची करतलो तशें जावं आमेन. देखून उबी रावा आमी बावार्थ शिकल्याव आमी बावार्थ जिवन आसाव बावार्थ आमकां देवा विशांत आनी एकामेका ते आमी कशें जियेचें म्हणून आमकां शिकयता तर आतां सदमंता म्हणून आमचो भावार्थ आमी उचारया सदमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सगळ्या आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक
जो पवित्र आत्म्यावरील गर्भी संभवलो अहंकार मर्यादावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो अंधकारांनी केपिलो तो मेल्या मोदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदारा देवा बाबाच्या उज्याक बसला मेल्ल्यांचे मनसुबे करून घेतलो कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतान पातकांचे भोगसणे कुडीचे जेवणपण सस्त्याचे जिवीत आमेन. आमी देवाची भुरगीं ताका मोगाची तो आमकां राखता तो आमकां सांबाळटा आमच्यो गरजो आतां आमी ताका सांगून ताची बेसांवां आमी जोडून घेवया. सर्गींच्या बापा तुवें पवित्र सभेचो श्रेश्ठ वडील जावन विंचल्ल्या बापा फ्रांसिसाक तुज्या कृपेत ज्ञानी भर. तशेंच आमचो गोवळी बाप आदीक मनादीक दोतोर पिटर पावल सल्लानाचेर निवृत्त गोवळी बाप आदीक मनादीक दोतोर लोवीस पावल सुजाचेर सर्व येजाकांचेर धार्मीक भावा भयण्यांचेर आनी सर्व भवार्थी लायकांचेर तुजी विस्तार आशिर्वाद आवत. आमी सर्वांची एकवटाची आनी भवार्थान घट जाल्ली पवित्र सभा बांदून हाडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सरफुडाऱ्यांनी तांकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्यान पाळून तांचे तबेन आशिल्ल्या लोकांचो जीव सांबाळून उर्बेन तांची सेवा करूंक समाधानाचे राष्ट्र बांदून हाडूंक तांकां बरें मोन लाभय. फुडें येवच्या एलिसावांत बरे मुखेली आमकां लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या वर्सा क्रिस्तांव शिक्षण जोडलेल्या सर भुरग्यांनी तुज्या पुता जेजू परी जियोंक आनी बाबर्थाक साग जावंक खरो क्रिस्तांव समुदाय बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे दियेसेचेन ह्या वर्सा क्रिस्तांव शिक्षण दिवंक कुमक केल्ल्या सर याजकांक धर्मिकांक शिक्षकांक आनी संयोजकांक तांच्या वावराचो फळ लाभय. तांकां सर्वांक प्रभावी सुवार्थेची हातेरां कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हायसो संभ्रम करूंक कुमो केल्ल्या सर्वांक हजारो वांट्यांनी प्रतिफळ लाभय. तांकां सर्वांक बरे भलायकेन सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मंगळ ज्योती संस्थेच्या भांगराळ्या उत्सवाची सुरवात करताना ह्या संस्थेच्या बरेपणा खातीर वावुरलेल्यांक तुझे मेसाव दी. फुडल्या वर्सांनी आमी आशा करची मिसाव कार्यक्रमां सुफळ कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जालेल्या आमी सर्वांनी भवार्थाच्यो साक्षी जायशें कर. आमी सोमेस्तनी कुटुंबा जिविताक सडीत गमान दिवन मनशापणान भरलेली कुटुंबां बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एकडे बोर मौन रावन आमच्यो वैयक्तीक गरजो काळजांत तावून देवाक समर्पया. भोव मोगळा बापा आमच्यो थोड्यो गरजो आमी हांगासर प्रगट उसारल्यात आनी आमच्यो वैयक्तीक गरजो काळजांत तावनूच आमी तुका भेटयल्यात. ह्यो सर्व तूं मानून घे. आमकां कितें गरज आसा आमी मागिल्ल्याचे की चड आमकां गरजोच्यो संगती तूं आमकां दी. आमी तुजीं भुरगीं तुजेर आमी पातयेणी दवरून आमचो वावर आमी कर नासाव. आज हांगासर मंगळा ज्योतीच्या ह्या वर्साच्या दोतोनीचो दीस आमी आचरण करता आसतना दोतोन बरी शिकोवन पास जाल्ल्या इनाम जोडिल्ल्यांक
प्रत्येक तरा आमी तुज्या हातांत समर्पितांव तांकां बापा तुझ्या आशिर्वाद दी, तांची मुखली जिणी बरी जावं दी, तांच्या मुखल्या जिणेंत तांकां यशस्वी मेळों दी. पूण भावार्थ तीर सांबाळून भावार्थ साक्ष दिवची तसली भुरगीं ती जावं दीत. तांच्या आवय बापाय पासत प्रत्येक तरेन आमी मागता तांच्या प्रोत्साहा वरवीं तांची भुरगीं दोतोनींत उत्तीर्ण जाल्यान जाल्यार तांचो वावर तांच्या खातीर भुरग्यां खातीर काडलो तो फळादीक जाल्लो आनी मुखारी तांची जबाबदारी पाळूंक तांकां बरें मोन दी. हांगासर हजर आसच्या सर्व तुज्या भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर. आमी सोमेस्तांनी आमकां दिल्लें मिसांव उर्बेन जारी करूंक आनी आमी क्रिस्ताच्या मेटांनी चलची बरी क्रिस्तांवां जावन जिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां काणिकाचो पुरशांव काणिको हाडिल्ल्यांनी आनी नमियरलेल्यांनी दायकन भायर वेचें आनी तुमच्यो काणिको घेवन पुरशावार फुडें येवन हांगा आल्तारी वयर येवन गवळी बाप्पाच्या हातान दिवन उपरांत तुमी सकयल वेचें बेटवणेचें गीत आमी आतां गावया. तुझ
mistum, ate benedictum, ascendat ate Domine, et descendat super nos misericordia. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मेमेत आमच्या लेकराच्या सेवेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा आमच्या भोव दयाळ बापा, हे बलये वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी पास्काची परब फावो त्या परी संभ्रमचे खातीर तुज्या बावडत्यांक कुडी आत्म्यान पवित्र कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. कश्ट, मरण, मैमेवंत पुनर्जिविताची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवाद्यांच्या बरोवप्यांनी तुवें सांगून दवरलाय. ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आमी फुडेंच जेजून शिसांक कळोवन दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपले महिमेचे परजळ तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलें. देखून सर्गींच्या दरबारा सांगाती प्रितुमेर थांबानासतना तुजी किर्ती आमी परगडतांव आनी तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. मिसाचो भोव पवित्र वांटो आतां आयला. कॉन्सेक्रासोचो वेळ वो आमी म्हणटा. जेजू ह्या आल्तारीर सोवुंडो आनी वायन ताच्या कुडींत आनी रक्तांत बदलचो वेळ वो व्हडा भक्तीपणांत आनी तो आमी भाग्य घेवया. बाबा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंत ती तावन अस्तम ते पर्यंत
तुका निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा पर्जा तूं जमयता साये. देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यांत ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगात. पातकांचे बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबार्ताचो गुट परगटुया. आमचे सडवणे पसत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मोरणाचो ताच्या अनंतरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक आत्मा आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं अशें देवाच्या माये भोव भाग्यवंत हांव मरयेच्या भाग्यवंत जुजे तिच्या पतीच्या तुझ्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हणून आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पावलो आमच्या गुवळी बापाच्या हांगासर हाजिरासच्या गुवळी बाप हेलोशियस पावलो ताचे सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्यां आनी मन्याऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत तिरकर. तुजे वजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमा समेस्त आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मै पासान तुज्या राजांत घे.
थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दोशी जातले म्हूण आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताच्या उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमी देवाची भुरगीं ताका मोगाची एक कुटाम जावन आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या. देवाक आमच्या बापाक उलो मारया. जेजून आमकां शिकयल्लें तें आमच्या बापाचें मागणें सांगाता म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी चुकेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भागन आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान येतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. बाबा भयणीनो एकामेकाक शांती दिया. पळया हो जेजू देवाची शेळी ही संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयलां आमी सुभागी. मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र कुमगार आतां आमी सेवता. भक्तीन बावार्थान जेजूक आमी आमच्या मध्ये स्वागत करया. आतां 4 जाग्यांनी 6 जाण याजक कुमगार वणटात. इल्लोसो जाग्याची अडचण आसा तरी तुमी सुदारसोवचे. मुखार 2 जाण मदें एकलो याजक आनी एकलो याजक भायर दोरागडे. देखून फाटल्यान बसयल्ल्यांनी भायर थंयसर कुमगार काण घेवंक वचचें आनी भायर आसल्ल्यांनी थंयसर कुमगार काण घेवचो. अशें भक्तीपणान शिस्तेन हो कुमगार आमी घेवया. कुमगाराचें गीत आमी गावया.
उभे राहा. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या भोव मोगाळ बापा, तुजो महिमेवंत संस्कार आमी घेतला, तर आमी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय देखून आमी तुका काळजांत दिन वाचतां. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाच्यानो मिसाचें बलिदान आतां सोंपता. संभ्रमीक आशिर्वाद जाल्या उपरांत निमाणें गीत जाल्या उपरांत 5 ते 7 मिनिटाचो वेळ मात्र आमकां मेळटा स्टेज रिअरेंज करूंक, आनी मास्टर तुमकां नंबरा प्रमाणे बसयतलो. देखून तुमी वेळ पाड करिनासतना सांगले बरी बसचें, आनी मुखल्यो एक 7 बसका खाली सोडून उरिल्लो जागो तुमी अमानत करचो. आनी उपरांत कोणाक रेस्ट रुमाक आनी वचोंक मदें तुमी वचून येवयेत, पूण आमी वेळार कार्यक्रम सुरू करता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. काकुळदार बापान आपल्या एकल्या सपुताच्या कश्टा मरणांत तुमकां माया मोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करून सुबामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावो. आपणाचेर मरण घेवन जेजून तुमकां सासणाच्या मरणांतली सोडयली, आतां तो अमर जिवीत तुमकां फावो करूं. जेजू आमच्या मोगान सारको खालतो जालो, ताच्या खालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणान तुमकां वांटो मेळ्ळो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.
Check. Hello, check. Test. मोगचनो येदोळसो पदरपान विनंती केल्ल्या प्रकार भुरग्यांनी हांगासर नंबरा प्रकार लायनीर बसोवंक आसतले वेळ येदोळसो जाला देखून वेळार हें कार्य मुग्दूंक आसा देखून तुमचो मोगाचो सहकार आमी आशेता भुरग्यांच्या आवय बापायनी आवडिलांनी फाटल्यान बसून सहकार दिवचो देखून तुमकां दिल्ल्या नंबरा प्रकार भुरग्यांनी हांगासर लायन रावचे ताच्या उपरांत आमी तुमकां लायनीर बसयतले दय करून सहकार दिया तुमच्या नंबरा प्रकार तुमी लायन चालू माडू लायन करा इस्कलन करून करता कोणाचें रेजिस्ट्रेशन जावं ना दय करून तुमी हांगासर आमच्या विल्मा बायक मेळचे हांगासर आसा कोणाचें रेजिस्ट्रेशन जावं ना दय करून मेळा लायन जाता तितले बेगीन केल्यार कार्य प्रारंभ करूंक आमकां सुलभ जाता दय करून तुमच्या सहकार आमी आशेता नंबर 1 हांगा रावा
रोशनी का कोई दरिया तो है, हाँ कहीं पे जरूर। रोशनी का कोई दरिया तो है, हाँ कहीं पे जरूर। रोशनी का कोई दरिया तो है, हाँ कहीं पे जरूर। रोशनी का कोई दरिया तो है, हाँ कहीं पे जरूर। Director Manadik Dr. Vincent Sikvera आणि वेदिक आपण हाडी जय ताळ्यां शिवरान कार्याच्या अध्यक्षाक आणि मानाच्या सैऱ्यांक जोरान ताळ्यां आमी मोगान स्वागत करी जय अशी विनंती.
परत एक पटीन जोरान ताळयो पेटोवन आमच्या मानाच्या सोयऱ्यांक आमी मोगान स्वागत करता. मोगाचेनो रंग रंगाच्या फुलांनी भरून सोबचें वर्त पळोवंक सोबीत. मोगान आनी संतोषान भरलेलें काळीज ताच्या की दोडत्यान सोबीत. तुमी जाणात आमच्या मंगळ ज्योतीच्या निर्देशक बाप मानादी बाप विजय मचादो हांकां एक सोबीत काळीज आसा आनी त्या काळजा भितर निर्मळ मोग आसा आनी त्या मोगा भितर परमळ उतरां आसात. घेवन निर्मळ मोग आनी परमळ उतरां तुमकां सुमेस्तांक मोगान स्वागत करच्याक बाप विजय मचादो आमच्या मुखार येतले. सुमेस्तांक देव बरो दीस हांव मागतां. वेदीचेर मानाची आनी ह्या कार्याच्या अध्यक्षपणाची बसका सोबोवच्या मोगाळ गवळी बापानो मुखेल सोयरो जावन मानाची बसका सोबोवच्या मानेस्त नायजिल फर्नांडीस CEO एशियन ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन बेंगलोर, कॅथोलिक विद्या मंडळीचो कार्यदर्शी मानादीक बापा एंटनी शेरा, नव्या मौल शिक्षण पुस्तकांचो संयोजक आमचो मास्टर मानेस्त रिचर्ड आल्वारीस, तशेंच आमच्या मंगळाचो ज्योती संस्थेचे आदले निर्देशक मानादीक बाप बोनिफास पिंटो, पवित्र पुस्तक आयोगाचो कार्यदर्शी आनी मंगळ ज्योतीचो सहायक निर्देशक मानादीक दोतोर विन्सेंट सिक्वेरा, तशेंच जमलेल्या समेस्त याजक बापानो, धार्मीक भावा भयणीनो, शिक्षकानो, लायक भावार्थ्यानो आनी भुरग्यांच्या आवय बापायनो, आज सोमयाचो दीस देवाकार गांधीवचो दीस. आमच्या मंगळूर दियेसिसीचो क्रिस्तांव शिक्षणाचो भावार्थ आचरण करचो दीस. देवान आमच्या दाव्या वर्गाच्या भुरग्यां मारिफात विचित्रां केल्यान त्याच वरवींच आमकां हांगा जमलेल्या 87 भुरग्यां मारिफात सांगाता जमचें भाग फावो जाला. तशेंच मंगळ ज्योती संस्था सुरवात जावन 50 वर्सां समच्या बागी सुवाळ्यार ह्या भांगराळ्या जुबल्यावरचें वरस तुमच्या सांगाता मेळून उक्तावण करूंक देवान आमकां अवकाश फावो केला. ह्या दिशेन हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक हांव मोगाचो येवकार मागोवंक खुशी व्हरतां. आमच्या दियेसेजींत भुरग्यांचें, युवा जाणांचें तशेंच वडिलांचें भावार्थी शिक्षण भोव सुवेवस्थीत रितीन जावन आसा म्हणलें सांगूंक म्हाका व्हरतो अभिमान भोगता. सगळ्या भारत देशांत आमच्या दियेसेजीक उंचलें नांव आसा ह्या वेवस्थेंत. भावार्थाच्या देण्या पासत देवाक आमी आज दिन वाचतना ह्या मिसावांत हर एका इस्कॉल आनी फिरगजांनी गरिश्ठ अंक जोडलेल्या सन्मान करच्या कार्याक तुमकां स्वागत करतना पयल्यान पयलें हांव स्वागत म्हणटा हांगासर अध्यक्षपणाची बसका सोबयल्या आमच्या नेवरत गवळी बापाक. हें दियेसेजीचें कार्य आनी गवळी बापाचें कार्य आमी म्हणयत. तांच्या प्रमुख मिसावांचो वांटो एक दियेसेजीचो गवळी बाप, बिस्प, क्रिस्तांव शिक्षणाचो उंचलो आनी प्रमुख शिक्षक आनी क्रिस्तांव शिक्षणाक आनी भावार्थी जिविताक आमच्या गवळी बापांनी दिल्लो पाठिंबो विशेश आनी वर्णूंक जायनासलो तसलो. आमचो आतांचो गवळी बाप गवळी बेटेर आसा. तांचें बेसांव तांणी आमकां दिलां. शुभाशय दोळूस पाठयल्यात. सकाळीं मेसेज पर्यंत तांणी घाल्या. तांकां जायनातले वरवीं तांच्या अनुपस्थितीर आमचो निवृत्त गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर लुईस पावल्स आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन मोगान हांगासर ते आयल्यात. तांच्या निवृत्त प्रायरी ते सुटसुडीत आसात म्हणून सांगूंक म्हाका आज व्हरतो अभिमान आनी दादोसकाय भक्तांनी हांव देवाक अर्गां दितां. मोगाळ गवळी बापानो, तुमी सदांच आमकां बरें करतात, बरें करा, हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हणून पाठिंबो दितात. मात न्ही, हांवें सेमिनारीन खुद्द पळयलां विशेष मागण्यांत ते आमच्या खातीर वेळ करसितात. मोगाळ गवळी बापानो, तुमचें येणें आज आमकां वर्तें दादोसकायेचें अपूर्व देणें देखून बरोवन ओमतोच्या संतोशान ताळयांच्या आवाजान तुमकां स्वागत म्हणटा.
आज वेदीर आमच्या मध्ये सप्ता आयचो मुखेल सोयरो मानेस्त नायजिल फेर्नांडीस CEO एशियन ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन आणि एशियन ट्रेडिंग ATC पब्लिशर्स बेंगळूर हाचो मालक आणि सर सुवार्ता परगटणार बुकांचो परगटणार आमच्या ह्या संस्थ्याक आणि दियेसेजीक ह्या व्यक्तीतान संपूर्ण पाठिंबा आसा. तांच्या सांगाता श्रीमान अनिल पात्रावो अनिल आमचो ब्रिलियंट प्रिंटर्स ताचो मालक ताचोय पाठिंबो आसा. ते येवचार आशिल्ले तांकां येवंक जावना. आमचेर मोग दवरून आज नायजील हांगासर पावला. ताका आमच्या सर्वांच्या नांवी हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. हार्टी वेलकम टू यू मिस्टर नायजील. क्रिस्तांव शिक्षण तशेंच मौल्य शिक्षण मिसावांत संपूर्ण पाठिंबो दिवच्या आनी कसल्याय कश्टान तांच्या लागीं गेल्ल्या वेळार आदार दिवचे म्हज्या सांगातार रावचे आमचे याजक आमच्या कथोलीक विद्या संस्थेचो कार्यदर्शी मनादीक अँटनी शेरा बाब सिस्टमॅटीक आनी हरी एक संगती वेवस्थीत रितीर जावंक आदार दितात. तांचे प्रेरण आमकां आसा. तुमी आज आमचे मदें हजर आसचें आमकां वर्तें दादोसकायेचें जावन आसा. तुमकां सर्वांच्या नांवान मोगाचो स्वागत. मौल्य शिक्षणाचे नवे बूक ह्या वर्सांतावन सगळ्या नॅशनल लेवलार जारयेक येतात. हे मिसांव मंगळूर दियेसेजीन आरंभ केल्लें. फाटल्या 4 वर्सांतावन वावर चल्लो. हाचें मुखेलपण नॅशनल लेवलाक वेताना घेतिल्लें आमच्या दियेसेजीच्या 10 इस्कॉलाच्या मुखेल मेस्त्री आनी शिक्षकांनी. तांचो संयोजक जावन कळमीत नासतना वावर केल्लो मानेस्त रिचर्ड आल्वारीस मास्टर आमच्या मदें ही ताणें जबाबदारी घेतिल्ली. ही जबाबदारी प्रामाणीकपणी पाळण ATCच्या मुखेलपणा खाल CCBIच्या मुखेलपणा खाली पुस्तकां भायर हाडूंक ताणें आज पर्यंत मोठो सहकार दिला. ह्या संदर्भार आमचे मदें तो हजर आसा. ताकाय हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. हार्टी वेलकम टू यू डियर मिस्टर रिचर्ड आल्वारीस. आमच्या संस्थेक संपूर्ण रितीन सहकार दिवन आसात मनादीक बाप बोनिफास पिंटो. आज तुमी दोतोर शिकल्यात आनी परिक्षा बरयल्या जाल्यार ती पुस्तकां बरयल्लीं तांच्या मुखेलपणार आनी तांणी जायतो वावर हांगासर दिल्लो आसा. आज ते हांगासर पावल्यात. तुमकांय बाप बोनिफास पिंटो मनाचो आनी मोगाचो येवकार. आमच्या ह्या संस्थ्यांत म्हज्या सांगाता वावर करूंक आनी पवित्र पुस्तक सगळ्यांक पावचें आनी ताची बरी खबर ताचे शिकप पावचें करूंक गवळी बापान आमकां आनी एकले व्यक्तीक म्हज्याच क्लासमेटाक दिल्लो मनादीक दोतोर विन्सेंट सिक्वेरा बाप. बहुक्रियाळ आनी सुटसुडीत याजक पवित्र पुस्तक आयोगाचो कार्यदर्शी आनी मंगळ ज्योतीचो सहनिर्देशक. तांचो मोठो सहकार आमकां आसा. हांगासर ते आसात. तुमकांय बापानो मोगाचो स्वागत. आयच्या ह्या कार्याचे केंद्र व्यक्ती तुमी जावन आसात. 10वी वर्गांत शिकल्लीं आनी क्रिस्तांव शिक्षणांत आनी तुमचे इस्कॉल वा पिरगजेन गरिश्ठ अंक जोडिल्लीं तुमी भुरगीं आनी तुमची आवय बापूय तुमकां प्रेरण दिल्लेलीं. दियेसेजीच्या 124 पिरगजांतावन विविध कोनशांतावन तुमी हांगासर आयल्यात. तुमकां तुमच्या वडिलांक विविध इस्कॉलांतावन आयिल्ल्या शिक्षकांक मंगळ ज्योतीन चलयिल्ल्या विविध स्पर्धांनी इनामां जोडलेल्यांक तशेंच आमच्या सैऱ्या धैर्यांक इश्टांक याजकांक धार्मिकांक दियेसेजीच्या देवस्तुती पवित्र पुस्तक क्रिस्तांव शिक्षण आयोगाच्या सांद्यांक एकाच उतरान म्हणटा स्वागत सुस्वागत. हार्टी वेलकम टू यू ऑल. आतां आमच्या मोगाचो संकेत जावन वेदीर आशिल्ल्या मानाच्या सैर्यांक एक फुलांचें झाड दिवन मोगाचो येवकार मागोवंक आमी अपेक्षिता. आमच्या गवळी बापाक स्वागत करता सिस्टर M प्रियांका डिसोजा. बाप अँटनी शेराक स्वागत करतात. मिसेस जेनिफर डिकोर्ना. मानेस नायजिल फर्नांडीसाक स्वागत करता. मानेस रिवन डिसिल्वा. मानेस रिचर्ड आल्वारीसाक स्वागत करता. मिस जानेट डिसोजा. बाप बोनिफास पिंटोक स्वागत करता.
जेराल्ड सिक्वेरा. बाप हांगासर आमच्या सगळ्या एग्जामाचे संयोजक आसात. एग्जामिनार कोऑर्डिनेटर मानादीक बाप जोसेफ उदय फर्नांडीस मिलाग्रीस सेंट्रल स्कूलाचो प्रिंसिपल ताका स्वागत करूंक बाप विन्सेंट सिक्वेरा लागीं हांव विनंती करतां. समेस्तांक मोगाचो येवकार सुस्वागत आनी ह्या कार्यांत संतोषान वांटेली जावंक तुमकां आपोवणें दिता. देव बरें करूं. मोगान सर्वांक स्वागत केल्ले मंगळ ज्योतीचे डिरेक्टर मानादीक बाब विजय मचादो. तुमकां ह्या सभेत कार्याक मोगाचो बरो येवकार पाठयता. ताळयां शिबरान तुमकां स्वागत म्हणटा. मोगाचनो एक व्यक्ती वाट चलतना वाटेर ताका फातोरू ह्या केळ्याची साल मेळ्ळ्यार तो उतरून मुखार वेता जाल्यार ती ताची जाणवाय. तो फातोरू ह्या ती साल देगेक दवरून उपरांत तो मुखार वेता जाल्यार ती ताच्या काळजाची ग्रेस्तकाय. लौकीक शिकापू ह्या इस्कॉलाचें शिकापू जाणवाय वाडयता तर आत्मीक शिकापू काळजाची ग्रेस्तकाय सडयता. गरजेवंतांचें काळजाचें दार बडयता. आमची भुरगीं क्रिस्ती शिक्षणा मुखांतर बरीं मौल्यां शिकल्यांत आनी क्रिस्ताच्या पुर्जळान आनी उजवाडान ती भरल्यांत म्हूण सांगूंक अभिमान भोगता. आनी ह्या पैकी दोगां भुरग्यांक हांव क्रिस्ती शिक्षणाची गोडसाण ह्या अनुभव वांटप कार्य हांगासर पयल्यान सुमंत डॉमिनीक पेरेरा मेरीवेल हायस्कूल किन्निगोळी, ताच्या उपरांत रेचल मारिया पायस सेंट ॲग्नेस CBSE स्कूल बेंदूर ताणें तयार जावचें. मोगाचनो हांव सुमित डॉमिनीक पिरेरा किन्निगोळी कोसे सावमायेच्या फिरगजीचो मेरीवेल हायस्कूल किन्निगोळींत हांव शिकतां. म्हजो दोतोरनीचो अनुभव तुमच्या सांगाता वांटून घेवंक ह्या वेदीचेर हजर आसा. पयल्या सुवातेर हांव धन्यदेवाचो उपकार बावडटां. दोतोरनीच्या क्लासीन क्रिस्ती धर्मा विशयन मस्त शिकोवंक मेळ्ळां. क्रिस्ती धर्माच्या वाडावळी विशयन मस्त समजोवणी मेळ्ळ्या. मस्त मागणी हांव शिकलां. मागण्याचो अर्थ म्हाका शिक्षकांनी समजयला. दोतोरनीच्या शिकपा वरवीं म्हाका मस्त बरेंपण जालां. वडिलांक कालतो जावंक, एकामेकाक मोगान पळोवंक, तांकां समजोवंक, हेरांच्या गरजांक पावोवंक, तांकां कुमोग करूंक म्हाका साध्य जालां. म्हाका ल्हानप्रायेंतावनूच मम्मी डॅडी आयताराच्या मिसाक आपोवन व्हरतालीं आनी म्हाका तवळटावनूच इगर्जेक वचचें मोगाचें जालें. आमी आमच्या घरा सदां अंबरीतेर सांगाता म्हणजे आसलें. पयल्या क्लासींतावनूच म्हाका दोतोरनीची क्लास सुरू जाल्ली. आमच्या इस्कोला विशयांक कितलो म्हत्व दितांगी ताच्या किसड दोतोरनीच्या जणवायेक म्हत्व दिवंक म्हाका शिकयलें. आमच्या कुटुंबान मागण्याक विशेश स्थान मान आसा. हे वरवीं मागण्याची उर्बा म्हाका म्हजे थंय सडल्या. दोतोरनीच्या क्लासींत हजर जाल्ले वरवीं पयत सभेची जाणवाय लाभल्या. मात्र न्हय याजक आनी धर्मिकांतय गौरव सडला. पयत पुस्तकांतय अभिमान आनी देवाच्या उतराची जाणवाय म्हाका मेळ्ळ्या. गुण भावार्थांत वाडोवंक क्रिस्ती शिक्षण म्हाका आदार जाला. दोतोरनीच्या क्लासींत क्रिस्ती मौल्यां आनी बरी साल हांव शिकलां. वैज्ञानीक प्रगती कुशीन चलच्या आधुनीक संवसारांत धर्मीक लिसांव कोनशान पडच्या संदर्भात म्हज्या मम्मी डॅडीन धर्मिकांनी आनी शिक्षकांनी क्रिस्ती जणवायचो महत्व म्हाका शिकयला. क्रिस्ती मौल्यांनी वाडून क्रिस्ती शिगुणांनी म्हजी जिणी सोबोवंक म्हाका तांणी शिकयलां. ह्या वरवीं इस्कोलान हे धर्माच्या भुरग्यां सांगाता बरसतना हांव एक क्रिस्तांव म्हूण सांगूंक मोस्ट संतोश पावतां. क्रिस्ती शिक्षण बरें शिकल्ले वरवीं म्हजे इस्कॉलाचे लिसांव बरें शिकोवंक, बरें अंक जोडूंक आनी तशेंच इस्कॉलान मुखेलपण घेवंक आदार जालां. दोतोरनीच्या क्लासींत हजर जावंक म्हाका उत्तेजन दिल्ल्या म्हज्या मम्मी डॅडीक, सर शिक्षकांक, धर्मीक भयणींक, याजकांक हांव आभारी जावन आसा. आज हांगासर आमकां मंगळूर दियोसिसीच्या भुरग्यांक
सांगाता हाडून अभिनंदन कार्यान भाग घेवंक अवकाश करून दिल्ल्या गवळी बाबाक ह्या सकांक आनी सर्वांक आभारी जाता. सर्वांक देव बरें करूं. वेदीचे रसच्या अधिक मनाधिक निवृत्त गवळी बापानो, मंगळ ज्योती निर्देशक मनाधिक विजय मछादो बापानो, वेदीर सोपच्या मनाच्या सैर्यानो, हांगासर आयल्या वडिलांनो तशें भुरग्यांनो, तुमच्या मुखार क्रिस्ती शिक्षणा विशीं म्हजी बोगणां उसारूंक हांव आशेतां. दोतोरनीच्या मुखांत म्हज्या जिवितांत सकारात्मक बदलावण जाल्या. हाचे वरवीं हांव देवाक चड आनी चड ओळखूंक शकल्यां. सताक साक्ष दिवंक हांवें शिकिल्लें दोतोर प्रेरण जाला. सद्या म्हज्या जिवितांत क्रिस्ती मौल्यांनी भरिल्लें जिवीत रुता करूंक दोतोर कुमोग करता. दोतोरने वरवीं म्हज्या कुटुंबांतय बरेपण जाला. मागण्या स्पिरीत आसा करूंक कुमोग जाला. वडिलांक गौरवान लेखून गडचेवंताक आदार दिवंक प्रेरण जाला. पवित्र पुस्तका विशीं म्हाका बरी जाणवाय मेळ्ळ्या. दोतोर आमकां गरज, कित्याक जिवितांत सारकी विंचवण करूंक म्हाका कुमोग जाला. भावार्थाच्या सतां विशीं सडीत समजणी म्हाका लाभल्या. म्हाका दोतोरनींत चड आनी चड उर्बा दिवंक कारण म्हज्या मम्मीन तिच्या दोतोरनीच्या परिक्षेंत काडिल्लें रँक. हर एका पोटी हांवें तशेंच उन्नत अंक जोडीचें म्हणली आशा म्हाका जागयतले. इस्कॉलाच्या हेर लिसांवा भरीस क्रिस्ती शिक्षण गरज म्हूण ती सांगतली. देखून हांव आज नीज जावन संतोश पावतां. अवकाश दिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. त्या दोगांय भुरग्यांक जोरान तळयो भेटून अभिनंदन पाठयता. दोगा भुरग्यांक मात्र आमी अवकाश दिल्लो. हेर सकट भुरग्यांची बोगणाय इंस म्हूण आमी चिंता. जर इंस जाल्यार तुमची पाट तुमी इंचता फुडां. तुमकां बरें पोण लाभला म्हूण हर्थ. प्रयत्न केल्ल्यांत या साधन केल्ल्यांत नश्ट कितें आसा? जिखल्यार इनाम मेळटा, सलवाल्यार बरो अनुभव मेळटा. तो अनुभव जिविताक एक बरो पाठ जाता. मुखल्या जिविताक एक बरी वाट जाता, जैताचें मेट जाता. मौल्य शिक्षण आनी क्रिस्ती शिक्षण प्रबंध बरोवच्या स्पर्धांत साबार शिक्षकांनी भाग घेतिल्लो. साधन केलें, प्रयत्न केले आनी थोड्यांक इनामां लाभल्यान. तांकां आमी मान करूंक संतोश पावता. हें कार्य चलोवन व्हरता. मानेस्तीन फ्लेवी मस्करेनस शिक्षकी पंपई हायस्कूल उर्वा मान करतात. मानाधिक बाब अँटोनी शेरा कार्यदर्शी CB. मंगळ ज्योती केंद्रतावन क्रिस्तांव शिक्षण शिक्षक शिक्षकींक क्रिस्तांव कुटुंबां जिणेंत देवाच्या उतराची गरज आनी महत्व ह्या विशयांत लेखन स्पर्धो आसा केल्लो. इंग्लीश तशें कोंकणींत ह्या स्पर्धांत विजेत जाल्ल्यांची नांवां हे परी आसात. तांणी दया करून मुखार येवन आमच्या कॅथोलीक बोर्ड सेक्रेटरी तावन भोवमानां स्विकार करची. First place, Sister Janet Siqueira, St. Agnes PU College, Bendur. Second place, Sister Janet Rodriguez, Ujire. Third place, Mrs. Viola Mascarenas, Our Lady of Perpetual Help Church, Gantalkatte. तशेंच थर्ड प्लेस Mrs. Lona Morris, Our Lady of Velankani Church, Farla. हातूंत कन्सोलेशन प्राइजेस आसात. Mrs. Audrey E. D'Souza, Most Holy Saviour's Church, Agrar. Mrs. Rita Lata De Silva, St. Bridget's Church, Sullia. तशेंच Mrs. Marina Mascarenas, Our Lady of Mercy Church, Panir. इंग्लिश लेखन स्पर्धांत विजेत जाली. फर्स्ट प्लेस Sister Lona D'Souza,
Holy Angels Convent, Angelore. Second place, Mrs. Rosina Florence de Souza, Rosario Cathedral. Third place, Sister M. Priyanka de Souza, Queen of Apostles Convent, Vamanjur. देखून आमी तळयो पेटोवन तांकां शाबासकी पाठोवची. कॉन्सुलेशन प्राइजेस आसा तातूंय सिस्टर विन्सी नजरेत सेंट्रल स्कूल बलमाटा, सिस्टर जॅनेट रोड्रिगस उजिरे, तशेंच सिस्टर एलिझाबेथ राणी नजरेत सेंट्रल स्कूल बलमाटा. मौल्य शिक्षण लेखन स्पर्धांत विजेत जाल्लीं नांवां हे परी आसात. व्हॅल्यू एज्युकेशन एसे कॉम्पिटिशन. फर्स्ट प्लेस मिसेस रोजिना फ्लॉरेन्स डिसोसा, सेंट जोसेफ स्कूल बचपे. सेकंड प्लेस मिस्टर रोशन AM, सेंट इग्नेशियस इंग्लिश मीडियम स्कूल पालड़का. Third place, Mrs. Soumya K, Mount Carmel English Medium School, Shirtadi, and Mrs. Hemalata, Mount Carmel School English Medium, Shirtadi. बहुमान विजेत जाल्ल्यांक अभिनंदन पटयता. तशेंच भोवमान वितरण केल्ल्या आमच्या पाद्रबांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. मानेस्तीन फ्लेवी मस्करणस तुमकां. मुगचनो हांव शिक्षक म्हणून जाणा आसून बस सर वेतना एका बसच्या कंडक्टरान म्हाका दिल्ल्या पुरबायाची सलाह. हांव कंडक्टर काम करतां. हांव बस सर सकाळीं तावन संजे पर्यंत सबार विद्यार्थींक पळयता. तांचे थंय मौल्याचें उणेंपण म्हाका दिसता. तुमी इस्कॉलांत शिक्षक जावन पाठ शिकयतात तें भोव बरें. ताच्या गिसड तुमी मौल्यां आनी संस्कार शिकया. मौल्यां संस्कार आसल्यार मुखलें तांचें जिवीत तिनसुरूपीत करतीत. संस्कार आनी मौल्यां नातल्लें जिवीत व्यर्थ. कंडक्टराच्या उतरांनी आसा अपुरबायेचो अर्थ. भुरग्यांक मौल्यां दिवंक मौल्य शिक्षण म्हणून अपुरबायेचो बूक हांगासर तयार केला. मोकळीक करचें सोबीत कार्य हांगासर चलतलें. ह्या विशीं प्रास्तावीक उतरां उलयतात बाप विजय मचादो. मोगाच्या भाव भयणींनो, आमच्या मंगळूर दियेसेजींत दोतोनी सांगाता मौल्य शिक्षणय वेवस्थीत रितीन आसा. आनी सकडी SSLC एग्जाम जाल्ले बरीच बोर्ड एग्जामो इवॅल्युएशन चलता. देखून आमच्या दियेसेजींत येदोळ पर्यंत इंग्लिशांत आमी भायर तावन मौल्य शिक्षणा पुस्तकां हाडचीं आसलीं आनी कन्नडांत थोडी इस्कॉलां आसात. मात्र देखून तीं आमी भायर तावन हाडचीं आसलीं. आमच्या शिक्षकांनी म्हज्या लागीं येवन सांगलें आमचींच म्हणलीं पुस्तकां आमी कित्याक करूं नजो. अशें सुमार 4 वर्सां पयलें कोवीड सुरू जावच्या पयलें आमी एक कमिटी उर्वा सेंट एलोशियस इस्कॉलाची मुखेल मेस्त्रीन तिच्या मुखांत्र आमी मुखेलपण घेवन 10 इस्कॉलां विसरून हे वावर सुरू केल्लो. कॅथोलीक विद्या मंडळीचो कार्यदर्शी बापा एंटनी शेरा, कर्नाटका बिशप्स कावन्सील आनी थंयसर पास्टरल कमिशन कोऑर्डिनेटर बापा औस्तीन लोबो अशें आमी सांगाता मेळोन हांगासर 100 शिक्षकांक तरबेती आमी दिल्ली. आनी सगळ्या इस्कॉलाच्यांनी फर्स्ट ड्राफ्ट बरेंगन तयार केल्या उपरांत कोरोना आयलें. सकडी बंद पडलें. म्हळ्यार बूक थंयच रावलो.
उपरांत तसा नव्या जिवान भरच्याक मागीर हांवें मानेस्त नायजेल फर्नांडीस CEO ATC पब्लिशर्स हांच्या लागीं सांगिल्लें मात्र उपरांत हांवें कांय फुडें व्हरूंक ना आनी उपरांत तांणी इल्लें मुखेलपण घेतलें आनी तांणी एका रितीचें बूक हाडया भायर म्हणून मुखेलपण घेतिल्लें. उपरांत आमी येदोळूच केल्लें आसा, तांणी परत्यान आनी एक करचें नाका, देखून आमी सक्कडी सांगाता घालना भारताच्या लेवलार कांय म्हणी करयांगी म्हणून चिंता पाठयल्लें आनी तांणी एक कमिटी केली आनी ह्या शिक्षकां मदें परत्यान एक कमिटी तें फर्स्ट ड्राफ्ट रिवायज करूंक आमी केल्ली आसा 2010 कोविडा उपरांत 21 इस्वेंत आनी ताच्या उपरांत हांगासर 5-20 कालां विसरून आमी परत न्यू व्हॅल्यू एज्युकेशन सिरीज आमी कातोलीक बिस्पा मंडळी च्या भारतीय लेवलार आनी नॅशनल लेवलार पब्लीश करया सगळ्या इस्कॉलाक म्हणलें काम आमी हातीन घेतलें आनी निरंतर असो वावर जाल्लो आनी हातूंत मोठो सहकार मंगळूर दियसेसीच्या शिक्षकांचो आसा म्हणून सांगूंक हांव व्हरतो संतोश पावतां आनी तांचें नांव थंयसर मेन्शन केलां त्या बुकांनी. इंग्लीश भाशेन भोव वेवस्थीत रितीन ते बूक भायर आयल्यात आनी हाका संपूर्ण माथ्या मारिल्लें जावन आसा मानेस्त नायजेल फर्नांडीस एशियन ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन हाणें आनी संपूर्ण रितीन आमकां पाठिंबो दिवन आमी तुजे सांगात आसा म्हणून दीस रात म्हणलें बरी वावर कर मल्टी कलर्ड प्रॅक्टिकल बूक तांणी आमच्या खातीर ते पब्लीश करूंक ओपवल्ले आनी तांणी तांचो चड काम केलां. तांकां तांच्या सिब्बंदेक तांच्या शिक्षकांक आनी आमच्या शिक्षकांक आज हांव अभिनंदन पाठयतां. अशें ह्या वर्सा हांव सगळ्या भारतांत व्हॅल्यू एज्युकेशन सिरीज नवे बूक आमचेच बूक आनी पवित्र पुस्तकाची 7-8 पण आसले बूक ते विविध हंतांनी विविध एक्टिविटीजांनी बरयल्ले आसात. तुमी 10वी जाल्ल्यांनी ते एक सेट बूक काण घेवन फुल्ल वाश्येत तुमकां मुखार कितें गरजा तांतूं तें मेळटा आनी सडावत तुमकां मौल्य शिक्षण नातल्लें दोतोर मात आसली देखून ह्या सगळ्या पुस्तकांचें उद्घाटन येदोळसो आमी बेंगलोरांत थंयसर केलां. पण हांगासर आमच्या दियेसीच्या अंतर ह्या संदर्भार गवळी बापांनी सर सैऱ्या सांगाता मेळून हे मोकळीक करी जाय म्हणून हांव तुमच्या लागीं तुमच्या नांवान तांच्या लागीं आतां विनंती करतां. ह्या पुस्तकाचें उक्तावण आतां आमी करतले. हांव मौल्य शिक्षण पुस्तकाचें मोकळीक करचें उक्तावण करचें सोबत कार्य गवळी बापू आमचे संगी करतले. मनाचे सैरे आनी गवळी बाप सांगाता मेळून ताळयांचो शुभर जोरान दिवया. ह्या पुस्तकाक बऱ्या मागया. ह्या पुस्तका खातीर वावर भेटयल्ल्या खातीर दान दिल्ल्या खातीर देवाची आशिर्वाद आमी मागया. दत्तर म्हणटात कुडीची जडाई सडल्यार व्यायाम करा म्हणून, मोतीची जडाई सडल्यार मागणें करा या ध्यान करा म्हणून, पयशांची जडाई सडल्यार जाता तितलें दान करा म्हणून. हांगासर पुस्तका खातीर दान केल्ल्यांक मान करचें सोबतकारी. ही पुस्तकां तयार करूंक कुमक केल्ल्या स्वता उडास काडूंक तांच्या ल्हानशी उडासाची काणीक आनी पुस्तकांची एक सेट दिवंक आमी अपेक्षीत आहोत. नांवां पयल्या प्रमाणे ह्या शिक्षकांच्या मुखेल्यांनी फुडें येवचें आनी आमच्या गवळी बापातावन ह्या मानेस नायजीला सांगाता मेळून ही पुस्तकां स्विकार करची. तांणी आमकां ती कॉम्प्लिमेंटरी जावन दिल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगातास ही पुस्तकां आमच्या इस्कॉलांक सबसिडी रेटीर तांणी आमकां दिल्यान देखून तांकां परत हांव देव बरें करूं म्हणटा. इन्फंट जिजस इंग्लीश मिडियम स्कूल मोडांकाप कोणी रिप्रेझेंटेटीव आयल्यात जाल्यार मुखार या. सिस्टर सिंथिया बेतने सिस्टर बचपे कुलशेकार इस्कॉलांत आसतना तिणें मुखेलपण घेतिल्लें आनी तिणेंच सभार पाठांतले बरयल्लें. मिलाग्रीस हायस्कूल मँगलोर ब्युलो टिचर हांगासर आसा. तिणें मस्त वावर
केल्लो आसा तिणें फुडें येवचें. तशेंच सेंट जेरोजा स्कूल जेप्पू मुखेल मेस्त्रीन कोणी आयल्यात. सेंट जेरोजा स्कूल तांच्या पैकी कोणी सिस्टर आयल्या जाल्यार दया करून फुडें येवचें. लूड्स सेंट्रल स्कूल बिजय मानेस्त आयवन मस्करेनस संयोजक हांगासर आसा, ताणें येवचें. बाप रॉबर्ट डिसोजा हांच्या मुखेलपणार. कासिया हायस्कूल कासिया. तशेंच आसीसी सेंट्रल स्कूल देरळाकट्टे. आसीसी सेंट्रल स्कूल देरळाकट्टे कोणी अर्सुलाइन सिस्टर थंय नोंद आयल्या जाल्यार. ताजे उपरांत सेंट एलोशियस इंग्लीश मिडियम स्कूल हेच्या म्हाक भलायकी बरी ना देखून तिणें एक्सक्यूज विचारल्या. सेंट लॉरेन्स इंग्लीश मिडियम स्कूल बोंदेल. सेंट तेरेजा स्कूल बेंदूर सिस्टर लूड्स तिच्या मुखेलपणाखाल सेकंड ड्राफ्ट आनी फायनल एडिशनी तिच्या मुखेलपणाकार जाल्लें. सेंट तेरेजा स्कूल बेंदूर सिस्टर लूड्स BS. सिस्टर अन्ना मेरी ती दोतोनेची शिक्षक आनी वृत्तेन ती एक नर्स पत्रावो हॉस्पिटल पुत्तूर. आनी बापू केविन सहायक विगार मायदी देवूस पॅरिश पुत्तूर तांच्या मुखेलपणान ह्या दोगांनी मेळोन हो वावर केल्लो. फादर केविन लॉरेन्स डिसोजा आनी सिस्टर अन्ना मेरी ती हांगासर आयल्या. फादर केविनाक आज येवंक आसा आयतार देखून. मिसेस विल्मा प्रिमा डिसोजा आतां नेल्ल्याडी फिर्गस आमची आदली स्टाफ मेंबर, तिणें मस्त वावर केला. तशेंच मिस लायला ज्योती डिसोजा दोतोनेची शिक्षक आनी देवस्तुती आयोगाचो सांदो मुडिपो फिर्गस. इतल्या जाणांनी हाचो वावर केला देखून परत ताळयो पेटोवन ह्या सर शिक्षकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर देवाची विस्तार आशिर्वादा मागता. लायला. येस. देव बरें करूं. मगचनो मानेस्त नैजिल फर्नांडीस CEO ATC पब्लिशर्स आमचे संगी आसात. आमच्या कार्याचे मुखेल सैरे तांचे विशयान येदोळूच फादर माचोदान तुमकां सांगलें. ह्या बाकी संदर्भार तांकां हांगासर जमलेल्या सुमेस्तां तर्फेन मान करूंक ह्या सन्मान करूंक आमी अभिमान आनी संतोश पावता. हें कार्य चलोवन व्हरता फादर पचात. अच्छा, तिसरो वांटो मौल शिक्षणाचो. हांगासर वावर बऱ्या रितीन करूंक आमकां संपूर्ण सहकार दिल्लो मानेस्त नैजिल फर्नांडीस आनी सांगाताच आमच्या सांगाता वावुरलो कोऑर्डिनेटर जावन मानेस्त रिचर्ड आल्वारीस. तांणी आतां फुडें येवचें. तुमकां आतां गवळी बापू आनी आमच्या समेस्तांच्या नांवान मोगाचो सन्मान करतात. हे सन्मान स्विकार करी जाय म्हूण तुमचे लागीं आमी विनंती करता. गवळी बापांनी आनी बाप आंटनी शेरा, बाप बनिपास पिंटो, बाप इन्सेंट सिक्वेरा तुमी सांगात दिवचो. मानेस्त नैजिल फर्नांडीस तशेंच मानेस्त रिचर्ड आल्वारीस हांकां मान करच्या पुरबायाचें कार्य शाल्पांगोर्न गवळी बापू मान करता आसतना ताळयांत शिबोरान तांकां आमी अभिनंदन पाठयता. तांकां सर्व आमी बरें मागता. तांच्या वावरांत आमी जैत आशेता.
मान स्वीकार केल्ल्या मानेस्त नायझील फर्नांडीस आनी मानेस्त रिचर्ड आल्वारीस तुमकां देव बरें करूं. मान केल्ल्या गोवळी बापांक मानाच्या सयऱ्यांक देव बरें करूं. मानेस्त नायझील फर्नांडीस हांचे तावन आमच्या भुरग्यांक मोगाचो संदेश. Bo manadik goli bapano, manadik bapano, manadik Vijay Machado bapano, धार्मिक बहिण्यानो, बवात शिक्षकांनो, प्रशस्ती जोडलेल्या भुरग्यांनो, आवय बापायनो आनी मित्रांनो, आज भोव संतोष भोगता म्हाका आज हांगा ह्या कार्याक आसूंक, ह्या सोबीत कार्य पळोवंक आनी भुरग्यांनी इतलें बरें करून हें कार्य डान्सीस तांचे बोगना उसारलीं पळोवन भोव संतोष भोगता. आनी म्हज्याच हांगा मंगळूर बेंदूर फिरगेजेंत भुरग्यापणाचो उडास येता. आज एक भोव मुख्य दीस, दोतोरनेचो दीस म्हळ्यार बारी एक इम्पॉर्टंट दीस. पापा फ्रांसीस ताच्या सुमार प्रसंगांनी दोतोरनेशन उलोवन आसता, कॅटेकिस्तान उलोवनच आसता. मे 2021 तांणी एक आपोस्तोलीक पत्र हाडलें, आंत्योक्यूम मिनिस्टेरियम म्हणून. तातूंत कॅटेकिस्तानचो प्रमुख पात्र, तातूंत लायकांचो पात्र सुमार तांणी वर्णिला. आनी मुखल्या दिसांनी त्या पत्रा दरम्यान चड बरेंपण जावंक आसा पळयत सभेन. लास्ट 2 वर्सांनी बायबल संडे ते पाप साहेबान सुरू केल्लें. लितुर्जीक वर्सांत तिसऱ्या आयतारा बायबल संडे म्हणून आमी आचरण करचें म्हणून. आनी त्या 2 वर्सान तांणी खुद्द जावन वातिकनांत मिसा वेळार कॅटेकिस्तांक कमिशन करचें ते एक रीत चलोवन व्हेल्या. आमच्या दियेसीजींत हांवेंच आज आमी आचरण करता 50 वर्सां मंगळ ज्योतीचो. म्हाका उडास आसा. हांव ल्हान भुरगो आसतना जेप्पो ऑलिवेट हावजांत फादर लॉरन्स फर्नांडीस ते जाल्यार मंगळ ज्योतीन डायरेक्टर जावन आसले. ते जाल्यार थावन आमी इनवॉल्व जाल्ल्या. आनी आमकां कांय म्हणी करूंक पावलां जाल्यार आमी आज ते हांगा गेल्ले ते बुन्यादी वरवीं. म्हाका कितें जालें, आमकां दोतोन शिकयलें बेंदूर फिरगेजेंत बेतनी आनी AC सिस्टरांचो उडास आनी पाद्राबांचो उडास केदालाय आनी काळजांत हांव उपकार बावडचो. आज आमच्या ह्या कामांत कांय बायबल बूक हें पब्लीश करूंक जालां जाल्यार आनी संवसारभर आमकां तें विकूंक आमी हें जालें तर त्या बुन्यादी धर्मान म्हाका केदालें भोगचें. वातिकन आमी प्रस्तावनांत जाय केल्लें. वातिकन दुसऱ्या सभे उपरांत मंगळूर दियेसीजींत एक मोकळेपण घेवन तेन्नाच्या बाजील सोजान, मागीर आमच्या मोगाळ बिस्प लुईस पाऊल सोजान आनी आतां आमचो बिस्प पीटर पाऊल सल्दाना. आमची दियेसीज आतां कॅटेकिझमांत दोतोरनेंत मुखार आनी भारताच्या हांवें सुमार दियेसीन गोलां, पूण इतलें एक सिस्टमॅटीक वेन खंयी ना. आनी मंगळूर दियेसीज एक मेलफंक्त जावंक पावल्या. हांव संवसारभर US जावं दी, युरोप जावं दी, एशियांत सुमार कडेन आमचे बूक प्रमोट करूंक येता. आनी थंय प्रमुख स्थानार आमचे फादर, आमची सिस्टरां आनी आमचे लायक आसात. आनी हाका सर कारण म्हाका दिसता ही दोतोर आमी ल्हानपणांत शिकिल्ली जावन आसा ते मुळ्यान ते कांय सूख ना. फादर विजय मचादो आमी तांणी आयकल्लें सुमार कितलें काम केलां म्हणून. आनी आतां ते मुंदरसून आसात. बारी एक शिस्तीच्या
नियमाचा आणि एक प्रतिफळ लाभच्या मेटांनी सुमार कार्यां करनासात हांव म्हयन्या बिस्पाचें सर्क्युलर पळयतां आनी तातूंत ती आमच्या डायसीज वेबसायटी पळयतां तातूंत कितले कार्यक्रमां कॅटेकिस्टांक ट्रेन करचे क्वायरिस्टांक ट्रेन करचे इतली प्रोग्राम्स लेक्टर्सांक ट्रेन करचे प्रोग्राम पुरो मुखेलपण घेवन आसात आनी ते इतले पॉप्युलर जाला की तांकां आतां पोर जर्मनी आपयल्ले तांची जाणवाय ती वांटूंक आनी यूकॅट फावंडेशन जर्मनीन तांची ती मुखेलपण आनी मेल फंक्ट पळोवन तांकां थंय आपोवन तांची गायडन्स काडून घेवन यूकॅट बेजीक म्हणल्यार प्रोग्राम थंय प्रिपेर करनासात. फादर विजय मचादो अंदुमात न्हय यूकॅट प्रोग्राम्स आनी आमच्या सुमार युवा जाणांक थंय प्रोत्साह दिवन यूकॅट प्रोग्राम इंडियान इतलें वर्साचें जाल्यार आनी CCBI बिस्पांनी ते एक विंग जावन CCBI एक कमिशना बरी एक विंग जावन काण घेवन आमच्या युथाक एनकरेज करून त्या यूकॅट प्रोग्रामांतून सुमार बरोपण जाला. फादर विजय मचादो तुमकां मस्त उपकार हे करून दिल्यांक आमकां. व्हॅल्यू एड्युकेशन सिरीजांत तांणी एक बारीक पाठिंबो दिवन हांगाच्या इस्कॉलांक प्रांशुपालांक आनी टिचरांक मेळोवन आमकां एक पाठिंबो दिवन ते एक आमचे सोपान करें केल्ल्याक फादर विजय मचादो डायसिसाच्या फादराबांक बिस्पांक आनी सगळ्यांकी आनी टिचर्सांक आमी आभारी जावन आसा आनी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन हांव उपकार बावडटां फादर मिस्टर रिचर्ड अल्वारेसाचो मस्त तांणी वावर काडून ते एक बुकांत स्टडी करून मस्त सजेशन्स दिवन इम्प्रुवमेंट केल्यात आनी आज भारतभर हे बूक पावल्यात. मोगाच्यानो आज कॅटेकिझम डे, प्रायज डिस्ट्रिब्युशन डे आनी ह्या संदर्भी आमी भुरग्यांक शाबासकी पाठयता, उल्हास पाठयता. तुमी आनी तुमच्या आवय बापायनी दोतोरनेक प्रामुख्यता दिल्ल्यान तुमी आज हांगा आसात. वो एग्जाम टायम तुमकां तुमची मोत एग्जाम्साची आसूंक बरो पूण तुमी दोतोरनेक दिल्ल्या त्या प्रामुख्यता वरवीं देवाची दाराळ बेसांव आसतली. तुमी तुमच्या एग्जाम्सांत बरें करून आन्सर करतल्यात आनी जिवनांत हे बुन्याद तुमकां सुमार बेसांवांक कारण जातलें. हांव प्रत्येक जावन आवय बापायक धन्यवाद पठयतां आनी हे तुमी काण गेल्ले इनिशिएटीव मस्त फळाबरीत जातले. ए हाऊस इज बिल्ट बाय beams whereas a home is built by love and dreams. तुम्ही खंडीत जावन तुमच्या भुरग्यांक ह्या मोगान आनी देवाच्या उतराच्या मोगान वाडयलां. तुमकां शाबासकी फावो आनी देव दाराळ आशिर्वादान दितलो. ह्या संदर्भी हांव प्रत्येक जावन एप्रिशिएट करता आमच्या कॅटेकिस्टांचो टिचर्सांचो भोव कश्टांनी तांणी त्या भुरग्यांक शिकयलां आनी तांचो टायम आनी तांची एनर्जी दिवन इतलें बरें काम करनासात. अमेरिकाचो एक बिस्पान सांगिल्लें आसा म्हाका उडास ताणें कारार बंपर पळयल्लें खंय इफ यू कॅन रीड दीस थँक युअर टिचर्स म्हणून. आनी तो बिस्प म्हणटालो आमी कांय सरकार पावल्यार थंय कारां हाडल्यार काराच्या बंपरार आसूंक पुरो. तुमी सरकार पावल्यात जाल्यार तुमच्या कॅटेकिझम टिचरांक धन्यवाद दिया म्हणून. मोगाच्यान तितलो प्रमुख पात्र आमच्या कॅटेकिस्टांचो टिचरांचो आनी ती हो पात्र ह्या इतल्या बऱ्या रितीन खेळून आसात. तांकां शाबासकी फावो. ATC विशय दोन शब्द सांगल्यात फादर विजय मचादोन. 77 years वर्सां तावन ATC कॅथलीक लिटरेचर आनी बायबल पब्लीश करन आसा. तुमकां हांगा मल्लिकट्टे प्रख्यात दाक्तेर डॉक्टर क्रिस्टोफर पायसाची वळख आसूंक पुरो. ताच्या पप्पा फ्रेडरिक पायसान बॉम्बेंत 1946 ATC संस्थो स्थापक केल्लो. त्या जाल्यार तावन सेमिनरीसांक फॉर्मेशन इन्स्टिट्यूशन आनी लायकांक जाय जाल्ले बूक पब्लीश करून फावो करून 1964 युक्रेस्टी काँग्रेसान प्रमुख पात्र केलें तितले बुक्स पुरा तांणी हाडून पावयत केल्यात.
US UKंत 1000 रुपयांक सेल जावचे बूक हांगा रिप्रिंट करून 100 रुपयांक तांणी पावोवची सवलताय करून दिल्ली ती लास्ट 30 वर्सां हांव तें कंटिन्यू करना आसा मुखेलपण घेवन ATCचे बँगलोरांत आमचे मेन बिस्पाचे घरा मेन ऑफिस आसा आनी 3 रिटेल सेंटर्स आसात. आमी 2 बायबल पब्लीश केल्यात. आतां इगर्जेचें पुरा पब्लिशींग इंग्लिशान डिक्शनरी पुरा लिटर्जिकल बुक्स आमी पब्लीश करना आसा. पयलें आमी US आनी UK तावन रायट्स काडून येवन हांगा बुक्स करतल्यांत. आतां US UK आमी केल्ले बायबल्स ESV NLT थंय पब्लीश करना आसात. हांव एका बुक फेराक USांत शिकागोंत आल्लो. ते जाल्यार एका स्टॉलांत हांव क्रिश्चन ब्रदर्स डे स्प्रिंग म्हणून एक स्टॉल आसा थंय. क्रिश्चन ब्रदर्साचो एक ब्रदर आयलो आनी म्हाका रावन तूं नायजल फर्नांडीस की म्हणलो. हांवें म्हणलें वय म्हणलें तुवें केल्लो तो बायबल NLT बायबल इन्स्पायर बायबल म्हणून आमी हांगा पब्लीश केला. जर्नलिंग बायबल करून बरो करून डिजायन करून तो आमच्या युवजनां मदें बारी पॉप्युलर आनी ते मस्त बरेपण जावन आसा म्हणून. ही पुरा आयकतना सुमार वाटांनी देवाचो हात आमच्या संसार आसा म्हणून हें आसा. 10 वर्सां आदीं पाप बेनेडिक्ट पाप साहेब जावन आसतना ताजें बूक पब्लीश करूंक आमकां बारी एक मन आहलें आनी आमी सुमार प्रयत्न घाल्ल्या. ते जाल्यार एक फ्रेंच पाद्राब आमच्या ऑफिसाक आयिल्लो थंय. ताजेर सांगतना अशें जाल्लें म्हणून आमकां पापाचें बूक जाय आसलें पूण आमचो US जावन पब्लिशर तो आयकना म्हणून. 1 म्हयन्यांत तुमी पातयेवचे नात. 1 म्हयन्यांत पाप बेनेडिक्टानच एक पर्सनली लेटर बरोवन एशियन ट्रेडिंगाक रायट्स दिजे म्हणून तांचें एक लेटर आयिल्लें तें आमकां. ह्या पद्राबान कोलंबो गेल्लो. कोलंबोचो कार्डिनल पाप साहेब बेनेडिक्टाचो सेक्रेटरी जावन आहलो. ताणें ताका सांगून 1 म्हयन्यांत पाप साहेबानच प्रत्येक जावन एक लेटर बरोवन आमकां ते रायट्स मेळ्ळे. अशें ते मुखार वचून तें जावन UCAT पब्लीश करून सुमार बायबल्स आनी पब्लीश करून आज तुमी खंय एशियान खंय गेल्यार दुबय अबुधाबी सिंगापोर मलेशिया फिलिपिन्स आमचे बूक मेळटात थंय आनी हे बरे बूक स्प्रेड करचें काम आमी करना आसा. ह्या घडये हांव 2 बायबल वर्सांचो उडास येता म्हाका हे कॅटेकिस्टाच्या संदर्भार. आयज ह्या 50 आनी 2 वोल्ड 7 म्हणटा पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोशाचो संदेश हाडून येतल्या दुतांची. कॅटेकिस्टाचो उडास करतना म्हाका वो बायबल बस मोती घेता आनी हें कॅटेकिस्ट जावन आसात बेजिकली देवाचो शब्द प्रसार करची आनी महात्मा गांधीची उतरां आज मोती घेतात. बायबला विशीं उलयतना महात्मा गांधीन म्हणलें आसा तुमी क्रिस्तांवान तुमच्या हातान येदें व्हडलें बळ एक खातर आसा संवसार वयर सकयल करूंक शकचें. आनी आमच्या मेटांक उजवाड जावन दी म्हणून प्रार्थना करून म्हजी उतरां मुक्षेता. थँक्यू. देव बरें करूं. अपुरबायचो संदेश आमच्या भुरग्यांक दिल्ल्या मानेस्त नायजील फर्नांडीस तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका न्हू एक स्त्री आपल्या दादल्या लागीं म्हणाली आमचो चेरको बरो भुरगो पूण घरा खंय दवरल्यारय पयशे आसले काडून व्हरता तो पापसू चिप्सू खावंक काडून व्हरता म्हणून खंय दवरल्यारय व्हरता. देखून दादल्यान एक सलाह दिली ताच्या नोट्स बुकान दवर तो 1 वर्स बूक आपोवणी पळयना गुंडावणी पळयना तशेंच उरतात म्हणून. पूण आमचीं भुरगीं तशीं न्ही. आपुरबायचीं बरीं भुरगीं जाणट्यांनी सांगलें सोबीत उतार आसा तकली सकयल घालून तुजें काम तूं कर या सदां कर ताचो फळ तुका तकली उखलचे बरी करतलो म्हूण. आज बरें कर तुमी दोतोनेचो बूक ह्या क्रिस्ती शिक्षण बूक वाचला जायतले तातूंत तुमी जोडली जाणवाय तुमी बरयल्या आनी गरिश्ठ अंक तुमी जोडल्यात. तुमकां मान करूंक अभिनंदन पाठोवंक आमी संतोश पावता. हें सोबीत कार्य चलून व्हरता मानेस्तीन लविना डिकुंडा शिक्षकी सेंट अलोशियस इस्कॉल उर्वा.
समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. आतां आमी 10व्या क्लासीच्या भुरग्यांचें तांकां सन्मान करचें कार्यक्रम चलोवन व्हरतलें हांव. आमचो मोगाळ गवळीक बाब आतां हें कार्य आतां भुरग्यांक सन्मान करतलो. रिशल प्रजिता लोबो, कार्मेल कॉन्वेंट हाय स्कूल मोडांकाप. विनीता सोनल डिसोजा, इन्फेंट जीसस इंग्लिश मीडियम स्कूल मोडांकाप. जेनविटा क्लारा लोबो, होली सेवियर इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल अग्रार. लविटा मरिया पेरेरा, नित्य सहाय माता इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल ओमजूर. वियोनाल डिसोजा, लोरेटो इंग्लिश मीडियम स्कूल लोरेटो. रैनविल कार्लो, सेंट डोमिनिक इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल मरियाश्रम. कीनल अर्लिन नाजरेथ, अनुग्रह इंग्लिश मीडियम स्कूल उजिरे. स्टालिन रॉड्रिगस, सेंट तेरेसा हाई स्कूल बेळतंगडी. जॉशन रफाएल डिसोजा, होली रिडीमर इंग्लिश मीडियम स्कूल बेळतंगडी. उज्वर्ड पेरेरा, नारावी हाई स्कूल नारावी. रियोना डिसोजा, सेंट पॉल इंग्लिश मीडियम स्कूल नारावी. फियोना मेरिसा कर्नेलियो, सेक्रेड हार्ट जूनियर कॉलेज मडंत्यार. अन्विक विनोल सेरावो, सेक्रेड हार्ट इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल मडंत्यार. जॉस्विन लोबो, सेंट पीटर क्लेवर इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल अरवा. सोनल रेगो, नवचेतना इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल. मर्लिन वेगस, सेंट एंड इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल कैलराई. डेजी क्रास्टा, सेंट जोसेफ्स इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल नीरमार्गा. डियॉन क्लैरेंस पिंटो, सेक्रेड हार्ट इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल कुलशेखर. मलिहा रोजीना मोंटेरो, सेंट जोसेफ्स हाई स्कूल कुलशेखर. ज्योत्सना रिशल सिक्वेरा, विद्या ज्योति इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल वामंजूर. Ansita Maria D'Souza, St. Raymond's High School वामंजूर. Jennifer J. Dicuna, St. Raymond's English Medium High School वामंजूर. Lisa Palma Lobo, St. Joseph's English Medium High School Bajal. Clinton Aaron D'Souza, Capitanio English Medium High School Mangalore. Jenisha Flavia Figreda, Capitanio High School Mangalore. Fiona Rachel Pereira, St. Anne's High School Kuntikan. Ashil Premal Pinto, Mount Carmel Central School, Mary Hill. Densita Mayola D'Souza, MGC High School Bondel. Karen Cleona Lobo, St. Lawrence English Medium High School Bondel.
Manvita Norona, Saint Jerosa High School, Jeppu. Renita D'Souza, Saint Jerosa High School. Melisha Maria D'Souza, Lady Hill Victoria High School, Urva. Risha Claire Lasrado, Lady Hill Victoria High School, Urva. Revan De Silva, St. Aloysius English Medium High School, Urva. Rhiannon Leon Pais, Lourdes Central School, Bijay. Rickson Paul, Padua High School. Aaron Lawrence Saravo, Padua High School. Vivian Doyle Matthias, Rosario High School. Vivian Doyle Matthias, Rosario High School. Ashil Ame De Silva, Carmel Central School. Merlin Jennifer Rodriguez, Milagres High School. Princita Pinto, St. Agnes Girls High School. Iodil Cleven Seravo, St. Agnes Girls High School. Rishon Walder, St. Teresa School. Weevil Riva D'Souza, St. Aloysius High School, Kodialbail. Renal Priya D'Souza, St. Mary's High School. Amisha Karen D'Souza, St. Aloysius Gonzaga English Medium School, Kodialbail. Rachel Maria Pais, St. Agnes CBSE High School, Bendur. Rovin D'Souza, Milagres CBSE High School. Rishal Kirti D'Souza, St. Mary's English Medium High School, Workadi. Jesvita Krasta, St. Mary's English Medium High School, Beda. Michelle Montero, Infant Jesus English Medium School, Manjeshwar. Ashil Monica Krasta, St. Monica English Medium High School. Nikita Rishal Carlo, Little Flower High School, Kinnigoli. Sumit Dominic Pereira, Maryvale High School, Kinnigoli. Renville Vian D'Souza, St. Mary's Central School, Kinnigoli. Melbourne Jeevan Mascarenas, Adarsh High School, Takode. Livia Santumayer, Holy Rosary High School, Mudbidri. Ria Stella Fernandez, St. Thomas English Medium High School, Alangar. Rihanna D'Souza, Mount Carmel English Medium School, Shirtadi. Rachel Criola Santumayer, St. Patrick English Medium High School, Siddakatte. Shaina Pinto, Carmel Central School, Mudbidri. Dion Johan Mascarenas, St. Ignatius English Medium High School. Snehal Simran Pinto, Our Lady of Perpetual Help. Liston D'Souza, St. Anthony High School, Amtur. Rishal Preeti D'Souza, Devamata English Medium School, Mogarnad. Vinisha Pais, St. Rita English Medium School, Vitla. Vileta Maria D'Souza, St. Sebastian High School, Peramannur. Asklin Santanes, St. Sebastian English Medium School, Peramannur. Denisha Maria D'Souza, Nityadar English Medium High School, Nityadar Nagar. Maslin Flaney D'Souza, Carmel English Medium School, Kotekar. Swedel Ashlyn D'Souza, St. Lawrence High School, Vijayadka. Viola Shiny D'Souza,
आसीसी सेंट्रल स्कूल देर्लकट्टे, डियान डिसोजा आवे मरिया इंग्लिश मीडियम स्कूल फजीर, मैग्रिल लियोना फर्नांडिस सेंट जोसेफ पीयू कॉलेज बचपे, विविटा प्रिया लोबो रोजा मिस्टिका हाई स्कूल किन्नी कमला, प्रिंसिया क्लिनिटा रॉड्रिगस बेथनी CBSE स्कूल किन्नी कमला, जेनिशा स्वीडल डिकूना बेथनी इंग्लिश मीडियम स्कूल बचपे, जेनिशा कुटीना सेंट फिलोमिना हाई स्कूल पुत्तूर, प्रीमा डिसोजा सेंट विक्टर्स गर्ल्स हाई स्कूल पुत्तूर, जॉस्टिन गलबावो बेथनी इंग्लिश मीडियम स्कूल पुत्तूर, कैलिस्टा गोन्साल्वेस सेंट जोसेफ्स इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल सुलिया, रिशेल डिसोजा सवेरापुरा इंग्लिश मीडियम स्कूल संपाजे, एस्टन कैल्विन पिंटो सेंट मेरीज इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल उप्पिनंगडी, लेस्लीटा डिसोजा होली स्पिरिट इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल मुक्का, जनाथन कोएल्यो बेथनी इंग्लिश मीडियम स्कूल मुल्की, निखिल सैमुअल एल्बुकर्क होली फैमिली इंग्लिश मीडियम स्कूल सुरतकल, विवानिया नहोरा फर्नांडिस इंग्लिश इन्फेंट मेरी इंग्लिश मीडियम स्कूल काटीपल्ला, दोग भुरग्यांचे फोटोज जावन हांगा सर या दोग भुरगीं मुखार फर्स्ट सेकंड नंबर आसली 1 2 3 देव बरें करूं मनस्तीन लविना लिखुना लविना टीचर तुमकां कार्य चलोवन व्हेल्ल्याक मान केल्ल्या गोळी बापांक देव बरें करूं म्हणटा हांव. मंगळूरू दियेसीचें क्रिस्तांव शिक्षण पवित्र पुस्तक आनी देवस्तुतेचें केंद्र सुरवात जावन 50 वर्सां संपली. आयचें वरास बंगराळ्या उत्सवाचें वरास बंगराळें वरास आनी हाचें उद्घाटन कार्य हांगासर आमी चलोवन व्हरच्याक संतोश पावता. प्रास्तावीक उतरां संगी हें कार्य चलोवन व्हरच्याक हांगासर मुखार येतात मानादीक दोतोर विन्सेंट सिक्वेरा, सह डिरेक्टर मंगळ ज्योती आनी देसीचे कार्यदर्शी पवित्र पुस्तकाचो आयोग. आमचे निवृत्त गवळी बाप एलोशस पाउलसोस बापानो, CBSO डिरेक्टर मानेदीक बाप एंटनी सेरावो, मंगळ ज्योती केंद्राचो आदलो डिरेक्टर फादर बोनिफस पिंटो, ATC पब्लिकेशनाचो CEO मानेस्त नायजल, फादर विजय मचादो, आमचो लोकामोगाळ शिक्षक आनी तुमी हांगासर हाजीर आसच्या सर्व शिक्षकांनो, याजक बापानो, धर्म भयणीनो आनी भुरग्यांनो, मंगळ ज्योती. मंगळ ज्योती एक नांव, तें आयकन आसलो कोण? हांगा सडावत
खंयच्या संस्था फोन येवचें जाल्यार थोडे फाटी मंगळ ज्योती केंद्रागत येवचें. कित्याक म्हळ्यार मंगळ ज्योती वळखण आशिल्लो मंगळूर दियेसेजींत बारीस उणो. मंगळ ज्योती एक ब्रँड जाला. मंगळ ज्योती मंगळूर दियेसेजींत एक व्हरतें नांव, एक व्हरतें ब्रँड. आनी तें ब्रँड, तें नांव वेल्लो संस्थो एका दिसान जाला न्हय. मंगळूर दियेसेजीचें पवित्र पुस्तक देवस्तुती आनी क्रिस्तांव शिक्षण केंद्र फाटल्या 50 वर्सांनी बांदून हाडलेलो संस्थो आनी वर्ते जोगासनेन तो सांबाळून दवरला. देवादीन बाजल साल्वादोर सोजो गोवळी बापांनी आरंभ केल्लो. आमचो आतांचो निवृत्त गोवळी बाप एलोसियस पावल सोजो तांणी जायतीं वर्सां सांबाळून व्हेल्लो. आनी आतां प्रस्तुत गोवळी बाप पिटर पावल साल्डाना हांच्या मुखेलपणाखाल चलचो हो संस्थो वाडून रूख जाला आनी वाडून उंच आसा. मानादीक डॉक्टर जॉन फर्नांडीस ताणें ह्या संस्थेचें पयलें मुखेलपण घेतिल्लें. ताचे उपरांत डॉक्टर लॉरेन्स फर्नांडीस, उपरांत फादर मार्क वेगस, डॉक्टर विक्टर पिंत, फादर जॉन बॅप्टिस्ट क्रास्ता, डॉक्टर रॉनल्ड सेरावो, फादर बोनिफस पिंटो आनी आतां फादर विजय मचादो हो संस्थो वाडच्यांत. आनी ताचे सांगाता जायते हेर याजक, धर्म भयणी, दोतोन शिकोवचीं शिक्षकां आनी विद्यार्थी ह्या संस्थेचे वाडावळीक कारण जाल्यान. आनी आज 50 वर्सां ह्या संस्थेची संपोवंक साध्य जालां. हें जुबलेवाचें वर्स आचरण करच्या वखता आकर्शक कार्यक्रम आमी चिंतून आसां. आनी आज ह्या वर्साची सुरवात आमी करता. हांवें सांगिल्लें मंगळ ज्योती केंद्र एक ब्रँड आनी तें पवित्र पुस्तकाच्या शिकपा मुखांत्र, देवस्तुती अर्थाभरीत करच्या मुखांत्र, क्रिस्तांव शिक्षण दिवपा मुखांत्र रुपीत जाल्लें. देवाच्या उतरान प्रकाशचो आनी वाडसो समुदाय बांदूंक, उसले रितीची देवस्तुती करचो समुदाय रुपीत करूंक आनी क्रिस्ती शिक्षणा मुखांत्र साक्षी बरीत बाबार्थी समुदाय बांदचो उद्देश घेवन मंगळ ज्योती वावुरता आनी वावुरचें मुंदरीतलें. मंगळ ज्योती केंद्राची ज्योती बळादीक थरान आनी प्रकाश म्हण आशेता. आज हें जुबलेवाचें वर्स उक्तावन करच्या वखता आमचे समोर आसा मंगळ ज्योती केंद्राचो लोगो. पवित्र पुस्तक जोडलेले आनी पवित्र पुस्तकाक वेंगलेले हात आनी जेजूचो तो पवित्र कुरीस हें सगळें सांगाता घालून मंगळ ज्योतीचो लोगो बरेपण वा मंगळा वा शुभ वा बरें करूनच येचें तें जेजूचें मिसांव, जेजूचो दिवो प्रगटूनच वेता. आनी आतां हो लोगो गोवळी बापांनी तें भांगराळ्या वस्तुरान नेटयलेलो तो लोगो त्या भांगराळ्या वस्तूर काडच्या मुखांत तांणी उक्तावन करूंक जाय. आनी उपरांत तांचो संदेश आयच्या वर्त्या दिसा तांणी दिवंक जाय म्हणून तांचे लागीं हांव उपकार मागतां. मंगळ ज्योतीचो डिरेक्टर आमचो सक्टंग मोगाचो बापूजी मचादो
ताचो सहायक फादर विन्सेंट सिक्वेरा, श्री नायजल पेरेरा न्ही फर्नांडीस आनी वैद्यराजच्या पदरापनो आनी तशेंच ह्या व्हॅल्यू एज्युकेशन तो बूक तयार करच्यांत वावुरलो मेस्त्री पदरापनो धर्म भयणीनो आवय बापायनो आमच्या मोगाळ भुरग्यानो, आज सुमार संगती हांगासर तुमकां आयकोंक मेळ्ळ्यात आनी हांवें सर्तीक कुडसूंचें कांय ना म्हूण म्हाका बगता. पयले सुवातेर हांव देवाक अर्गां दितां. 50 वर्सां मंगळा ज्योतीक ते सांबाळून ते पोसून ल्हान व्हड केल्या आनी आतां फळ दिवंक न्हू आसच्या ह्या मंगळा ज्योतीचो 50 वर्सांचो तो जुबली आचरण करच्याक उक्तावण केल्ल्या देवाक करूंक आमकां फावो केल्याक देवाक आमी अर्गां दिवया. वावर केल्ल्या सर्व निर्देशकांक आनी आतांच्या निर्देशकाक अभिनंदन हांव पाठयतां. देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आशिल्ले वरवीं देवाचो हात तांकां हे वावर करूंक आदार दिल्ल्या पासत हांव देवाक प्रत्येक तरां अर्गां दितां आनी शुभाशय तुमकां फाटयतां. जुबलेवानी आचरण करूंक आसतलो ते आचरण करता आसतना आमी परतून मेळचे, पूण तेजो मुसर बऱ्या कार्यांक देवाचो आशिर्वाद मेळ्ळो म्हूण मागता. मोगाच्या भुरग्यानो, तुमकां तुमी केल्ल्या वावटीक वावराक इनाम मेळ्ळां, सर्टिफिकेट मेळ्ळ्या, ताच्या उपरांत सुवनेर मेळ्ळा आनी मागीर एक आलंगी पॅकेटान काले आसा म्हळें भुरग्यांचो बायबल म्हणलो पदराप आनी तातूंत कालें आसतलें. हांव नेना, पूण हांवें तुमचे कडेन प्रत्येक तरान तुमकां उलो दिवचो. मोगाच्या भुरग्यानो, कशें तुमी येदो म्हणसर उर्बेन दोतोन शिकल्यांत आनी उर्बेन शिकल्याचो फळ जावन तुमकां इनाम मेळ्ळां, तशींच ती उर्बा ती कान उडयनाकात, ती निवोंक सोडनाकात. आमचो पदराप फादर विन्सेंट सिक्वेरान हर एक दीस सकाळीं 2 मिनटांचो शुभ वर्तमान म्हणलो एक संदेश तो दिवनूच आसा. तुमी तुमचे पैकी कितल्या जाण आयकतात आत उखला? हो, 1, 2, 3 मात्र तुमकां आवड येदोळ आयकोना जाल्यार शुभ वर्तमान म्हणून 2 मिनटां तुमी जांबायो काडन ते तोंड दमच्या पयलें ते आखेर जाता. देखून एक प्रत्येक तरान तो शुभ वर्तमान त्या दिसाच्या वांजेलाचेर एक मेसेज तें तुमी आयकोंक तुमकां उलो दिता. दुसरें जेजूची सुवार्ता मंगळ ज्योती फायस्कर आसा, 2000 वर्सां ती तयार केल्ली, तयार जावन ती फायस जावन आसा. तो आनी एक ल्हानशें बुकलेट हर एका दिसाचो वांजेल तातूंत आसा, ताचो विवर आसा. तोय एक बूक तुमी कान घेवन ताचो उपयोग जोडी जाय म्हूण तुमकां हांव उलो दितना वडिलांक प्रत्येक तरां उलो दिवचो. वो जेजूची सुवार्ता म्हणलो धाकटी कटतील ती तुमच्या घरा व्हरया आनी ती हर एका दिसा तेर्स म्हणच्या पयलें या तेर्स म्हळ्यार उपरांत ती वाचची ती बरी संवय करा. आनी तातूंत वांजेल त्या दिसाचो आसा, तो वांजेल वाचून तो विवर वाचल्यार आनीकय बरें आसा. अशें तुमी करता आसतना ह्या तुमच्या भुरग्यांक तुमी येदोळ दिल्लो प्रसव आनीकय तो मुंदोर व्हरोंक साध्य जातलें तें तुमी करा. तुमच्या भुरग्यांक त्या पवित्र पुस्तकाचो हो अनुभव तांचो मेळटलो. हेपटी पदराप एका भुरग्याच्या आवय कडेन म्हणून हाडलें, तुजें भुरगें दोतोनीक येना, तुवें ताका दोतोनीक धाडिचें म्हणून म्हणल्याक
ती म्हणाली पाद्रापा ते CET एग्जामाक तयार करना आसा ताका बरेंच शिकोंक आसा मस्त शिकोंक आसा ताका सीट मेळाचें सीट मेळना जाल्यार तुमी कितें सीट कर दितात की म्हणून जोरान आवय पाद्रापा कडेन उलयली. पाद्रा म्हणलो अळे बाये भुरग्याक तुज्या सीट करून दिवंक म्हाका जावचें ना पूण सरकार एक सीट करून दिवंक म्हाका सांगता देखून तुज्या भुरग्याक ती सीट मेळची बरी दोतोन एक धाड म्हणून. हांवें पळयलां मोगाच्या आवय बापायनो आमची भुरगीं अशेंच करून दोतोनीक थोडे फावटी येनात पूण रँक पळयतना पेपराचेर आमच्या क्रिस्तांव भुरग्यांची नांवां म्हाका पळोवंक वाचूंक मेळनात. अर्थ कितें देवाचोय आदार आमकां ना जाल्यार आमकां हे रँक आनी बरें शिकल्ल्याक बरें रँक मेळचें तें देवाच्या त्या बेसांवांचेर वंदून आसा. देखून तुमी जर तर देवा खातीर हें बरें काम करतात देव तुमकां डिसएपॉयंट करचो ना तुमकां ह्या तुमच्या वावराक फळ दितलो म्हळ्यार हांव देरान सांगूंक खुशी व्हरता. हें सांगून तुमच्या भुरग्यांक येदोळ तुमी प्रोत्साहन दिल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी की तो प्रोत्साहन तुमी उणो करनाकात तुमच्या भुरग्यांनी आनी की मुखार देवाचें उतार समजोन घेवन वाचून समजोन घेवन तांकां तांच्या जिणेंत एक उजवाड मेळटा की एक दिवो देवाचें उतार जायशें तुमी तांकां आदार दिया आनी भुरग्यांक हें बरें काम तुमी सुरू केल्लें तें मुंदून वराचें म्हूण तुमकां हांव उलो दिवन मंगळ ज्योतीक हांव प्रत्येक तरान शुभाशय आनी शाबास म्हणून ताच्या वावराक हांव ही म्हजी 2 उतरां अखेर करता. एक श्री नायजिलाक अभिनंदन पाठोवंक हांव खुशी व्हरता कित्याक म्हळ्यार तो ATC ते पब्लीश करतात आनी हांवें हाच्या पयलें पळयलां मस्त कन्सेशन तांचे तावन आमकां मेळटा. आदले फावटी बूक बायबल नोट्स बायबल तांणी पयस केल्ल्या वेळार आमकां सगळे बिस्पांक धर्मार्थ कॉपी दिली आनी कन्सेशन ह्या बायबलाचेर तांणी दवरलें. अशें मस्त कन्सेशन ते दिवन आसा. हांवें विचारलें तुमी अशें करता आसतना तुमकां कांय म्हणी लाभ उरता गे म्हणून तो वगच रावलो. तांचें तें हें पवित्र पुस्तक आनी बऱ्या वाचपाक दिवचो प्रोत्साहन ह्या पासत हांगासर हजर आसल्या सोमेस्तांच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान श्री नायजल गांव प्रत्येक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर ताच्या संस्थाचेर देव वचून दी म्हूण मागोवन ही म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. ह्या कार्याचें अध्यक्षपण घेवन आमकां पुरबायचो मोगाचो संदेश दिल्ल्या आमच्या गवळी बापांक. मोगाचेनो मदर तेरेझान म्हणल्या पुरबायाचें उतार सबायेन बरलेलीं मुखामळां साबार पळोवंक मेळटात पूण मोगान बरलेलीं काळजां पळोवंक मेळचीं अप्रूप म्हणून. आमचे निवृत्त गवळी बापू आमचे संगी आसात. आमच्या ह्या कार्यान ते वांटेली जाल्यात. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान भरलेलें पुरबायचें मोगाळ काळीज तांचें. पावसाचो एक थेंबो दर्यान पडात जाल्यार तो नपयस जाता. तसो एक थेंबो तुमच्या घरा मुखल्या आळवाच्या ह्या कासुळेच्या कोल्या वयर पडात जाल्यार थंयसर तो मोतयां बरी परजळटा. उतर प्रायरी आमचे गवळी पाप निवृत्त जाल्यारी आतां ही मोतयां बरी ते परजळटात. सोबेत दिसतात सोबेत हांसतात आमकां सगळ्यांक संतोश दितात आनी ह्या कार्यान वांटेले जावनय आमकां तांणी संतोश दिला. आमचो संतोश दडतो गेला देखून तांकां आमी अभिनंदन पाठयता आसतना तांकां गौरव अर्पण करूंक आमी संतोश पावता आनी फादर मचादो हें कार्य चलोवन व्हरतले. आमच्या निवृत्त गवळी बापांक तुमच्या समेस्तच्या तर्फेन मोगाचो गौरव अर्पण करचें कार्य शालपांगोर फुलांचो तुरो फुलां फळां दिवन आमी तांकां मान करता. बरी भलायकी मोतीचें समाधान देवाचें आशिर्वाद आमी तांचेर मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणचीं उतरां
Laila de Souza. मोगचोनू आयचो संभ्रम भोव अर्थबरीत रितीन जाला. हाका साबार जाणांनी आदार दिला. तांच्या सर्वांचो उपकार आठोवचो वाजपी. पयले सुवातेर आयचे कार्य यशस्वी रितीन आसा करूंक आनी आमकां सर्वांक भावार्थान जिवाळ करूंक जिवाळ दवरूंक कृपेन भरिल्ल्या धन्य देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवं आयच्या ह्या सगळ्या कार्याचें अध्यक्षस्थान सोबयलेल्या आनी आमच्या भुरग्यांक सन्मान करून आशिर्वाद दिलेल्या आमचे खातीर मागणें भेटयलेल्या मोगाळ गवळी बाप अदीक मन अदीक दोतोर लुईस पाऊल सोस तुमकां समेस्तांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी तुमच्या मिसावान सयत मागता. आयचे मुखेल सैरे सावन वेदी सोबयलेल्या मानादीक अँटनी शेरा बाप आदले मंगळा ज्योती निर्देशक बाप बनिफस पिंटो आतांचे निर्देशक बाप विजय मचादो मानेस नायझिल फर्नांडीस मानेस रिचर्ड आल्वारीस सांगातास आमच्या भुरग्यांक आनी वडिलांक बरें मार्गदर्शन दिलेल्या डॉक्टर कॅरोलिन डिसोसा तुमकां आमी आभारी जावन आसा आनी तुमच्या मिसावान जैत मागता. ह्या कार्याचे केंद्र व्यक्ती मोगाळ भुरग्यांनो तुमी जावन आसात. तुमकां तशेंच तुमच्या वडिलांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या फुडल्या जिविताक बरें मागता. हें कार्य चित्रीकरण करूंक आनी शिदा प्रसार करूंक आदर जाल्ल्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर निर्देशक बाप अनिल फर्नांडीस आनी तुमच्या सिब्बंदीक आमी आभारी जावन आसा. आयच्या कार्याचें कार्यनिर्वहन केलेल्या मानेस लॅन्सी मास्टर आमेंबळ मिसा बलिदाना वेळार गायन करूंक कुमक केलेल्या श्री आयवन मस्करनेस आनी पंगडाक वेदी सवय केलेल्या उर्वा फिरगजीच्या आल्तार भुरग्यांक नृत्य केलेल्या सेंट तेरेझा इस्कॉलाच्या भुरग्यांक आनी हांचे मुखेलपण घेतलेल्या सिस्टर लुड्स साऊंड सिस्टम मांडवळ केलेल्या मानेस्त सिरिल डिसोजा जेवणाची मांडवळ केलेल्या रॉड्रिगस कॅटरस हाचो मालक मानेस टॉयस्टन सभासलाची मांडवळ केलेल्या मानेस रुडल्प आनी पंगड बॅकड्रॉप वेवस्था केलेल्या मानेस विजय मंतेरो आनी पंगड हांकां आमचे दिनवास. बंगरोत्सव उद्घाटन कार्याचें मुखेलपण घेतलेल्या तशेंच आमच्या सर्व वावरांत मोठो सहकार दिवच्या मानादीक दोतोर विन्सेंट सिक्वेरा बापाक देव बरें करूं म्हणटा. हे सभासाल आमकां दिवन विविध रितींनी सहकार दिवच्या ह्या संस्थेचो निर्देशक मानादीक बाप संतोष रॉड्रिगस आनी रिजंट ब्रदर रजत तुमकां देव बरें करूं. तशेंच ह्या कार्यक्रमाक आनी वर्सां मदें आमच्या संस्थ्यांत आनी हेर मिसावांत निरंतर वावर करच्या मंगळ ज्योती वावराड्यांक क्रिस्तांव शिक्षण देवस्तुती आनी पवित्र पुस्तक आयोगाच्या सरसंध्यांक देव बरें करूं. निमाणी प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन वावर केलेल्या तुमकां सर्वांक आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. लायला डिसोजा साबार जाणांनी आयच्या कार्या खातीर फळादीक जावच्या खातीर वावर केला. तरी लायला डिसोजान मोठव्यान हें कार्य आखेर केलां. देव बरें करूं म्हणचें कित्याक म्हळ्यार तुमची तोंडां पळयतना बावल्यान भूक लागले बरें दिसता. 1.5 जाल्यां वर तिकाय भूक लागल्या देखून वेगळी तिणें आखेर केलां. लायला डिसोजा तुका परत देव बरें करूं म्हणटा. उगडासाची काणयेक दिवचें कार्यक्रम पदमाच्या दसलोन व्हरताले. कार्य जालें वयज मेलो म्हणून वचोंक जायना. सगळें कार्य बरें जालें. देवाक अर्गां दिलां आमी दिता आसतना ह्या कार्याक सुमार जानेवारी म्हयन्यांत तावन ह्या कार्याक जाल्यार तुमच्या परीक्षेक सुमार जून म्हयन्यांत तावन तयाराय जाता. हाका मस्त जाणां वावर करतात. देखून मोठव्यान फास्ट हें नांव हांव सांगता कोणें आमकां कुमक केल्या तांकां गवळी बापानी आतां उडासाची काणीक दी जय म्हूण विनंती करता. पयल्या सुवातेर मंगळ ज्योती संस्था इतल्या बऱ्या रितीन चलता जाल्यार आमचे कडेन वेल प्रोफेशनल आनी टेक्नॉलॉजिकली साऊंड म्हणटात आमी स्टाफ आसा. देखून तांचो हांव आज ह्या संदर्भार उडास करता. दीस रात म्हणले बरीं कळमीत नासतना ती म्हज्या सांगाता वावर करतात. थोडे फावटी मस्त शिस्त आसता, थोडे फावटी मस्त जोर करूंक आसता. तितलोच मोग आमी करता आनी सांगाता आमी वावर करता आमच्या कुटुंबाचे संदे. आमच्या सगळ्या ऑफिसांत HR जावन वावर करता. गुरकारन जावन हेलेन डायस तिका तिच्या सांगाता
आमच्या दोतोनेच्या क्षेत्रांत वावर करची मिसेस विल्मा डिसोजा तुमी लायनीर येवचें आनी उडासाचे काणीक स्विकार करची सेशंत हेर संगतींनी सुवार्थेच्या संगतींनी वावर करता सुमित्रा क्रास्ता तशेंच DTP आनी डिझायनिंग सेक्शनान देवस्तुती सेक्शनान वावर करतात मिसेस ज्योती पिंटो आनी मिसेस मारियट डिसोजा रॉड्रिगस तशेंच आमच्या स्टॉल आनी मार्केटिंग डिविजन सेल्स डिविजनान काम करता मिस्टर रिवन पास्कल डिसोजा आनी ट्रान्सपोर्ट डिस्पॅच डिविजनान काम करता मिस्टर अँटोनी प्रवीण डिसोजा तशेंच आमकां सदांच पाठिंबो दिवचो म्हजो सांगाती बाप विन्संट सिक्वेरा तुमी उडासाची काणीक स्विकार करीत जाय म्हूण विनंती करता सगळी जेजूची सुवार्ता हाजी जबाबदारी तो काण घेता तशेंच हांगासर फाटल्या वर्सांत न्ही हे पोर जाल्ल्या ह्या एग्जामाचे सगळे मुखेलपण घेवचें आसा एग्जाम कोऑर्डिनेटर आमचो इन्स्पेक्टर मानदीक बाप जोसेफ उदय फर्नांडीस आनी एग्जाम बोर्ड तांणी हांगासर फुडें येवचें आनी उडासाची काणीक स्विकार करची मिलाग्रीस प्रिंसिपल मिलाग्रीस सेंट्रल स्कूल तशेंच आमच्या आयोगाचे सांदे आसात मिसेस लाविना डिकोना मिसेस फ्लेवी लोबो ही आमची शिक्षकां मिसेस जॉन मोंटेरो निवृत्त शिक्षकी सिस्टर सिंथिया डिकोना वेगवेगळी आयोग देवस्तुती आयोगाचो सांदो मिस लायला डिसोजा आनी मिस्टर आयवन मस्करेनस आनी आज कार्यनिर्वाण केल्लो आमचो मोगासो मिस्टर लॅन्सी मास्टर आसा ताजे उपरांत आमकां हर एका दिसा म्हणलें बरी म्हज्या सांगातास सगळ्या ऑफिसाचें वाडावळ जायचें जाल्यार पाठिंबो दिवचो मानदीक बाप अँटनी शेरा तुमी आमच्या मोगाचे सोसणीकायेन आमच्या सांगात आसात आनी सदांय सोसणीकाय दाखोवन आमकां प्रेरण दितात तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा मस्तूच कालांची जबाबदारी ताचें डिसिप्लीन आसा ताचो पाठिंबो आसा तशेंच हांगासर आसा मानेस्त मानादीक बाप अनिल आयवन फर्नांडीस सगळे आयचे कार्याचे मुखेलपण लाईव्ह प्रसारण रिपोर्ट पुरा फाल्यां पुरो येता आनी सगळें येता तांणी केलां सिस्टमॅटीक तांणी केलां आनी प्रोफेशनली तें केलां तांकां देव बरें करूं फादर जोकीम फर्नांडीस तुमी आयल्यात गी आमच्या आयोगाचे सांदे तांकां रेतीर आसली आयल्यार हांगासर येया ब्रदर रजत तुमी हांगासर आसल्यार मुखार येवचें मागीर मिस्टर पेड्रीक पेरावो सिस्टर अँटनी मेरी ती येवनात अशें सगळ्यांक परत देव बरें करूं फादर विजय मचादो मंगळ ज्योती केंद्राचे निर्देशक आनी सगळ्या कार्याचे रुवारी तांकांय गवळी बापांनी उगडासाची काणीक दिजे म्हणून तांचे लागीं हांव विनंती करता चल गवळी बापांक देव बरें करूं आमकां सगळ्यांक एक एक एप्पल दिल्यार पावतें पूण एप्पल कंपनीचे आयफोन दिलां बरेंशें देव बरें करूं फादर तुमकां अनेकल्याक आमी विचारल्या स्टेजीर आशिल्ल्या मानदीक बाप बनिपास पिंटो प्रिंट जावनातलें उडास गेलो देखून तांकांय गवळी बापांनी उडासाची काणीक आतां दी जाय म्हूण विनंती करता आमच्या आदले निर्देशक आनी हर एक आमच्या मिसा वावरांत आमकां कुमोक करतात देव बरें करूं देव बरें करूं आमी सेवंकवेच्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक मानदीक बाप अँटोनी शेरांचे लागीं विनंती करता एक घडी दोळे धांपून रावया पवित्र कार्य बरें कार्य हांगासर अखेर जाता आसतना जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागचो वेळ मोगळा सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा खातीर तुका आमी अर्गां दिता हो वर्तो दीस बऱ्या रितीन चलोवन व्हरूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून तुका अर्गां दिता आसतना इनाम मेळिल्ल्या भुरग्यांचेर प्रत्येक आशिर्वाद घाल तांच्या फुडारा विशयंत तांच्या मुखला शिकपा विशयंत तांकां तूं आशिर्वादांनी भर आमी समेस्तांनी आयच्या दिसा सेवंकवेच्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल ह्या जेवणा मारिफात कुडीची बूक आमी थांबयता आसतना आत्मीक रितीन आमची वाडावळ जायशें आमकां समेस्तांक तुजें प्रेरण दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी
आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. कार्यां सोबयल्ल्या सोमेस्तांक उपकारी काळजंतावण देव बरें करूं. जेवणाची मांडावळ एक घडी वसा नाकात तुमकां आमी सांगता एक ग्रूप फोटो भुरग्यांचो गवळी बापा सांगाता आमच्या मुखेल सोयऱ्यां सांगाता काडूंक आसा आनी उपरांत आमी जेवणाक वेचें. देखून भुरग्यांनी सक्टांनी फुडें येवचें, वडिलांनी सकयल जेवणाक वेचें, भुरग्यांनी मुखार येवचें. सक्कळी भुरग्यांनी तुमचें सर्टिफिकेट घेवन आतां मुखार या. हांगासर वयर आमी गवळी बाप मुखेल सोयरे बसता आमच्या फाटल्यान आनी मुखल्यान बाप अनिल फर्नांडीस. कोणाक भुरग्यांक तुमची वैयक्तीक फोटो सिंगल फोटो जाय जाल्यार फादर कावंटरान थंयसर तुमी मेळ्ळ्यार थंयसर वेवस्था करतात. कंप्युटर आसा पळय थंयसर तुमी सांगा कोणाक तुमची फोटो जाय, भोवमान कणगेल्ली ह्या ग्रूप फोटो जाय जाल्यार थंयसर वेवस्था करतात. तुमचें नांव दखल केलां हांगासर येवन व्हरूंक जाता. ह्या पोस्टार तुमकां धाडची वेवस्थाय थंयसर आसतली. दय करून तुमी कावंटरान मेळचें. भुरगीं वेया, भुरगीं भूक लागली, भुरगीं बेगीन मुखार येया. शिक्षकां भुरगीं तशेंच शिक्षकांक आमी मुखार आपयता. दय करून तुमी मुखार येवचें. वडिलांनी सकयल जेवणाची मांडावळ आसा केल्या वडर ब्रेकफास्ट आसले कडेन दय करून तुमी थंयसर बेचें आनी जेवण स्विकार करचें. फोटो काडून जातेच भुरग्यांनी तुमचे लागीं आशिल्ली बॅजां दय करून कावंटरांत फाटी दिजय म्हूण विनंती. फोटो काडून जाल्ल्या उपरांत भुरग्यांनी तुमकां दिल्ली बॅजां दय करून कावंटरांत फाटी दिजय म्हणून तुमचे लागीं कल्ती विनंती. फोटोक दय करून भुरगीं सहकार दिया. मोटवे आशिल्लीं मुखार रावा, आणकी मोटवे आशिल्लीं सकयल बसा, लांब आशिल्लीं फाटल्यान रावा, सांगाता रावा आनी फोटोक सहकार दिया. हांगासर खाली आसा भुरगे ते लज येतात, चरके भुरगे लज येतात हांगा. मुखार राव.